Honorable Member Elton Costa. Speaker sir, हांव उलयतालो स्टँड फॉर आमगेले मोटरसायकल आनी रिक्षा स्टँड. स्पीकर सर, हांव सांगतालो बाळ्ळी एक जंक्शन where there is a main junction for people going to काणकोण, कारवार जावं केपें, कुडचोडे, सांगें, फातोर्पा, मारगांव. सरकारान म्हाका दिसता हिंगा एक प्लेस कितें तरी एक्वायर करून कितें तरी करून एक बरें एक बस स्टँड, नॉट अ बस स्टॉप, बस स्टॉप, नॉट अ बस स्टँड, बस स्टॉप, नॉट अ बस स्टँड, बस स्टॉप आमगे दिचें. बिकॉज जेन्ना पास गेम येता आनी इट इज थिंगा रोड वायडनींग एरिया येना, लोक रस्त्यार रावता आनी बिंग अ जंक्शन थिंगा मातशे त्रास जाताय. सो म्हाका दिसता सरकारान, ऑनरेबल मिनिस्टरान नदर घालून एक बस स्टँड आमकां बाळ्ळी हें दिवपा जाय. स्पीकर सर, बस स्टॉप. स्पीकर सर, जायत कडेन हायवेचेर इवन म्हगे बारशें जाल्यार आफ्टर बाळ्ळी रातचे आनी दिसाचे हायवेचे ऑल ट्रक्स रावताय आनी वी हॅव अ कंटेनर डेपो ऑल्सो देर इन बाळ्ळी. म्हाका सदां तुगे RTO जे रोड ट्रान्सपोर्ट ऑफिसर आहाय तेमी म्हाका रातीन आनी पुलिसांनी दोगांनी कंबायन जावन हे जे ट्रक्स रावताय ऑन द हायवे वीच कॉजीस लॉट ऑफ एक्सिडंट्स, रातीको तेंगे लायट्स आसनाय आनी रस्त्यार रावता आनी एक्सिडंट जाताय, हे बंद जावपा जाय. स्पीकर सर, जेन्ना हांव बस स्टॉपार उलयतां, मान्य आमगेलो कलीग बाब विजय उलयलो, काल म्हाका सदां दिगंबर सरूय उलयलो, मारगांव हें बस स्टँड आहा तें आमकां जाग गरजेचें. आनी बिंग अ हॉटेलियर आनी म्हगे मारगांव हॉटेलांत जायते ट्युरिस्ट जे गोंय येताय आनी मडगांव पावताय, हे बस स्टँडाक चोयल जाल्यार सारकें तांकां तें हुंया तें कोणा. आनी बाब विजयान सांगले प्रमाणे गोट्ट मुड्डे भाशेन हें सारको वस्त ताका म्हणपाची. म्हाका दिसता सरकारान मडगांव हें सावथ गोवा आनी इट इज नॉट मारगांव रिलेटेड टू मारगांव, फूल ऑफ सावथ गोवा सगल्या आमदारां लागता हें बस स्टँड, हें मारगांवचें बस स्टँड हें जावपाकूच जाय. आनी सांगले ते आतां आयकले ते प्रमाणे ताका ऑन दॅट बजटांक सरकारान कांय अलॉटूय केलें ना. म्हाका दिसता ताबडतोब हें बस स्टँड गव्हर्मेंटान भितर घेवपा जाय आनी करपा जाय. स्पीकर सर, जेन्ना आमी म्हणटाय आतां सरकारान जायला 15 years ओल्ड व्हेकल्स स्क्रॅप करतले, न्यू व्हेकल्स इलेक्ट्रीक व्हेकल्स घेतले, ही स्कीम आहलो तिवूय बंद करलो आहा. आनीक ही आतां जेन्ना आतां थोड्या तेंपान इलेक्ट्रीक व्हेकल्स येतलीं हांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर कांय ना, चार्जींग पॉयंट्स नाय, हे म्हाका दिसता हे जावपा जाय. आनी आतां केपेंच्या मतदारसंघात जायत जाणांक घेताय इलेक्ट्रीक व्हेकल्स म्हणटरीच हें तुमी लास्ट टायम आमी प्रॉमीस केलें देर वील बी विदीन अ फ्यू मंथ्स मेनी प्लेसीस वील बी देर फॉर चार्जींग, आजून कांय जालें ना. सो म्हाका दिसता हें जावपा जाय. स्पीकर सर, ट्रॅफीक सिग्नल्स आमगेले मडगांव पयलीं स्वताक आमगेले गोवा फॉरवर्डाचे बाब विजयान हें पयलीं स्टार्ट केलें कोलवा सकलाचेर, एन्ड इट गॉट लॉट ऑफ रिलीफ टू कॉमन मॅन. आनी थिंगा आनीक पाटी दोग जाण थिंगा त्या सर्कलाक एक्सिडंट जावन कदंबा दीस म्हाका ऑन द स्पॉट गेल्लीं. सो हें सिग्नल्स जे घाताय एक बरो कॉन्सेप्ट आनी गोंय आतां स्टार्ट जाता. बट जायत कारण इंटरनल पॉलिटिक्सान जायत सिग्नलांय जायत बंदूय आहलीं. म्हाका दिसता हीं सिग्नलां PWDन टेक ओवर कोन्न मेंटेनन्स ऑफ सिग्नल्स, ऑल दीस ट्रॅफीक सिग्नल्स बेगीन घालपा जाय. पयर हांव असेंब्ली येता आसतना वेर्नाय सिग्नल चलना आहलें, बंद आशिल्लें, सो थिंगाय पोतून किओस जाता. सो ही सिग्नलां हॅज टू बी टेकन ओवर बाय PWD म्हाका दिसता. आनी तुमी डिपार्टमेंटान हें करून ही सिग्नल तांकां दिवपा जाय. स्पीकर सर, जेन्ना एक RTI मागिल्ली आमगेल्या केपेंच्या मतदारसंघात कितले कडेन बस शेड ही नाय काय म्हूण म्हाका रिप्लाय येयला, तिळामोळ आमगेलें देर इज नो बस शेड, हेल्थ सेंटरा कडेन थिंगाय बस शेड ना, डॉन बॉस्को स्कूल आहा थिंगाय हेल्थ आमगेले नो शेड, बस शेड ना. बाळ्ळी हांवें सांगलां बाळ्ळी ना. आमगेल्या वणटे म्हणटाय थिंगात एक बारीकशी शेड घायलो आहा. सो स्पीकर सर, नियर द टेंपल फातोर्पा जे टेंपल आहा आमगेले इतली डिवोटीज येताय थिंगा आमकां विथ तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन दोनी आमगेल्यो फातोर्पीकारीण देवूळ आनी कुंकळकारीण हेंकां देवन एक बरो शेड आमकां बस शेड घालपाक म्हाका सदां गरज आहा. दोनी कडेन देवळा कडेन शेड ना लोकांक, सो ह्यो दोन वस्तू ह्यो दोनी कडेन घालपा जायो. स्पीकर सर, जेन्ना हांव येता दुसऱ्या डिमांडाचेर, म्हाका दिसता डिमांड नंबर 19 केल्ले पाटी डिस्कस केला आनी हांव परतून वचना.
बट मुगे मतदारसंघा पोत्तून इंडस्ट्रीज मिनिस्टरा उगडास कोता जागा आहा जायत कडेन प्रोजेक्ट हाटाय लोकांगे ऑपोजिशन आहा आमगे जागा आहा 12 लाख स्क्वेअर मिटर हांव पोत्तून आनी एक पाट सांगता वीच वील क्रिएट एम्प्लॉयमेंट टू माय कॉन्स्टिट्युएन्सी युथाक हें जात ताबडतोब तूं पोत्तून घे हातीन घे आनी कोर. स्पीकर सर, पोल्युशन जाता कुंकोळेच्या इंडस्ट्री वीच इज एफेक्टिंग माय पीपल. I've just started 5 minutes. Before that I spoke I for think only you 3 forgot minutes. how much time you spoke 3 earlier. minutes. Before that I spoke for 4 minutes. 4 and 5, 9 minutes. So non-polluting. So ये तूं मातशें पोत्तून हांव एन्करेजमेंट हें जाग्यार घाल. स्पीकर सर, जेन्ना आमी मुठाय आनी बारीक लोकांक काली हांवें PWD मिनिस्टराक सांगलां लोकांक आमगे बारीक समाजाक तुमी उदका बील धाडलें आनी तेंचे फाटीं लागले. There are some units which have to owe the government crores of rupees, I know lakhs and crores of rupees. ये इंडस्ट्रीजांचेडे इंचे उदकाची बिलां लायटी बिलां तुम घे, इट इज लॉस टू द एक्सचेकर. हें घे, तुम बारीक लोकांक 1000 and 2000 and 20,000 मागताय ते क्रोजान पयशे ते घे. डोंट मेक द पोर पीपल सफर. स्पीकर सर, IPBंतल्यान प्रोजेक्ट हाडटाय आनी I don't know what is the policy. Before that, when I was not a member also, this was brought in the house. But there is one project which has been passed in my Betlank, IPBचो approve केला project. आनी पंचायतीक local body होबलो ना. म्हाका दिसता government should consider, you all approve the project, no problem. You all, it is within the rules and regulations approve. But the local body, the municipality or the panchayat should know what is coming in their area. Panchayati Betul Panchayati hobaru na kitete. Because when I came to know that it is already gone to the TCP for approval, Maksada for some tengele, I came to know, and that is I asked the Sarpanch, tung hobara, te mulpal hobana. So Maksada chairman IPB dene minister and industry minister and local body at least information to give panchayat level or kitete. So कोणाक खबर वचना कितें तें. आतां आमगे मॅडम डिलायलांनी सांगलां जेन्ना IPB इतली प्रोजेक्ट एप्रूव जाले गोंयकारांक कितली जाणां भितर घेतले. And it has to be mandatory whenever industries come, when you are giving the licenses, that time you have to put a clause that governs that time before starting they have to be. Maksada honorable speaker tu काय खबर आसली कितें आहा ते मेंबराक तुगे हितून आहा व्हडली इंडस्ट्रियल सीट गोंयकार आमगे नाय. I am not saying we don't want outsiders, but governs at the time when you are issuing the licenses, that has to be mandatory that governs have to be taken. Nala dinakai, take the name details and then issue the licenses. If at all our youth are okay for that job. Speaker sir, जेन्ना हांव पंचायतीचें उलयतां आमगेल्या ग्रांट्स आमगेल्या पंचायतीक आमगेले बारीक समाज जे आमगे बारीक लोक आहा, we are very poor. आमगे all those panchayats, we don't have grants. आमकां जात ते भशेन ग्रांट्स आनी फास्ट लायक GI ग्रांट्स ग्रांटीन एड जे आमकां दी आनी की काम करपाक आमकां बऱ्या पडली. स्पीकर सर, 2 पंचायत घर लास्ट टायम व्हडलो इशू जाल्लो सांगलोलें तेन्ना तुका खबर आहा बेतूल पंचायती फावंडेशन स्टोन घायल्लो आज पासून ना. कितली पाट रिपीट करपाक म्हाकाय दिसना. हांवें जाग मागयला फ्रॉम इंडस्ट्रीज चेअरमॅन ना दिस म्हाका. एक थिंगा 12 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आहा. हांव 25,000 मागलो तुकडे 25,000 20,000 तरी दी. वी कॅन हॅव that पंचायत घर आमगेले ग्राउंड हेल्थ सेंटर लायब्ररी हे सगळें आमकां घालूंक मेळटा. प्लीज कन्सिडर दीस. इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. 12 लाख जमीन आमगे गांवकारांक गेली ती तितून तूं आम तुकडे 12 लाख 20-25,000 मागताय 20,000 तरी दी. सो एटलीस्ट आमगे लोक हॅप्पी आसतलो. दे वील फील दॅट गव्हर्मेंट इज गिवींग बॅक समथींग. हें कोरून दी. स्पीकर सर, जायते पंचायतीक शॉर्ट ऑफ स्टाफ ना. सो म्हाका दिसता सरकारान हेजेर स्टाफ दिवपा जाय आमगेल्या कित्याक स्टाफा लागून जायतें काम वताय. स्पीकर हांव मुद्दम काडना एक गार्बेज जे कलेक्शन कलेक्ट कोताय लोकांक मोरपिल्लाक फॉर द पास्ट 9 months तांकां बाबड्या सॅलरी मेळना मोरपिल्लाक. मायट बी देर आर मोर पंचायत ऑल्सो लायक दीस. तेंगे फॅमिली केस जगतल्यो आनी ते काम कोताय ते कोण सामान दुसरो मनीस कोण ते बाबडे गार्बेज कलेक्ट कोताय. लास्ट 9 months दे हॅव नॉट गॉट देअर सॅलरी. सो प्लीज डू दॅट. स्पीकर सर, हांव तुका एक मुद्दम एक सांगपाक जाता. देर वॉज अ सर्क्युलर डेटेड 14/11/2012 वेर इट हॅज स्टेटेड दॅट समज तरी कोणूय तरी इलेक्टेड मेंबर इज देअर इन दॅट पंचायत एक मेंबर तेगेलो फॅमिली मेंबर शूड नॉट बी देअर इन द पंचायत. इफ यू वॉन्ट आय कॅन प्लेस इट हियर. आय कॅन प्लेस इट. सो वन पर्टिक्युलर पंचायत देर इज वन पंच आनी तेगे घोव आहा थिंगा पिवन ऑर्डर काडोली
and within 24 hours ती ऑर्डर काढली तुम्ही ट्रान्सफर करपाक, within 24 hours ती परतून कॅन्सल केली. म्हाका स्वता जेन्ना सरकार कायद काडा आनी सरकारूय मोठा, देन देर इज नो पॉयंट. हे मातशें म्हाका स्वता स्पिकर सर हें करपा जाय. तेच भाशेन अचो पेपराचेर सगळे येयलो आहा, तेंगले मनशां पंचायतींतले सुण्या बिण्या हाडून दवरताय, which is causing problem. हांव सुण्याचे अगेन्स्ट ना, बट these are the pictures what are there, you can see here. तर मातशें हेजेर घेवपा जाय, कित्याक इफ सरकार जर कायद करता आनी सरकारूय मोठा जाल्यार म्हाका दिसता कांय तितून अर्थ ना. जायतीं रेजुलेशनां पंचायतीन घेताय, आतां आमी हे पण जायत सांगताय घाताय, आमगेली हिंगाय काम जायनाय. सो हांव मागता जे रेजुलेशनां पंचायत दिता सरकारा कडेन तेजेर मातशें नदर जाग्यार पडोवपा जाय, नाल्यार इट इज पॉयंटलेस टेकिंग रेजुलेशन्स, वी स्पिकींग हियर आनी कांय जायना जाल्यार. सो ऑल दीस डिमांड्स आय एंट्रस्ट दॅट द ऑनरेबल मिनिस्टर वील टेक इट अँड गिव इट अ लॉजिकल एंड. थँक्यू स्पीकर सर. मिस्टर उल्हास तुयेंकर. स्पीकर सर, आजचे जे डिमांड्स आहात ताका सपोर्ट करपाक हांव उबो रावला. स्पीकर सर, आमी पळयता आमच्या गोंयांत 191 पंचायत आनी 2 झडपी आमच्या गोंयभर काम करतात. आनी आमी पळयता की खुबश्यो अश्यो विकर पंचायती आसता ते सरकाराचेर डिपेंड आसता, आनी आमचें सरकार तांकां टायम टू टायम तेंचे इवन तेंचे पंचायतीचे स्टाफ आसता तांकां सॅलरी सुद्दां आमचे गोवोरमेंट दिता. एक बरें काम आमचें सरकार करता. स्पीकर सर, त्याच प्रमाणे आमी पळयता की सेक्रेटरी आनी ग्रामसेवक हे काम करता आसतना कांय ग्रामसेवक हे सेक्रेटरी म्हणून काम करता. सो खंय तरी तांकां एक ग्रामसेवकाक भिरांत पडल्या की सेक्रेटरीची स्केल आहा ती वाडयतले आनी आमची स्केल आहा ती तितलीच दवरतले म्हणून. त्या खातीर हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की तांकांय बी सेम स्केल दवरची आनी तांकांय बी सेक्रेटरी प्रमाणेच तेंची स्केल आसची अशें मागता. स्पीकर सर, आयज पंचायतीन जे स्टाफ काम करता तांकां 7 पे अजून मेळोना. सो 7 पे मेळपा खातीर प्रोसेस जाला, पूण खंय तरी फायल ती क्लियर जावना. मिनिस्टरान तेंची बेगीन क्लियर करची अशें मागता. स्पीकर सर, जे पंचायतीन क्लार्क पिवन जे स्टाफ घेता तेंच्या खातीर डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन एक सिलेक्शन कमिटी अशी म्हणून काडले कडेन आसा, आनी हे कमिटी मार्फत ते स्टाफ घेवपाचो जाता तें खंय तरी बेगीन जावपाची गरज आसा. कारण खूब दीस अश्यो फायली पेंडींग आसता. तर आमचे एक पंचायतीन एक स्टाफ घेवपाचो आहा, गेले 2-4 म्हयने त्या खातीर ताका अजून घेवना. स्पीकर सर, कांय पंचायतीन जेन्ना इलिगल कंस्ट्रक्शन जाता सरपंच नोटीस करता, स्टॉप नोटीस, पूण तें काम नोटीस दिल्या उपरांत सुद्दां चालूच उरता. केन्ना केन्ना तांकां स्टे मेळटा आनी ही अशी कामां जी आसता एडिशनल डायरेक्टर जावं डेप्युटी डायरेक्टर हेंचे कडेन खूब दीस अश्यो केसी पेंडींग आसल्या कारणान ती कामां तेंची ऑलरेडी कंप्लीट जाल्ली आसता आनी खरो न्याय जो मेळपाचो आहा तो मेळना. तशेंच जेन्ना पंचायतीच्यो ज्यो मंथली मिटींग आसता त्या मंथली मिटींगेक कायद्या प्रमाणे लोकांनी येवन बसपा जाता, पूण उलोवपा जाता. पूण जायते फावटी कितें जाता, कांय गांवचे NGOs जावं भायले लोक येवन जे कितें मिटिंगेक जे कितें उलयता ते रिकॉर्ड करता, आनी रिकॉर्ड केल्ल्या कारणान जे मेंबरांक एक तरेचो भिरांत उरता की आपूण जे कितें डिसिजन घेतलां हें भायर कळटा आनी आपल्या त्या मार्फत आपणाक त्रास जावपाक शकता. ह्या खातीर ह्या मिटिंगेक कायद्या प्रमाणे जर तांकां एलाव आसा पूण उलोवपाक मेळना, पूण अशें जालां की त्या मिटिंगेक आतां जे दुसरे लोक आसता तांकां बसपाक मेळपाक ना अशें सरपंचाचो डिमांड आसा. स्पीकर साहेब, आमच्या सरकारान आयज जावं जिल्हा पंचायतीन जावं पंचायतीन SC ST जावं OBC हांकां रिजर्वेशन दिलां आनी सगळ्या समाजाक न्याय मेळोवन दिल्ले कडेन आसा. स्पीकर साहेब, आमी आयज पळयता आमचे झडपी जे आसता सावथ गोवा नॉर्थ गोवा तांकां फंड्स येयलो काय तेंच्यांनी टेंडर करप, तेच्या भायर तांकां कामूच आसना. त्या खातीर सरकारान खंय तरी तांकां तेंचो पावर्स दिवपाक तांकां खंय तरी एक डिपार्टमेंट तांकां काम करपाक दिवपाची गरज आसा. कारण तांकां फंड्स येतकूच टेंडर काडटा, जस्ट लायक PWD टायप तेंचें काम. तर झडपीक कितें तरी काम दिवपाची गरज आसा. आयज त्या झडपींचो सदांच डिमांड आसता की आमकां कितें तरी पावर दिवचो म्हणून. आयज आमी पळयता की आमच्या सरकारान आमच्या पंचायतीच्या सरपंच, डेप्युटी सरपंच, पंचांक ऑनरेरियम वाडयल्ले कडेन आसा. पूण आमच्या जिल्हा पंचायतीच्या दोनी सावथ गोवा 25 आनी नॉर्थ गोवा 25-50 झडपी आसा, तांकांय खंय तरी ऑनरेरियम वाडोवपाची गरज आसा. कारण ते सुद्दां
आमच्या भशेन MLA टापूत तांकां बी खूब 2-4 पंचायती आसता आनी खुबशे तेय काम करता. आनी त्याच प्रमाणे जडपींक ह्या वर्सा तांकां पर मेंबर 50 लाख रुपया तांकां डेव्हलपमेंट करपाक दिला. हो सुद्दां खंय तरी कमी पडटा, तो वाडोवन तांकां एटलिस्ट 1 करोड तरी करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, सरकार पंचायतींक ग्रांट्स दिता, कलेक्शन, सेग्रिगेशन, ट्रिटमेंट एंड डिस्पोजल ऑफ गार्बेज, पूण खुबश्यो पंचायतींनी आजून हें काम जावना. ह्या खातीर खंय तरी तेंचें कित्याक जावना, कांय पंचायतींक गार्बेज डिस्पोजल घालपाक, प्लांट घालपाक जावं MRF शेड घालपाक जागो मेळना. अशा पंचायतींक खंय तरी सरकारान एक ट्रिटमेंट प्लांट, जो आमी आयकला की काकोडा जावपाचो आहा, तो जाता तितले बेगीन जावन ह्यो अश्यो ज्यो पंचायती आहा तांकां हो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट तेंचें कलेक्शन करप आनी थंय ट्रीट करप अशें जावपाची गरज आसा. स्पीकर सर, पंचायतीन जेन्ना व्हडले व्हडले बिल्डींग जाता आनी जेन्ना बिल्डर ओपन स्पेस दवरता आनी ही ओपन स्पेस ही पंचायतीक हँडओवर करप आसता, पूण कांय कडेन हे हँडओवर जायना. तेन्ना त्या गांवांत जर केन्ना चिल्ड्रन पार्क जावं बरें कितें डेव्हलपमेंट करतलो जाल्यार खुबशे प्रॉब्लेम जाता. तेन्ना कंपल्सरी ह्यो ज्यो ओपन स्पेस आहा त्यो पंचायतीक हँडओवर करपाक जाय, असो कायदो करपाक जाय. ह्या खातीर विनंती करता मिनिस्टराक की खंय तरी हें जावंक जाय म्हणून. अशें म्हाज्या पंचायतीन दवर्ली आनी आकिबाज ह्यो ज्यो 2 पंचायती आहा खूब जुन्यो आसा, पोरण्यो आसा आनी त्या पंचायती कडेन स्वताचो जागो आसा. तर सरकारान खंय तरी आमच्या पंचायत मिनिस्टरान ह्या पंचायतींक न्यू बांदपा खातीर ग्रांट दिवचो अशी विनंती करता. स्पीकर साहेब, ज्या BDO भितर इंजिनियर आसता, हे इंजिनियरांक 4-5 पंचायती एक इंजिनियराक आसता. त्या कारणान तांकां इंजिनियरांक जेन्ना डेमोल्युशन आसता, खंयचे सायट इन्स्पेक्शन आसता, तेंय तांकां काम करचें पडटा आनी इंजिनियर खंय तरी कमी पडटा आनी पंचायतींतल्यो डेव्हलपमेंट ज्यो फायली आसता ती खूब दीस पेंडींग उरता. ह्या खातीर फास्ट काम जर जातलें जाल्यार खंय तरी इंजिनियरांची सुद्दां JEEची आनी घेवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, ट्रान्सपोर्टाचेर उलयतना आसतना KTC स्टाफ हांकां 7 पे हो सरकारान दिवपाचो थारायला, पूण आजून तांकां दिवना. तेंची कितलीशी वर्सांची जी मागणी आसा दिसांची की ते 7 पे तांकां दिवपाची गरज आसा. ते खूब काम करता. कोविडा टायमार सुद्दां आमी सगळे लोक घरान आसताले, पूण आमचे कदंबाचे स्टाफ हे फिल्डाचेर रावन लोकांक ट्रेनीन पावप, जेन्ना कोवीड आसलो तेन्ना कोण एकामेकाक हात लायना आसता त्या टायमार सुद्दां तेंच्यांनी काम केल्लें कशें आहा. जावं चवथ, जावं क्रिसमस, जावं कसली हॉलिडे, जावं इलेक्शन, अशा टायमार ते काम करता तेन्ना ही 7 पे तांकां दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, रेंट एंड बायक ही ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान एक बरी स्कीम केली. आमचे गोंयचे जे यूथ आपले स्वताचे मोटरसायकल घेवन जे भाड्याक दिता त्यातून ते आपले फॅमिली सांबाळटा. अशा रेंट बायकांक तांकां जे कितें लिमिटेशन घातला मोटरसायकल घेवपाच्यो, ह्यो लिमिटेशन सुद्दां वाडोवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे KTC तर्फे जी माझी बस योजना आहा ही बरी स्कीम सरकारान काडले कडेन आसा आनी ह्या स्किमी अंडर ज्या गांवांनी बसीची हे शॉर्टेज आहा, ज्या गांवांनी ज्यो प्रायवेट बसवाले ज्यो बसी चलयताले त्यो आयज बसी बंद जाल्या, ह्या जाग्याचेर ह्यो बसी सुरू जावपाची खातीर ही म्हाजी बस योजना खूब बरी पडटली आनी जाता तितले बेगीन सुरू करपाचो सरकाराचो प्रयत्न आहा. ह्या खातीर सरकाराचें हांव अभिनंदन करता आनी आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराचें. तशेंच जे बस स्टँड आसता त्या बस स्टँड आमचे मडगांवचे खूब एक मेजर बस स्टँड असो. ह्या बस स्टँडाचेर आज परिस्थिती पळयल्यार खूब वायट आसा. तेन्ना हो सुद्दां बस स्टँड एक मॉडर्न बस स्टँड जावपाक जाय, कारण आमी पळयता बाकीच्या स्टेटींनी आनी बस स्टँड आसा. हांवें फाटल्या दिसांनी बेंगलोर गेल्लो, सुंदर असो बस स्टँड आसा आनी अशें ह्या बस स्टँडाची आमच्या मडगांवान खूब गरज आसा. त्याच प्रमाणे बस स्टँडाचेर जेन्ना बसी स्टॉप घेता तेन्ना बस वेज आसपाची गरज आसा, कारण बसी खंय तरी थांबता आनी पॅसेंजरांक घेता. तेन्ना सायडीक बस स्टॉपाच्या सायडीक बस वे जर आसली जाल्यार खुबशे त्या स्कुलाच्या जावं कॉलेजीच्या भुरग्यांक बस वे आसल्यार खूब बरें जातलें अशें मागता. स्पीकर सर, हाच्या ह्या डिमांडाक हांव सपोर्ट करता. Dr. Chandrakant Shetty. Sorry, Mr. Premanand Shetty. Speaker sir, I rise to speak and support the demands. Speaker sir, speaking on demand number 13,
स्पीकर सर, आमच्या दिवचल तालुक्यातले चडशे पॉप्युलेशन आमच्या रुरल एरियान रावता. हे सांगपाचें कारण कितें स्पीकर सर, आयज आमच्या ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान एक जबाबदारी ओन करची पडटली स्पीकर सर. कित्याक ड्यू टू कोवीड डिजिजीस बशी, प्रायवेट बशी ज्यो आसल्यो गांवांनी त्यो बंद जाल्ल्यो आसा आनी फूल लोड जो आसा हो KTCचेर पडलेलो आसा, कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनाच्या बशींचेर. आनी ह्यो बशी खंय तरी कमी पडटा. आमकां गांवोगावी आमचे जे भुरगे उच्च शिक्षण घेवपाक लागून शहरांनी येता आनी आमचे जो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ती चडशी रुरल एरियान स्प्रेड जाल्ली आसा. जॉग्राफिकली पळयलें जाल्यार ही कॉन्स्टिट्युएन्सी खूब मोठी आसा आनी ह्या गांवचे सगळे भुरगे जे पणजे वयता किंवा बिचोले येता हायर सेकंडरीक कॉलेजीक वयता, हांकां जर प्रॉपर पब्लीक ट्रान्सपोर्ट ना जाल्यार खंय तरी तेंची त्या दिसाचे टायम टेबल शेड्यूल चेंज जाता. म्हणून हांव मान्य मंत्र्यांक विनंती करपाक सोदतां, गेल्या वर्साच्यान आयज पर्यंत एकूय नवी बस एड जाली ना, पण आतां स्पीकर सर ह्या कदंबा महामंडळान जी म्हजी बस योजना केल्ली आसा, ह्या योजनेच्या अंतर्गत तरी ह्या गांवांनी ज्यो प्रॉपरली जायो अश्यो बशी हांगासर धांवतल्यो अशी एक खात्री मान्य मंत्र्यान आमकां दिवचें आनी आश्वास्त करचें की ह्या फुडें पब्लीक ट्रान्सपोर्ट म्हणटा तो बरे भशेन चलतलो. स्पीकर सर, जेन्ना आमी रोड सेफ्टी पळयता तेन्ना जे एक्सिडंट जाता तेजे वेगवेगळी कारणां आसता आनी ही कारणां जर सोदून काडली ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान मातशी जबाबदारी घेवची पडटली. ही जबाबदारी घेता आसतना स्पीकर सर आयज हांव एक इन्सिडंट सांगपाक सोदतां हांगासर. आमच्या विठ्ठलापूर सांखळे हांगासर एकाच घराचेर तीन फावटी बस गाडी पडली एक्सिडंटाक लागून, आनी तोय बी नॅशनल हायवे गोईंग फ्रॉम बिचोलेम टू वालपय. एका घराचेर जेन्ना तीन फावटी ट्रॅव्हलिंग बस वयता, एक व्हेहिकल रश जाता भितून, फॉर्च्युनेटली कोण मरोंक ना ही एक बरी गोश्ट आसा. पण त्या टायमार त्या जाग्याचेर कितें तरी सुविधा डेवलप जावपाक जाय. रोड सेफ्टी जर थंयसर हाडटलो जाल्यार एक सिग्नल लावपाक जाय. हें अशें कित्याक जायना हे मान्य मंत्र्यान मातशें लक्षांत घेवचें. आनी जर सेफ्टी जर आतां पळयतलो जाल्यार रोड सेफ्टी आमी मेंटेन करता आसतना स्पीकर सर जी झाडां वाडलेलीं आसता, आयज ऑनरेबल मंत्र्या कडेन आमच्या दोनूय पोर्टफोलियो आसा, पंचायत आसा आनी ट्रान्सपोर्टूय आसा. म्हण हांव सांगपाक सोदतां स्पीकर सर की पंचायती कडेन आमी एक नदरेन पळयता की रस्त्याचे सायडीची झाडां आहा विणटले, निवळ करतले, पण पंचायत एके वाटेन दुसऱ्या म्हणटा कितें आमचे कडेन पयसो ना, फंड्स ना. PWDक सांगल्यार PWD म्हणटा आपलें काम न्हू तें, पण तें काम करचें कोणी. तेन्ना हांव मान्य मंत्र्याक सांगूंक सोदतां स्पीकर सर, आयज पंचायती कडेन थोडेसो फंड्स, सफिशंट फंड्स आमी दित जाल्यार हे आतां पावशिल्ल्या दिसांनी जी झाडां वाडटा आनी रस्त्याचेर येता, फुडसून येणाऱ्या गाडयो दिसना, अशामुळे सुद्दां एक्सिडंट खूब जाता. ताका लागून ही जी बुश कटींग सिस्टम जी आसा ती पंचायतीक दिवन पंचायतीक सफिशंट फंड्स दिवपाक जाय अशें म्हाका हांगासर सांगपाक सोदता स्पीकर सर. स्पीकर सर, पंचायतीक जेन्ना आमचो गांव नितळ दवरपाक लागून जबाबदारी घेता तेन्ना कलेक्शन ऑफ गार्बेज, सुको वोलो हो सगळो कचरो लागीं करपाची जबाबदारी घेता. पण पंचायत कितें करता, जितलो फंड दिता पंचायतीक तितलो फंड सोंपल्या उपरांत तें काम स्टॉप उरता. आमकां जर आमचो गांव सदीत जर नितळ दवरतलो जाल्यार आमच्या पंचायतींक सुद्दां सफिशंट फंड्स दिवचो पडटलो स्पीकर सर. आनी हें जर काम जर करतलो जाल्यार इट शूड बी अ कंटिन्युअस प्रोसेस. हें न थांबता हें क्लिनींग काम आहा तें कंप्लीट जावपाक जाय. अशा तरेन आमची जी टीम आसतली ती गार्बेज कलेक्शन टीम
भितर गार्बेज कलेक्शन येतलें, सेग्रिगेशन येतलें, डिस्पोजल येतलें, मागीर तो ट्रान्सपोर्ट येतलो, हो सगळो कॉस्ट जर बेर करशीत जाल्यार तो फंड सामकोच इनसफिशियंट आहा. म्हूण हांव मागतां मान्य मंत्र्यां कडेन की हो फंड्स वाडोवन दिवचो. जेन्ना गार्बेज कलेक्शन जाता स्पीकर सर, आयज आमच्या गोंयांत वेट गार्बेज डिस्पोजल करपाक आमकां पंचायतींक परमिशन दिल्लें ना. आमी काही पंचायती म्युनिसिपालिटी कडेन एग्रीमेंट करपाक सोदता, पण एग्रीमेंट आयज आमचो पॉसिबल जायना. गव्हर्मेंटान हितून इंटरवेन जावचें अशें हांव मान्य मंत्र्यांक सांगूंक सोदतां स्पीकर सर. ज्यो म्युनिसिपालिटी नियरस्ट म्युनिसिपालिटी ज्यो आसता तेंच्या कडेन आमी पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी हाचो एग्रीमेंट केलो की आमचो वेट कचरो तुमी घेवचो, आमी सगळो कलेक्ट करून तुमकां हाडून तुमच्या त्या स्पॉटार दितले, तुमी ओन्ली ट्रीट करचो असो जर एग्रीमेंट केलो जाल्यार इट वील बी अ ग्रेट हेल्प टू द नियर बाय पंचायत. म्हणून हांव स्पीकर सर सांगूंक सोदता मंत्र्यांक की हे एक जर कायदो किंवा इंटरव्यून जावन हे जर डिसिजन दिलें जाल्यार इट वील बी अ ग्रेट हेल्प टू द पंचायत. स्पीकर सर, पंचायतींतली कामां आतां इतली वाडलेलीं आसा. स्पीकर सर, पंचायत एक व्हेरी एसेन्शियल लोकल बॉडी जाल्ली आसा आनी भितरले जे स्टाफ आयज कंप्लीट बिजी आसता. तितून थोडेशे एक जो स्टाफ आसता तो BLO ड्युटीचेर आसता, ताका रिप्लेस करपाक लागून बाकीच्या सुद्दां स्टाफाक तितलेच कॉम्पेन्सेट करून काम करचें पडटा. म्हणून ह्या स्टाफाक 7th पे कमिशन दिवचें अशें हांव मान्य मंत्र्यांक विनंती करतां. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन इंडस्ट्री, स्टेट अँड कॉमर्स. स्पीकर सर, एखाद्या मतदारसंघान जर एक मल्टीनॅशनल कंपनी आसा जाल्यार तेणी एक जबाबदारी ओन करची पडटली की एक CSR फंड जो एलोकेशन तांकां फंड दिल्लो आसता तो फंड तेंच्यांनी त्या गांवच्या विकासा खातीर वापरपाक जायो. पूण आयज सरकाराचें खंयचेच नियंत्रण त्या इंडस्ट्रींचेर नासता. CSR स्पेशली CSR फंड्स जेन्ना वापरपाक जायो, सरकारा कडसून जर तेजेर प्रेशर पडलो, दबाव येयलो की थोडोसो CSR फंड जितलो तांकां एलोकेट केल्लो आसता तो फंड तेणी यूज करूंकूच जाय त्या विलेजीक लागून, अशें जर ताका फोर्स केलो जाल्यार ताका एवरी इयर तें काम करून घेवन त्या गांवा खातीर कितें तरी उदरगत करपाक लागून मेळोंक शकता. दॅट इज ऑल स्पीकर सर. थँक्यू व्हेरी मच. डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी. स्पीकर सर, आज जो हांव उबो रावलाचे आजचे जे डिमांड आसा ताका सपोर्ट करपाक आनी कट मोशन अपोज करपाक नेहमीच ते सगळ्यात पयलीं सांगपाचो म्हणजे अनएम्प्लॉयमेंट इश्यू जो आसा हो आमचो रायझींग आसा आनी म्हज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन हो इश्यू कमी करच्या खातीर खूब बरो चान्स आसा. आमच्या कडेन आमचे मिनिस्टर सराकय खबर आसा, हांव तांच्या फाटल्यान आसा. ही इज ऑल्सो सिरियस अबाउट इट. लाटम बारसे इंडस्ट्रियल युनिट आसा आनी ह्या खातीर सरकारान लास्ट 10 वर्सां ही जागा घेतला, 3 लाख स्क्वेअर मिटर घेतला. सरकारान ताचेर कितलेशेच कोटी मोडला. रस्ते करपाक 19 कोटी मोडला, उदका खातीर परत एक 10 कोटी मोडला, लायटीचें काम सुरू आसा. पण म्हाका इतलेंच वायट दिसता, आज इतकी वर्सां लागली आजून तें सुरू जावंक ना. म्हजी विनंती आसा, मिनिस्टरय सिरियस आसा की जाता तितले बेगीन तो इंडस्ट्रियल इस्टेट सुरू करपाची. आतां हांव कित्याक सुरू करपाची म्हणटा, सरकारान जेन्ना इतले पयशे घातला थोडे आनी ताका स्ट्रीट लायटीक घालपाक जाय आनी थोडे इल्ले जर काम केलें जाल्यार आमी हे जे थोड्या कंपनीक आमी जागाय अलॉट केला ऑलरेडी 4-5 कंपनीक, जाल्यार ते कंपनी काम सुरू करतले. आनी जर आतां त्या कंपनीनी काम सुरू केलें जाल्यार फुडल्या 2 वर्सांत आमकां एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करूंक गावतलो. ही इतली बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा. दुसरी एडीड एडवांटेज कितें आसा लाटम बारसे इंडस्ट्रियल इस्टेट, ही इस्टेट मोपा एअरपोर्टा पासून जस्ट 15 मिनटाच्या ड्रायव्हचेर आसा. म्हणजे जशी वेर्णा इंडस्ट्रियल इस्टेट इम्प्रूव जाल्या त्या स्केलीचेर ही इंडस्ट्रियल इस्टेट आमच्यान करूं जाय. फक्त एक कनेक्टिंग रोड जाय जो लाटम बारसेच्यान जे डॅम आसा आमठाणे डॅमात तो क्रॉस करपाक रस्तो जाय. मिनिस्टर आसता, ही नोज एवरीथींग. जरी मिनिस्टर दाबोळेचो आसलो जाल्यार तो म्हजे कॉन्स्टिट्युन्सीन चड रावता. म्हणून म्हाका ताचे सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा की ताका मागीर बरें दिसूं जाय की आपूण साळान रावून लाटम बारसे इंडस्ट्रियल इस्टेट आय बॉट टू द बेस्ट, वन ऑफ द बेस्ट इंडस्ट्रियल इस्टेट गोव्यान केली म्हणून. म्हाका ताका काय आनी म्हणपाचें ना. ही इज व्हेरी सिरियस अबाउट इट.
रिक्वेस्टूच करता की तेणी म्हाका एश्युरन्स दिवपाचो फुडले असेंब्ली जावच्या पयलीं थिंगा फॅक्टरीजांनी काम सुरू जावपाक जाय म्हणून. दुसरें म्हणजे आमचे कडेन आनी एक इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा ती बिचोले आसा. फॉर सम ऑर अदर रिजन ही इंडस्ट्रियल इस्टेटीन खूब इश्यू आसा. ही ऑलमोस्ट 6 युनिट जाल्लेलो आसा. ही इंडस्ट्रियल इस्टेट 1977 सुरू जाला आणि ही इंडस्ट्रियल इस्टेट अशी सुरू जाला की त्याच्या भोवती सबंद ते गांव आसा. सो त्यामुळे लोकांक आपल्या घरा कडेन वचपाक हो इंडस्ट्रियल इस्टेटींतलो रस्तो व्हरचो पडटा आणि खुबशे फावटी स्पेशली ते शिव डिस्टिलरीच्या सायडीक जो रस्तो आसा तो हॅवी ट्रॅकर तो रस्तो गेल्लो आसा. तो प्लीज तो IDCन तो रस्तो मेंटेन करपाक जाय. तेन्ना हे इंडस्ट्रियल इस्टेटीन झाडां लायिल्लीं आसा. आज ह्या झाडांक 30-40 वर्सां जाल्लीं आसा. आज ही झाडां पडपाक लागल्या, मोडपाक लागला, इलेक्ट्रिसिटी वायरीचेर पडटा. ही झाडां मेंटेन करपाची तांच्यांनी गरज आसा. नाजाल्यार तो आमचो लास्ट विकाकूच हे झाड ऑलमोस्ट आमच्या एका जे थिसर घर आसा ताचेर पडून तांकां त्रास जाला. आमच्या त्या कावन्सिलराक आनी म्युनिसिपालिटीक हे काम करचें पडटा. तिसरो म्हणटात तो गार्बेज इश्यू आसा. गार्बेज इश्यू हे IDCन काळजी घेवपाक जाय. ते घेनात काळजी म्हणून आमच्या कावन्सिलराक क्लियर करचें पडटा. चवथो इश्यू तिचो स्ट्रीट लायट आसा. स्ट्रीट लायट मेंटेन ना. कॅन्टीन आसा IDCचे बिचोले IDCचे 3 वर्सां बंद आसा. हांव रिक्वेस्ट करता लास्ट टायम त्यांच्या MDक हांव ते सगळे रिक्वेस्ट केल्ले. तो विजिटेक आयिल्लो तांच्यांनी एक हे काडलेली कितें आमी विजीट केल्ली IDCक आनी प्रॉब्लेम जाणून घेवपाक. प्रॉब्लेम जाणून घेतले पण आमकां जाय सोल्युशन जाय. आज खूब फावटी आमचे सरकारांतले ऑफिसर प्रॉब्लेमच आयकतात, सोल्युशन कोण दिनात. आय वॉन्ट सोल्युशन ऑन दॅट. चवथे म्हणटात ते थिसर जे उदकाचे तांच्यांनी IDCन म्हाका दिसता ते 4 रुपया उदकाचे वाडयले आणि तूं कितलेंय कमी उदक वापर, कमीच कमी 10 क्युबिक मिटर उदकाक ते हे करता. सो अननेसेसरली त्या IDC वाल्यांक ते उदकाचे बील फारीक करूंक शकता. हे जे सगळे इश्यू आसा जे बिचोलीम IDCचे ते क्लियर करपाक जाय. दुसरें जशी 1 डिस्ट्रिक्ट 1 पॉलिसी केला तशी 1 कॉन्स्टिट्युएन्सी 1 जर प्रॉडक्ट केलो जाल्यार आमच्या बिचोलीन रॉ मटेरियल मेळटा. कॅश्यूनट हो आमचो बिचोलीन खूब फॅक्टरीज आसा. झांटये कॅश्यू फॅक्टरी आसा, खूब जाणांचे आसा. सो रॉ मटेरियल मेळटा, स्टील आसा. आणि असो जर करीत जाल्यार आमचे बिचोले इंडस्ट्रियल युनिट कितलेशेच बंद आसा ते दुसऱ्यांक दिवन ते आमच्या कडेन हे जे म्हणजे कॅश्यूनट इंडस्ट्रीचे एक हब कशें बिचोलेन करूं शकता. सो दॅट बाकीचे बिझनेसमॅन येवन तांच्यांनी करूं जाय कित्याक स्कील आनी रॉ मटेरियलचो कांय प्रॉब्लेम नसतात. चवथे कितें आसतात हे जे इंडस्ट्री थंय बंद जाल्यात फॉर सम ऑर अदर रिजन तांकां रिस्टार्टअप करपाक कसली तरी स्कीम किंवा तांकां लोन रिलॅक्स करपाक कसली तरी स्कीम. ह्या हांव सगळे इंडस्ट्रीचेर कित्याक उलयता. आज सगळी कडेन अनएम्प्लॉयमेंट इश्यू आसा आनी जो पर्यंत हे इंडस्ट्रीज बरें चलना बिचोलीम IDC जावं किंवा लाटम बार्सेन जावं आमचो अनएम्प्लॉयमेंट इश्यू सॉल्व जावचो ना. गव्हर्मेंट कितलेशे म्हणून जॉब दितले. आनी एक जे आसात न्हू म्हाका आनी एकूच सांगपाक जाय वतना जे IPBच्या अंडर कितलेशेच प्रोजेक्ट क्लियर जाल्ले आसा ऑन पेपराचेर. म्हाका सरकारा कडल्यान इतलोच एश्युरन्स जाय पेपरार जेन्ना हे क्लियर जाता हे बाबा प्रोजेक्ट केन्ना कंप्लीट करतले आनी केन्ना केन्ना IPB कितें घालता आमी इतल्या जाणांक जॉब दितले. खरेंच जॉब दिता काय नाका बेश्टे पेपरारूच सांगता नाल्यार आज परमिशन घेतलें आनी 5 वर्सांनी करता. अशें आसपाक जायना. सो मिनिस्टरान त्या IPBच्या प्रोजेक्टाचेर लक्ष घालपाचो. ट्रान्सपोर्टाचेर उलयतना सगळ्यात व्हडलो इश्यू हो एक कदंबा बशीचो जाल्लो आसा. म्हाका तरी दिसता ह्या हावजान सगळे MLA एग्री जातले. प्रत्येकाची तीच गाराणी आसा आनी हो कदंबाचो इश्यू सरकाराक व्हडलो ना. सरकारान ह्या कदंबाक 500-700 बशी दिल्ले दिसता 7 वर्सां पयलीं. लास्ट 7 वर्सां काय बशीच घेवंक ना. इलेक्ट्रिकल बसीस एक 50 घेतलात. म्हाका एकच कित्याक दिसता हे कदंबा कॉर्पोरेशन कित्याक रिवायव करना. आज जी कदंबा बस ही कोणाक जाय एक सामान्यातल्या सामान्य मनशाक जाय. म्हाका दिसना की तो गव्हर्मेंटान काम करतालो मनीस कदंबा करता. सगळे जाण बायक वापरतात, मातशे वयर आसात ते कार वापरतात. म्हणजे कितें आमी सामान्य मनशाक आमी ट्रान्सपोर्ट दिवपाक तयार ना काय इतलें अशें दिसता. सो हांव रिक्वेस्ट करता ते कदंबा आनी भुरग्यांचे कितें लोकांचे नीड आसता सिंपल तर शाळेंतल्या भुरग्यांक वचूंक कदंबा बस ना आणि ह्या कदंबा बसे खातीर कितलेशेच इश्यू जाता. रोज पेपरार दिसता ही बस खंय बंद पडली, ती बस थंय बंद पडली. अमक्या गांवांतल्या म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां अडवलपालच्यान जर बिचोले शांतादुर्गा शाळान येतले जाल्यार कदंबा बस ना. मागीर ती भुरगीं कितें करता एक 10-15 भुरगीं एकी कडेन जमतात, खंयची तरी ती गाडी हायर करतात आनी तो गाडीवालो मागीर आपले जाय तशे चार्जीस सांगतात. त्या गाडीवाल्यान बिझनेस करपाचो ना असो ना. आय एम फॉर इट. पण एक कशें आसा हे सामान्य मनशाचे आमचे सरकार आज कशें आसा सामान्य मनशाक नीड दिवपाक आज आसा.
उदक म्हणा, लायट म्हणा, बस म्हणा, हे नीट पहिले करपाक जाय रादर दॅन गोईंग फॉर हायर प्रोजेक्ट. सो हांव हेचेर फर्म आसा. आमच्या आज शाळान आमची भुरगीं जर आज 1:30 सुटली शाळेन जाल्यार 4:30 ती घरा पावता शाळान. स्पिकर सर म्हाका 5 मिनटां दी. आज 4:30 पावतात. कित्याक तर तांकां बस ना म्हणून पावतात. ते भुरगे वतले तसो जेवणाचो टायम चुकता, त्या भुरग्याक एसिडिटी जाता, अभ्यास करूंक जायना. बरं आवय बापायक सगळ्यांकच तांकां गाडयेक पयशे, प्रायवेट गाडयेक पयशे दिवंक शकनात. सो कदंबाचो इश्यू आसा तो खूब सिरियसली घेवपाचो. ताचे जाल्यार एक्स्ट्रा फंड खंयचो तरी डायवर्ट करपाचो, बजेटान एलोकेशन करचें. हांव मिनिस्टराक आनी सीएमाकाय रिक्वेस्ट करता. दुसरो एक इश्यू आसा, खूब फावटी न्हू आमच्या रस्त्यांचेर फ्रिक्वेंट एक्सिडेंट जाता आनी मागीर पंचायत आमकां सांगता की हांगा स्पीड ब्रेकर जाय किंवा म्युनिसिपालिटी सांगता. पण बिलीव मी, जर स्पीड ब्रेकर सजेस्ट केलो की घालपाक जाय रस्त्यार, हांव बरोवन सांगता ह्या हावजान 4 वर्सां स्पीड ब्रेकर त्या रस्त्यार लागाना. हो म्हाजो पर्सनल एक्सपिरियन्स आसा. हांव सांगलो म्हापशा अमके कडेन स्पीड ब्रेकर घालपाक म्हाका 5 वर्सां लागली स्पीड ब्रेकर घालपाक. आनी पर्सनली फायल हांव फॉलो करतालो. डेप्युटी कलेक्टर सगळ्यां कडेन, सगळ्यांची उत्तरां कितें आसताली, आरटीओन रिपोर्टिंग जाय, पुलिसान रिपोर्टिंग जाय, डेप्युटी कलेक्टर मागीर कलेक्टर परमिशन, कलेक्टरा कडेन परमिशन येवन मागीर पीडब्ल्यूडीन वयता, पीडब्ल्यूडी मागीर टेंडर काडटा आनी मागीर स्पीड ब्रेकर जाता. म्हणजे त्या आमदाराचो एक 5 वर्सां गेली. लोक कितें आरडटात, सादो स्पीड ब्रेकर, ह्या आमदाराक स्पीड ब्रेकर सुद्दां घालपाक जावंक ना, हो आमदार युजलेस म्हणटात. म्हणजे खरेंच हांव सांगता, ही गोष्ट सिरियसली आसा. ते बारीक बारीक गोष्ट कोणाक असले गोष्टींचे पडलेले नसतात. तुमकां ऑफिसराक विचारली ही फायल हांगा, ही फायल थंय म्हणटा. हांव खंयच्या ऑफिसराक ब्लेम करना, पण हे सी क्वॉलिटी आमी म्हणटा हाडटा, आमी बरे गव्हर्नन्स म्हणटा. इट डजंट कम ओवरऑल. विथ स्मॉल चेंजीस द क्वॉलिटीज कम्स. सो दीज क्वॉलिटीज हॅज टू बी इम्पॉर्टंट. दुसरें म्हणजे आमची जी रस्त्यार हाचेर खूब गोष्टीचेर कोण लोक बाकीचे एमएलए उलयला त्याचेर हांव उलोवचो ना, जे उलोवंक ना ते उलयता. खुबशे गावटी आमी रस्त्याचेर एक हे घालता की थिंगा डेंजर आसा, ड्रायव्ह स्लोली. If we know that road is a danger, drive slowly. Find out what is the problem in that road. Whether it is designing problem, whether it is some other problem, improve that. आणि ही सिग्नलां चडशे आमच्या देशातूच मेळटा आनी खास करून गोंयान मेळटा. फॉरेन कंट्रीज गेला केन्ना तुका अशें सिग्नल मेळचें ना की दॅट इज अ डेंजर म्हणून तुका. सो ह्या गोष्टींचेर हे बारीक बारीक जे आसता, सगळ्यान व्हडलो प्रॉब्लेम म्हजे कॉन्स्टिट्युन्सीन हांव 2 दीस पयलीं सांगलेलो, आतांय सांगता. म्हणजे आय विल नॉट ब्लेम द ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट बस स्टँडाचो, कित्याक ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट म्हणटले ते आमी GSIDCक दिला. पण म्हाजी सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा, बिचोले सारके तालुका हेतून साद्यांतल्या साद्या मनशांक म्हजें कशें आसा, हांव आमदारूय सादो आनी म्हजे प्रॉब्लेमूय सादो आनी म्हजी कॉन्स्टिट्युन्सी सादें, पूण हांव रिक्वेस्ट करता, बस स्टँड आमचो आजून जायना. त्या बस स्टँडाच्या अंडर 9 दुकानां आसात आनी ती दुकानवाले पत्र्याच्या दुकानान आसात. अंदूची तुमी गरमी पळयल्यात, अंदूचो पावस पळयल्यात. सो तो रिक्वेस्ट करता जाता तितलो तो बस स्टँड करा. तांकां मोटरसायकल स्टँड सारको ना, रिक्षा स्टँड सारको ना. म्हणजे हे बेजीक एम्युनिटीज आसात ते आमी दिवपाक जाय. सो हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक हे तांची पळोवचें. आनी एक आमचें शांतादुर्गा स्कूल आसा आनी थंय आमच्या स्कुलान खूब भुरगे आसा. आमच्यान सगळ्यान बरें स्कूल तें. आनी त्या सर्कला कडेन सदांच कंजेशन जाता. डेफिनेटली पॅरंट्स येतात, ती भुरगीं आमच्या भुरग्यांक सोडटात, परत व्हरपाक येतात. सो हांव एकच रिक्वेस्ट करता की ट्रॅफिकाक आनी ट्रान्सपोर्टाक थंय सोल्युशन काडून ते कंजेशन कशें करपाचें. आयडियली कशें आसा, ही सगळीं स्कुलां एक आउटसायड द सिटी खंय तरी तांकां जागा दिवन करपाची, लायक कुजिरा कॉम्प्लेक्स. बट म्हाका दिसना आमच्या बिचोलेन जातलें. पण आसा ते परिस्थितीन, आसा त्या सिट्युएशनान थंय कंजेशन कशें बरें जातलें आनी लोकांक आमी बरी सोय करूं शकता. अनफॉर्च्युनेटली कितेंय जर एक्सिडेंट जालो थंय भुरगीं आसता, इट वील बी अ व्हेरी बॅड थिंग. सो हे कंजेशन जे आमचें आसा थंय ते तांच्यांनी क्लियर करपाचें. पंचायतीक हांव इतलेंच सांगूं येता, एकच मिनीट. पंचायतीक आमकां मिनिस्टर बरो सपोर्ट करता. फक्त आमच्या 1-2-3 पंचायतींक आमच्या पंचायतीं कडेन जागा ना. आमची मेणकुरची पंचायत एकदम बरी बांदलेली आसा विथ वॉल एंड ऑल ब्युटिफुली. तशीच आमची लाठम बार्शीची पंचायत आसा ती जागा ल्हान आसा. आमी जागा पळोवन दिता. आमकां मिनिस्टरान ताका फंड दिवची. एक बरी पंचायत लाठम बार्शी आनी मुळगांवची आमकां एक बरी पंचायत बांदपाक फंड दिवपाचें. थँक्यू स्पीकर. मिस्टर आंतोन वाज. ठीक आसा. डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. डिमांड नंबर 13 ट्रान्सपोर्ट. स्पीकर सर, आमचे कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युन्सीन तशेंच बाकीचे जे विलेज्यो आसा, कांसावलीं, वेलसांव, सांकवाड, जी आमकां पेंजीम टू मारगांव
जी लोकांचो एक भरपूर एक डिमांड आसा की आमकां लोकांक जाय त्या टायमार आमकां बस मेळना. हांव मागतां मिनिस्टरा लागीं जाता ती बेगीन आमकां हे रुटाक आमकां आनिकूय बस घालची म्हणून. तशेंच स्पिकर सर आमकां ज्वारीनगर टू कोर्ताली जे आमची स्कूल भुरगीं येता तांकांय आमकां जे टायमार जे स्कूल टायम आसता त्या टायमार आमकां स्कुलाची बसीची गरज आसा तेवूय हांव एक डिमांड करपाक सोदतां. स्पिकर सर जंय ज्वारीनगर आमचे जे व्हेकल जे ओल्ड व्हेकलो ज्यो आसा त्यो पार्क केल्ल्यो आसा रस्त्यार सायडीन पार्क केल्ल्यो आसा. हांव मागतां मिनिस्टरा लागीं जाता तितले बेगीन त्यो पार्क केल्ल्यो आसा त्यो काडच्यो म्हणून. स्पिकर सर तशेंच आमचे हायवेरूय ते ट्रक लॉरी हे दवरले आसा की मेन हायवे आमचो एअरपोर्ट रोड आसा थंय तेवूय RTO वा पुलिशेक सांगून तुमी काडच्यो हेवूय म्हजी एक मागणी आसा. स्पिकर सर हालींच युनायटेड टॅक्सी एसोसिएशन जे दाबोली आमचे जे टॅक्सी भाव आसाय तांकां ते सुमार 350 ड्रायव्हर आसा आनीक टॅक्सीवाला आनी हांकां भरपूर ज्या बिजनसाक प्रॉब्लम जालो आसा. हांव मागतां मिनिस्टरा लागीं ताचो जो जे गोवा मायल्स आसा ताका लागून म्हाका दिसता तेजे बिजनेसूय भरपूर स्लो जाल्ले आसा. हांव मागतां तांकां जाता ते भाशेन तुमी ताका हेल्प करपाक. डिमांड नंबर 31 पंचायत. स्पिकर सर कांसावली विलेज पंचायत आसा थंय MRF जो एप्रुवल मेळपाचो तो गार्बेजो एप्रुवल मेळपाचो तो अजून पासून मेळोंक ना. म्हाका दिसता जी फायल डायरेक्टर ऑफ पंचायतान आसा जाता तितले बेगीन हांव मिनिस्टरा लागीं मागतां ही फायल पास करून तांकां MRF गार्बेज प्लांट हाडून दिवचो म्हणून. स्पिकर सर तशेंच जेन्ना हांवें LEQ मागलेलो आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन जेन्ना आमचे पेट्रोल पंप आसा आनी जे आमकां LEQाक एक आन्सर असो मेळलो की आमचे कोर्ताली जे 4 जे पेट्रोल पंप आसा ताका आजून पासून पंचायताक टॅक्स वचना. हांव मागतां पंचायत मिनिस्टरा लागीं जाता तितले बेगीन हांगा टॅक्स घालून जे आमचो रेव्हेन्यू येवपाक जावो तो पंचायताक येवचो म्हणून हांव एक डिमांड आसा. तशेंच स्पिकर सर इल्लिगल स्क्रॅप यार्ड आसा सांकवाडे हालीं तुमी फोंडे पयला फायर जाल्लो तेच भाशेन म्हाकाय आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सी जावपा नाका कित्याक सांकवाडे केलोसी इल्लिगल भरपूर स्क्रॅप यार्ड आसा. हांव मागतां जाता तितले बेगीन स्क्रॅप यार्ड ही डॅमोलिश करची म्हणून. स्पिकर सर तशेंच आमी सांकवाडे जे विलेज पंचायत आसा ती ग्रामसभा म्हाका दिसता कितले दीस जाले घेवंक ना तिवूय घेवपाक डायरेक्शन दिवचें म्हणून हांव मिनिस्टरा लागीं मागतां. तशेंच आमचे सेक्रेटरी सांकवाडे होवूय हांगासर एपॉयंट करचो हेवूय म्हजी मागणी आसा. स्पिकर सर जेन्ना आतांच आमच्या उल्हासान सांगलां जेन्ना आमी दोगूय ZP आशिल्ले आनी तेन्ना आमकां जे ZPन जो पावर इतली वर्सां जालीं आजून पासून जो ZPक पावर दिवपाक जाय तो दिवंक ना. हांव मागतां जाता तितले बेगीन आमचे जे ZPक पावर दिवचो आनी तशेंच ताचो हॉरोनियम जो आजून पासून कमी आसा जाणा आमकां जायते फावटी अशें दिसतालें की खंयच्याय वाड्यान वयतलो वो कॉन्स्टिट्युन्सीन भोंवपाक वयता जाल्यार आमकां भरपूर पेट्रोल लागता. बाकीचे जे ZPक बाकीचे जे मिटींग एटेंड करपाक जाय जावं आमचे ऑफिसान तांकां येवन तो प्रोजेक्ट कसलो प्रोजेक्ट आहा तोवूय आमकां पास करून घेवपाक जाय जाल्यार आमकां कितलेच फावटी ZP ऑफिसान वचूंक पडटालो. तो हॉरोनियम तांकां म्हाका दिसता वाडोवपाची सारकी गरज आसा. तशेंच सांकवाड जे पंचायत जे घर आसा कितलेच फावटी म्हाका दिसता फावंडेशन स्टोन घातलो पूण आजून पासून पंचायत घराचें इनोग्रेशन वो जावंक ना. हांव मागतां जाता तितले बेगीन घराचें फावंडेशन स्टोन घालचो आनी आमच्या सांकवाड्याचें पंचायत घर लोकांक दिवचें म्हणून हांव मागतां. तशेंच स्पिकर सर डिमांड नंबर 19 इंडस्ट्रियल जेन्ना आमचे इंडस्ट्रियल जे आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा आनी वेर्ना इंडस्ट्रियल तशेंच आमचे सांकवाडी 2 इंडस्ट्रियल आसा आनी हांव मागतां जे आमचे कितले यूथ आसा लोकल जे भुरगे आसा जे आमकां त्या भुरग्यांक जॉब दिवचे म्हणून मागतां. थँक्यू स्पीकर. Honorable Member Sri Viresh Borkar.
Speaker sir, I stand to support cut motion and oppose the demands. Speaker sir, first department, Panchayat. Speaker sir, Panchayat Raj Actan clear cut बरयल्ले आसा जो ग्राम सभा कंटेस्ट ग्राम सभा घेवपाक जाय त्यो अंडर सेक्शन 5 यो एवरी मिन्स चार ऑर्डिनरी ग्रामसभास घेवपाक जाय आनी 4 ऑर्डिनरी ग्रामसभा स्पीकर सर ह्यो खूब कडेन तुमी पळयता आसतले खुबश्यो विलेज पंचायतीन त्यो घेयना सो ह्यो म्हाका एश्युरन्स जाय मिनिस्टरा कडल्यान की ह्यो ग्रामसभा ज्यो आसा त्यो कंटिन्युअसली म्हटल्यार 4 ज्यो टायमली घेवपाक जाय त्यो घेतले म्हणून तशेंच स्पीकर सर जे जेन्ना BDO तांकां डायरेक्शन करता सरपंचाक धाडटा की ग्रामसभा घेया म्हणून तेवूय डिले करता खूब फावटी ते टायमार घेयना आनी ताका लागून खंय ना खंय जो एक्शन प्रोसिजर आसा तो डिपार्टमेंटाच्या थ्रू फेलियर जाल्लो आसा स्पीकर सर तशेंच अंडर सेक्रेटरीन जी रिपोर्ट तयार करपाक जाय अंडर रूल सेक्शन 133 होय जो रिपोर्ट आसा तो टायमली डेवलप करिना टायमली रिपोर्ट प्रोवायड करिना सो म्हाका जो आमचो मिनिस्टर आसा मिनिस्टरा कडल्यान एक सर्क्युलर जावं एक डायरेक्शन गेल्ले जाय जे करून जे टायमली हे सगळे आमची ग्रामसभा आसा ती टायमली घेतली स्पीकर सर दुसरे जे फोर्टनायटली मिटिंग्स आतां अशें जाल्लें आसा आमी फोर्टनायटली मिटिंग्स जेन्ना कंडक्ट करता फोर्टनायटली मिटिंग्साक खरें म्हटल्यार आमचे गांवचे लोक वचपाक अलावड आसा आनी अंडर रूल 10 जो रुलान मेन्शन केल्ले आसा की फोर्टनायटली मिटिंग्साचे मिनिट्स जे आसा तेवूय दिवपाक जाय म्हणून मात खूब फावटी अशें जाता फोर्टनायटली मिटिंग्सांक वयता तेन्ना हें सांगता की आमकां बसपाक जागो ना थंय जावं आमकां कदेली ना जावं तुमकां हांगा येवं नाका अशें जेन्ना सांगता हें खरें म्हटल्यार जे पंचायत राज एक्टाचो हें करता मिसगायड करता आनी हेजेर कितें तरी सर्क्युलर हाडपाक जाय की खंयूय तांकां जेन्ना फोर्टनायटली मिटींग घेता जाल्यार तांकां थंय समज जागो ना नाल्यार भायल्यान तरी तुमी फोर्टनायटली मिटींग घ्या आनी लोकांक अवेलेबल करचे आनी जो मिनिट्स ऑफ मिटींग आसा त्यो टायमली दिवचे कित्याक मिनिट्स ऑफ मिटींग जेन्ना मागता तेन्ना ते टायमार मेळना स्पीकर सर मिनिट्स जे आमचे वेबसायट्स आसा आतां तुमी पळयता आसतले पंचायतीच्यो वेबसायट्स करपाक सांगलेले आनी हायकोर्टाचे ऑर्डर आसा रीट पेटिशन 42/2019 आनी ऑर्डर ऑफ गोवा स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशन हेंची ऑर्डर आसा की सगल्यो पंचायतीच्यो वेबसायटी जावच्यो म्हणून आनी वेबसायटी जावन जो डेटा आसा तो डेटा ते वेबसायटीचेर घालचो म्हणून मात तुमकां सांगपाक सोदता की कितल्योश्यो पंचायती ज्यो आसा तेंचो आजून पर्यंत डेटा अपलोड जाल्लो ना सो मेजॉरिटी ज्यो आसा त्यो पावोंकूच ना सो हांव मागता एश्युरन्स दिवचे आमकां मिनिस्टरान की हें जाता तितले बेगीन करून घेतलें म्हणून स्पीकर सर GPDP जो प्लॅन आसा आतां तुमी पळयता आसतले जो ग्राम पंचायत डेव्हलपमेंट प्लॅन हो आमचो GPDP प्लॅन 2023-24 हो जो आसा तो आजून पर्यंत चडशे जाणांचो कंप्लीट जाल्लो ना जो हांव तुमकां सांगूंक सोदता ग्राम स्वराज मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज हितून अपलोड केल्ले आसा आउट ऑफ 191 तितूनचे फक्त 32 पंचायतींचे अपलोड केल्ले आसा म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता हो फेल्ड जाल्लो आसा जो टायम लिमीट दिल्लो आसा तोय आजून पर्यंत अपलोड जाल्ले ना तशेंच आमचे युटिलायझेशन ऑफ ग्रांट्स जे ग्रांट्स गोवा एट 60 हे ग्रांट्स आमकां 50 लाखाचे ग्रांट्स दिल्ले आतां आमकां जेन्ना LAQ आन्सर गावल्लो आसा तितून अशें सांगलेलें आसा की आजून पर्यंत कोणानूच तो ग्रांट्स हें करूंक ना आनी तेजी युटिलायझेशन दिवंक ना जो प्रोजेक्ट कितें केल्ले आसा स्पेशल ग्रांट्स तो स्पेशल प्रोजेक्टाक करचो सो आनी तितून एक सरप्रायझींग हें येयल्लो आसा तो म्हणजे 3 पंचायती अश्यो आसा तेंच्यांनी हे जो ग्रांट येयला तो फिक्स डिपॉझिटाक घातला हांव तुमकां सांगूंक सोदता पाली कोटंबी हांगा फिक्स डिपॉझिटाक घातला आनी तांकां इंट्रस्ट येयला 1,39,000 तशेंच चिंबेल पंचायत आसा तांकां 27,000 येयल्लो आसा सांताक्रूज पंचायतीत 1,16,000 येयल्लो आसा हें अलावड आसा काय कितें हें मिनिस्टरान आन्सर दिवपाक जाय सांगपाक जाय की बाबा हें अलावड आसा कित्याक समज अशें दिलें जाल्यार ते सगळे वयतले आनी फिक्स डिपॉझिटाक घालतना आनी इंट्रस्ट घेतले स्पीकर सर जे इनलिगल कन्स्ट्रक्शन जे जाता आनी तुमकां खबर आसतलें खूब कडेन आमचे जे कोमुलदाद लँड जावं बाकी कडेन इनलिगल कन्स्ट्रक्शन जाता आनी तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाचें आसता अंडर रूल 66 मात त्यो टायमली जायना जो सरपंचाक रायट आसा सेक्शन 66 अंडर तो टायमली खुबशे कडेन एक्शन जायना आनी हायकोर्टाची पासून डायरेक्शन आसा आतां तुमकां सांगूंक सोदता ऑर्डा म्हणून विलेज जे आसा कांदोलीम हांगा एक प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा तेजेर हायकोर्टाची ऑर्डर आसा मात डायरेक्शन दिल्लें आसा की डेमोलिशन करचें म्हणून मात आजून पर्यंत पंचायती थ्रू तेजेर एक्शन जायना सो हे मिनिस्टरान क्लियर करपाक जाय कित्याक एक्शन जायना आनी कित्याक जो डिपार्टमेंटाक सांगलेलें आसा की एक्शन घेवची म्हणून ते कित्याक घेयना ते स्पीकर सर
जो पंचायत डिपार्टमेंट आसा तेंची आउटस्टँडींग युटिलायझेशन सर्टिफिकेट आसा एज पर जो CEG रिपोर्ट आसा तुमकां सांगूंक सोदता की नॉर्थ गोवान 3,289 नंबर्स ऑफ वर्क हे आउटस्टँडींग आसा आनी तेजो टोटल अमावंट आसा 639 करोर्स. तशेंच सावथ गोवान 2,813 नंबर ऑफ वर्क्स हेजी आउटस्टँडींग सर्टिफिकेट दिवपाची उरलेली आसा आनी तेजो अमावंट आसा 87 करोर्स. हो कित्याक लागून पेंडींग आसा? इतली वर्सां जाली हो कंटिन्युअसली पेंडींग दवरिल्लो आसा. हेजेर क्लियरिफिकेशन मिनिस्टरान दिवपाक जाय. तशेंच ज्यो सॅलरीज आसात तुमी पळयता आसतले पंच मेंबर जावं आमचे सरपंच आसा तेंची आजून पर्यंत ते सॅलरी आसा ती डिसबर्स केल्ली ना, आजून पर्यंत दिल्ली ना आनी ते आतां इलेक्शन जाल्यार तुमकां खबर आसा कितलो तेंप जाल्लो आसा तो. स्पिकर सर, आमचो जो दुसरो डिपार्टमेंट आसा तो म्हणजे ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान स्पिकर सर खुबशे डिमांड आसा. मात पयलू म्हणजे आमी जेन्ना म्हणटा ट्रान्सपोर्टान जर एक्सिडंट्स तुमी पळयता आसतले आयज दिसान दीस वाडत चल्लेले आसा आनी गोवा वन ऑफ द नंबर 1 जाल्ले आसा ट्रान्सपोर्टाचे हितून जे एक्सिडंट्स कंडक्ट 1 लाखाचो जो 1 लाख आमी म्हणटा एक्सिडंट जाता पर पर्सन तितून नंबर 1 जाल्ले आसा गोवा आख्खे इंडियेन. आनी ही खरें म्हटल्यार सामकी लजेची गजाल आसा कित्याक एवरीवेअर आमी पळयता तेन्ना एक्सिडंट जाता आनी एक्सिडंट कित्याक लागून जाता? कित्याक जे आमकां नॉर्म्स दिल्ले आसा, आमकां जे IRC स्टँडर्ड्स दिल्ले आसा ते स्टँडर्ड आमी पालन करिना. हांव तुमकां स्पिकर सर सांगपाक सोदता एक जॉयंट मिटींग जाल्ली CM वांगडा मिनिस्टर आनी NGOs आसले आनी तेन्ना तेणें सगळे डायरेक्शन्स दिल्ले, सगळे सांगलेले की कशें आमी इम्प्लिमेंट करपाचें. आनी तुमकां सांगूंक सोदता की जे रोड सेफ्टी आनी आमकां मिनिमायज एक्सिडंट मिनिमायज करपाक लागून जो मॅन्युअल आसा, जो मॅन्युअलान बरयल्लें आसा इंडियन रोड काँग्रेस हेजो मॅन्युअल आसा तितून थोडे हांव तुमकां स्पिकर सर रीड करून दाखयता जे आयज सारके फॉलो जायना. स्पिकर सर IRC 67/2012 हितून रोड सायनेजीस आसा ह्यो सारक्यो मेंटेन करपाक जाय आनी सारक्यो दाखोवपाक जाय. तशेंच IRC 35/2015 हितून रोड मार्कींग आनी रिफ्लेक्टिंग आसता, रिफ्लेक्टर्स आसता ते सारके मेंटेन करपाक जाय. IRC 99/2018 स्पीड ब्रेकर्स हे आसा ते सारके मेंटेन करपाक जाय. IRC 93 ट्रॅफिक सिग्नल्स मेंटेन करपाक जाय. IRC 5P 55/2014 ट्रॅफिक मॅनेजमेंट सारके करपाक जाय. स्पिकर सर, एज पर जो डेटा आमचो आसा तितून तुमी पळयता आसतले जे T जंक्शन आसा थंय खुबशे एक्सिडंट्स जाता आनी तुमकां सांगपाक सोदता की आयज जो मेंटेनन्स जे डिपार्टमेंटान करपाक जाय तेंच्यांनी डायरेक्शन दिवपाक जाय दुसऱ्या डिपार्टमेंटाक, ते आयज डायरेक्शन दिना. आनी हेकाच लागून ज्यो सायनेजीस आसा त्यो सारक्यो विजिबल जायना. खूब कडेन अशें आसता जे सायनेजीसाचे जे बोर्ड्स मारपाक जाय आनी फाटल्यान तेजेर बरोवपाक जाय कोणान मॅन्युफॅक्चर केल्ले आसा, जर कोणाचे स्टँडर्ड आसा ते सगळे बरोवपाक जाय ते बरयल्ले आसना. स्पिकर सर, मॅक्सिमम जे T जंक्शन्स आसा थंय कितलेशे एक्सिडंट जाता. आतां तुमी पळयता हायवेच्यान आमी एक खंयच्याय तरी गांवांतल्यान भायर सरता आनी हायवेक टच जाता थंय सारके जे मार्कींग ना, बोर्ड सायन बोर्ड सारके ना, जावं स्पीड ब्रेकर रंबलर्स सारके ना आनी हेका लागून खुबशे एक्सिडंट जाता. आनी जे रंबलर्स आयज घातलेले आसात चडशे कडेन आमी अशें पळयता ते रंबलर्साची जी लेवलिंग आसता म्हटल्यार एक तेका स्पेसिफिकेशन आसता, ती स्पेसिफिकेशन सारकी ना, ती वयर सकयल आसता आनी हेका लागून तुमी पळयता आसतले गाडयो गड वयता आनी फुडें आमी वयता आनी सारकी खूब फावटी एक्सिडंटूय जाता, कोण पडटाय. सो हेका लागून ते मॉनिटरींग सारकें जावपाक जाय. स्पिकर सर, स्पीड ब्रेकरांक तुमी पळयलां आसतलें चडशे कडेन स्पीड ब्रेकरांक सारकें पेंटिंगूच करिना. आतां आमचे पासून मतदारसंघान कितलेशे कडेन पेंटिंग करता, आमी लेटर पासून केल्ले, मात हांव नगो कित्याक लागून हे इतले डिले जाता येवन पळयता, मात जें फुडें जावपाक जाय तें फुडें जायत ना. सो हेका लागून सगळे जे मॉनिटरींग आसा तें वचून पळोवपाक जाय आनी ऑलरेडी स्टँडर्डान घातलेलें आसा. रूल 13 आसा की विथीन 6 मंथ्स सगळ्याक वचून पळोवपाक जाय खंय हें पेंटींग ना नाल्यार ती पेंटींग करून घेवपाक जाय. मात हें कांयच जायना. हो जो स्पिकर सर हो डिपार्टमेंट टोटल फेल जाल्लो आसा. स्पिकर सर, हांव थोडे तुमकां इमेजीस स्टेबल करपाक सोदता. हे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी जे इमेजीस आसा, हे जे बोर्ड आसा सायनेजीस आसा हे आमी क्लीन केल्या. स्पिकर सर, आमी कितली लेटरां केली पण ते जावून आतां तुमी पळयता आसतना हांगा झाडां भरलेली आसा, तो क्लीन ना बोर्ड आनी जेन्ना क्लीन केले तेन्ना अशी हे येयल्ले असो क्लीन जाल्ले आसा. सो हे स्पिकर सर आमकां कित्याक करचें पडटा? कित्याक आयज डिपार्टमेंट जो आसा तो सारको फंक्शन जायना आनी डिपार्टमेंटान जी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक ना आनी तेका लागून आमकां हे क्लीन करचें पडटा. आनी कितलेशे हांगा अंडर सेक्शन 13 मेंटेनन्स ऑफ सायनेजीस आसा तो जो तितून क्लियर कट बरयल्लें आसा की तुमकां एक रीड करून दाखयता स्पिकर सर. तितून बरयल्लें आसा की ऑल सायन्स शाल बी विजिबल इन्स्पेक्टेड एट लिस्ट ट्वायस अ इयर
बोथ इन डे एंड नायट टायम्स एंड एटलिस्ट वन्स इन रेन्स म्हटल्यार पावसान पासून ते इन्स्पेक्ट करपाक जाय. मात हें कांयच जायना आनी हे रियल फॅक्ट आसा. आमी तुमकां मुद्दम हे टेबल करता कित्याक फाल्यां अशें म्हणपाक जायना मिनिस्टरान की आमी सगळें केल्लें आसा, क्लीन केल्लें आसा. स्पीकर सर, जेन्ना आमी डिपार्टमेंटान पळयता आयज तुमी पळयता आसतले टॅक्सी जो आमचो बिझनस आसा आनी गोंयकार कितलेशे आमचे टॅक्सी बिझनसाचेर डिपेंडंट आसा आनी तांकां आयज खरें म्हटल्यार फियर फॅक्टर निर्माण जाल्लो आसा. म्हटल्यार भियेल्ले आसा ते कित्याक न्यू कितें येयत आसा. आतां रिसंटली तुमी पळयलां आसतलें उबर येयले तेन्ना सगळे अचानकूच कशें उबर येयलें, कितें येयलें कांयच ना. कोण डिपार्टमेंटाकूच खबर नासलें सारकें कितें येयलां तें. पण हे जेन्ना येता तेन्ना तेजेर कितें आसा मिन्स कितें टॅक्सीकारांक लागून कितें फुडलो स्टेप कितें आसा हें कांयच सांगिना आनी जूप करून तांकां हाडून दवरिता. स्पीकर सर, दिल्लीच्यो टॅक्सीज येता आनी रिसंटली दिल्लीचे टॅक्सीज येयल्ले हेंचेर मॉनिटरींग म्हटल्यार तांकां ट्रॅप करपाक म्हणजे ते कशें येता भितूर आनी जो आमचो गोंयकारांचो इन्कम आसा तो इन्कम आयज ते घेवन येता. हेजेर कांयच मिन्स कोणूच पळोवन घेयना. स्पीकर सर, आतां स्क्रॅप पॉलिसी आसा. स्क्रॅप पॉलिसीन 15 वर्सांचे नंतर तांकां टॅक्सीज जे आसा ते रिन्यू करपाचे आसता. बट रिन्यू करता म्हणजे आयज अशें जाल्लें आसा स्क्रॅपिंग करता आसतना तांकां टॅक्सी बूक करची पडटा, एक वेहिकल बूक करची पडटा. वेहिकल समज बूक करता नाल्यार ताका एटलिस्ट 1 वर्स वयता, कोणाक 6 म्हयने ताका वर्स वयता. सो एटलिस्ट तांकां कितें बफर टायम दिवपाक जाय, हो पिरियड ऑफ टायम तांकां दिवचो, ही आमची मागणी आसा. कित्याक हेज्या पयलू तो दिताले, आतां तो बंद केल्लो आसा. स्पीकर सर, तशेंच आतां तुमी पळयता आसतले जे टॅक्सीकार आमचे भाव आयज खूब जाण डिमांड करता की आमचो जो मिटर आसा, मिटरचाचे जो फेर्स आसा आयज तांकां रिन्युवेशनाक लागून 650 रुपीज तांकां घेता रिन्युअल करपाक लागून. हे कित्याक लागून घेता? कित्याक स्पीकर सर आयज जो पॅनीक बटन आसा तो पॅनीक बटन सारको चलना, GPS सारको चलना, तेंचो जो मॉनिटरींग सिस्टम आसा तो सारको चलना आनी इतले सर्विसीस सारको डिपार्टमेंट दिवपाकूच शकना. आनी तितून ते सांगता की 4650 रुपीज तुमी पे करा एन्युअल फी म्हणून. सो ही जी कित्याक लागून फी ही स्पीकर सर हांव मागणी करता की ती काडून उडोवची. कित्याक तितून कितें आसा तेंच्यांनी पासून सांगलेलें आसा की फक्त आमी रेडी आसा म्हणून अरावंड 1050 रुपीज दिवपाक लागून. तरी पूण डिपार्टमेंट तेंची जी मागणी आसा ती मानून घेयना. सो हे खंय ना खंय बंद करपाक जाय आनी तांकां खंय ना खंय रिलॅक्सेशन दिवपाक जाय. कित्याक तुमी पळयता आसतले आमचे जो रेव्हेन्यू आयज ते जनरेट करता आयज थंयच्यान खंय ना खंय आमकां इन्कम मेळटा. बट तेंचे कडेन जेन्ना जायना तेन्ना ते कितें करतले? स्पीकर सर, आमी कदंबा आतां तुमी कदंबाचे पळयलें आसतलें आमी डिमांड कंटिन्युअसली घालीत आसा. हेच्या पयलूय डिमांड घातलेली. आमचे जे मतदारसंघान आमकां थोड्यो कदंबा जाय आसल्यो, एक आमकां कदंबा येयली. सो हांव एप्रिशिएट करता की ती एक कदंबा आमकां दिली म्हणून. बट आनी एक आमकां जी जाय आसली ती आजून पर्यंत मेळिल्ली ना. जी स्कुलाचे जे भुरगे आसा तांकां हें कुजिरा ड्रॉप करपाक ती आमी एक कदंबा मागलेली, मात ती आजून पर्यंत येयल्ली ना. सो म्हाजी मागणी आसा की ती बेगांचे बेगीन दिवची. तशीच एक वलावल म्हणून लाटंबरचे पंचायतीन थंय आमी एक कदंबा मागलेली आनी डिमांड केल्लो आनी तेंच्यांनी सांगलेलें की आमकां जुलय पर्यंत ती कदंबा मेळटली म्हणून. ते आजून पर्यंत येयल्ली ना. एवरी टायम सांगता की EV बसीज येवपाचे आसा, 100 EV बसीज येवपाचे आसा. आतां हाका 1 वर्स जालें. गेले ते फावट सांगताले गेले ते एप्रिलान येतली म्हणून, ह्या एप्रिलान सांगले पण अजून पर्यंत ती कदंबा बसीज येवकूच ना, EV बसीज येवकूच ना. आतां तुमकां सांगता स्पीकर सर, ह्यो कदंबा बसी येयना पण हांव तुमकां सांगता की नॉन युटिलायझेशन ऑफ एंटायर प्रोविजन जे आसा, जे नॉन युटिलायझेशन थोडे हांव तुमकां रीड करून दाखयता. स्पीकर सर, गोवा बस रिप्लेसमेंट स्कीम ही जी आसा ती इम्प्लिमेंटूच करूं ना, म्हटल्यार युटिलायजूच करूं ना. तशेंच सबसिडी ऑन इन्शुरन्स फॉर टॅक्सी ऑपरेटर्स, इस्टॅब्लिशमेंट ऑफ ड्रायव्हर्स ट्रेनिंग टेस्टिंग फॅसिलिटीज, construction of ultra modern bus stand at Margaon, construction of KTCL bus stand, Kadamba Transport Corporation Limited. Yes, Speaker sir, ज्यो स्किमी आसा, स्किमी हाडल्या मात त्यो इम्प्लिमेंटूच करूंक ना. हे कित्याक लागून फेल जालें? आनी ही CAGची रिपोर्ट सांगता, हांव सांगिना, हे CAGची रिपोर्टान क्लियर कट सांगलेलें आसा हो डिपार्टमेंट फेल जाल्लो आसा ह्यो सगळ्यो इम्प्लिमेंट करपाक लागून आनी टायमली जो आमकां ट्रान्सपोर्टेशन प्रोवायड करपाक जाय तो टायमली दिवपाक फेल जाल्लो आसा. स्पीकर सर, जो बजेटरी प्रोविजन्स आसा, आयज जी सेवींग आसा ती सेवींग अशी बलून CM सदां म्हणटा कित्याक आमकां बलून म्हणटा, आमी सगळें सारकें करता. आमी हेकाच लागून बलून म्हणटा की बजेटरी जे प्रोविजन्स आसा जी सेवींग आसा ती 2019-2020 89% आसा. म्हटल्यार हें कांयच काम जायना आनी 89% सेवींग दाखयता. म्हणजे तुमी चिंतूंक शकता स्पीकर सर. आनी तशेंच 2020-21 85%.
इतलो सेविंग जाल्लो आसा म्हटल्यार इतले आमची बसी सारक्यो मेळना आयज टॅक्सीकारांक त्रास जाता सगळ्यांक त्रास जाता प्रायवेट बसींची जी सबसिडी आसा ती दिवंक ना अजून पर्यंत कितलेशे जाण ते अजून पर्यंत ताका लागून ते फुडें पासून सरना त्यो टायम टू टायम तांकां सबसिडी मेळना सो हें जें सगळें आसा रिप्लेसमेंट पॉलिसी सारकी ना रिप्लेसमेंट सबसिडी जी आसा एका टॅक्सीकारांक ती टायमली मेळना ते तांकां सबसिडी मेळना सो हें सगळें आसा आनी हे सायडीन जो युटिलायज हें आसा आमचो बजेटरी प्रोविजन्स जे आसा ते सेविंग इतले दाखयता की 87% आनी 85% सॉरी 89 आनी 85% सो इतले जे बजेटरी प्रोविजन्स आसा स्पीकर सर आयज हो डिपार्टमेंट टोटल फेल जाल्लो आसा आनी हेजी क्लियरिफिकेशन आमकां मिनिस्टरान दिवपाक जाय स्पीकर सर जो आमचो फुडलो डिपार्टमेंट आसा तो म्हणजे इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंट स्पीकर सर इंडस्ट्री डिपार्टमेंट तुमकां खबर आसतलें खूब डिस्कशन जाता की आमी खूब जॉब जनरेट करता आयज आमचे जागे जे इंडस्ट्रीक लागून दिले IDCs आसा ऑलमोस्ट अरावंड 19 इंडस्ट्रियल स्टेट्स गोंयान आसा तशेंच IPB येयल्ली आसा IPBन आमी इन्वेस्टमेंट करता गोंय सरकार इन्वेस्टमेंट करता आनी सांगता कितें की गोंयकारांक लागून जॉब जनरेट करतले म्हणून गोंयकारांक जॉब जनरेट करतले म्हणटा मात गोंयकार कोण वो आजून पर्यंत डिफायन जाल्लो ना आनी एवरी टायम सांगता खूब जाणांचो डिमांड आसता की लोकल्स जावं गोवन्स जे आसा तांकां आमी जॉब दिवपाक जाय 80% जॉब दिवपाक जाय मात हो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हो कोण वो अजून पर्यंत डिफायन केल्लो ना ताका लागून ही जे इंडस्ट्रीन जे आमकां जाय सेटअप सारको जाय तो अजून पर्यंत जायना आनी ताका लागून आमचे जे यूथ आसा ते बेकार उरता स्पीकर सर परत तुमकां सांगूंक सोदता जो डेटा आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन आसा आयज इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंटा कडेन डेटा ना आयज एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंटा कडेन कोणा कडेनूच डेटा ना आनी इंडस्ट्री येता इंडस्ट्रीक आमी आमची लायट दिता उदक दिता जागो दिता सगळें दिता आमी सगळी सबसिडीज दिता सगळें दिता पूण ताका जो आमकां टॅप इन करपाक जाय आमकां जो डेटा मेळपाक जाय तो डेटा कांय दिना स्पीकर सर जेन्ना आमी इंडस्ट्रीन पळयता आयज इंडस्ट्रीन कितल्योश्यो कंपनी आसा आनी त्या कंपनीक कितलेशे जाणांक आमचे जे कामाक वयता गोंयकार वयता तांकां हॅरेसमेंट जाता आनी हॅरेसमेंट जाता तांकां हायर एंड फायर पॉलिसी चालू आसा आज कितेंय म्हटलें जाल्यार तांकां भायर काडटा आनी बरे पोस्टाचेर जे बरे पोस्टाचेर आसा तांकांय भायर उडयता डायरेक्ट म्हटल्यार ते इन द एज म्हटल्यार 40, 45, 50चेर एजीचेर तांकां भायर काडटा सो हेजेर आयज इंडस्ट्रियल मिनिस्टरान कितें तरी दखल घेवपाक जाय आयज खंय ना खंय आमकां थंय टॅप इन करपाक जाय आमकां इंडस्ट्रियल जे सेल कितें तरी क्रिएट करपाक जाय की ह्यो ज्यो कंप्लेन्स आसा त्यो आमकां येवच्यो आयज तेजेर कोणूच पळयना स्पीकर सर आमी CAG रिपोर्टान तुमकां सांगूंक सोदता की जो इंडस्ट्री डिपार्टमेंट आसा होय कसो फेल जाल्लो आसा कित्याक एवरी टायम परत अशेंच सांगता की आमी सगळें करून दिता आमी सगळें बरें करता म्हणून तुमकां सांगूंक सोदता की 2019-2020 हो जो डिपार्टमेंट आसा तितून 56% अनयुटिलायज जाल्लो आसा म्हटल्यार सेविंग जाल्लें आसा म्हटल्यार स्पेंडूच करूंक ना तशेंच 2020 ते 2021 77% जाल्लें आसा स्पीकर सर इतलो जो आमची कामां जावपाक जाय इंडस्ट्रियल एरियेन आतां खूब जाणांनी हांगा सांगलें की आमचे रस्ते इंडस्ट्रियल एरियेन सारके ना जावं आनी कितें सारकें ना हें सगळें सांगीत आसता पण हे जे फंड आसा हो कित्याक लागून युटिलायज करिना हो कित्याक अनयुटिलायज दवरिता स्पीकर सर सेम जसो जसो आमचो ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आसा तसोच इंडस्ट्री डिपार्टमेंट आसा नॉन युटिलायजेशन ऑफ एंटायर प्रोविजन म्हटल्यार स्कीम केल्या दाखोवपाक फक्त दाखोवपाक हो एक हेजेर घालपाक एडवर्टिजमेंट करपाक स्किमी केल्या त्यो हांव तुमकां स्पीकर सर रीड करून दाखयता ह्यो ज्यो आसा त्यो इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंटाच्यो स्पीकर सर इस्टॅब्लिशमेंट ऑफ एंटरप्रिनरशीप डेव्हलपमेंट इन्स्टिट्यूट ऑफ आसगांव गोवा ही अनइम्प्लिमेंटेड आसा झिरो डिफेक्ट झिरो इफेक्ट ही जी स्कीम आसा तीय सेम आसा शेड्यूल कास्ट डेव्हलपमेंट स्कीम क्लस्टर डेव्हलपमेंट प्रोग्राम ट्रेड फेअर एक्झिबिशन फॉर मायक्रो स्मॉल अँड medium enterprises, water harvesting of industrial estates, traditional bakers and salt producers, food processing industries, assistant for national mission and food processing, scheduled tribe development scheme, strengthening of directorate. स्पीकर सर ह्यो इतल्यो ज्यो स्किमी आसा आयज त्यो इतल्यो स्किमी अनयुटिलायज जाल्ल्यो आसा म्हटल्यार ते इम्प्लिमेंटूच करूं ना म्हटल्यार फक्त देखावो चालू आसा आनी हे एक वर्साक न्हू गेले ते 3 वर्सां जालीं कंटिन्युअसली देखावोच चालू आसा तुमी पळया आनी वचा तुम्ही फक्त एडवर्टिजमेंट करता म्हणजे हो टोटल जो डिपार्टमेंट आसा तो टोटल फेल जाल्लो आसा ह्यो इम्प्लिमेंट करपाक लागून स्पीकर सर ज्यो IDCs ज्यो आसा आमच्यो ज्यो IDCन आमी खरें म्हटल्यार त्यो आमकां एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाक जाय मात त्या IDCन आयज इनलिगल स्क्रॅपयार्ड चालू आसा आनी इनलिगल स्क्रॅपयार्डाचेर खंय ना खंय मन उडोवपाक जाय स्पीकर सर हांव वयता तुमकां सांगपाक सोदता आयज आमी आमच्यो ज्यो IDC एरियेन
कितलेशे वॉटर सप्लाय जावं इलेक्ट्रीक सप्लाय आसा हे तांकां आमी दिता, पण त्यांचो जो रेव्हेन्यू आसा आयज खूब जाण पे करिना आनी तो डिफेक्टर्स आसा तेंचेर आजून वचून टॅपिंग केल्लो ना आनी जो रेव्हेन्यू जनरेट आमकां जावपाक जाय जो सरकाराक येवपाक जाय तो आजून पर्यंत येयल्लो ना. स्पिकर सर, हे जितले आमी सांगलेले आसा आयज उलयल्ले आसा हेजेर आमकां क्लियर कट कळटा की आमकां भिवपाची गरज आसा आनी हो जो डिपार्टमेंट हे तिनूय डिपार्टमेंट आसा हे टोटल फेल जाल्ले आसा आनी इम्प्लिमेंटेशन जे टायमली करपाक जाय ते आजून पर्यंत केल्ले ना. थँक्यू. Honorable Member Cruz Silva. Speaker, sir, I rise to oppose the demand and support the cut motion. Demand number 19, Industry, Trade and Commerce. Speaker, sir, फाटी जेन्ना हांव इलेक्शना बसलो तेन्ना हांव कॅम्पेन करतालो. कॅम्पेन कोत्ता एक सांज देहाऱ्या गांवां पावलो. त्या गांवां पावतोच एक घरा पावलो आनी घरांत दारार मातोच एक थिंगा एक दादलो बायसलो जाणटो आनी हांव सांगपाक लागलो हांव कित्याक आयलो ते. म्हाका बंद केलो तेणें राव म्हणपाक लागलो आनी तो भितर गेलो. भितर सावन 1 मिनटान परत येयलो आनी त्याच्या हातीन एक काप हाडलें. त्या कापान दुदाची च्या हाडली आनी तो पिवपा म्हूण गेलो. पिवपा वयता थिंगा टप टप करून बारीक बारीक ब्लॅक पार्टिकल्स पडपाक लागली आनी सांगपाक लागलो ही पार्टिकल असले काळे काळे पुडचे पडटा ते आमी खाताय आमी चेयताय आनी आमगे लायफ हीच चालवा. आमी दुयेंत जाताय आमी कोण चयता. तेजे भाशेन तें घर चयतलो मुखार गेलो. मुखारी घरां सेम सिट्युएशन. वेता 3-4 घर जालीं. घरां फर्निचर आहा बरोबर फर्निचर आहा पूण फर्निचरा वयल्यान बेडशीट घालून बंद केलो आनी त्या बेडशीटाचेर ब्लॅक पार्टिकल्स आसताय. ती सुण्याची लावं पासून तेंची गेलो आसले सुण्याची लावं पासून हो गांव हिंगा आमचो इगोर्जे वाडो सांजे देहाऱ्या आनी थिंगा एक कार्बन फॅक्ट्री गोवा कार्बन फॅक्ट्री आहा आनी ही गोवा कार्बन फॅक्ट्री इतलें पोल्युशन करता इतलें थिंगा पोल्युशन जावन लोकांचे हेल्थ पिड्यार जाता आनी एक पावटी 2018 ती बंद उडयल्ली. बंद उडोवन आतां परते तें पोल्युशन जावन आयज लोक दुयेंत जाता. हे गोवा कार्बन फॅक्ट्रीचेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय आनी ती कार्बन फॅक्ट्री बंद जावपाक जाय. लोक थिंगा बेजार येयला सारको वीट येयला थिंगा रावपाक. घरां पोन्नेली घरां ती आनी फॅक्ट्री मागीर आयल्या. कोर्टांनी पयशे जोडटात ते पूण लोकांची हेल्थ पिड्यार करता. हांव मागतां ही फॅक्ट्री थिंगा बंद जावपाक जाय. तेजे भाशेन स्पिकर सर बॅटनी कॉन्वेंटा फाटल्यान एक नाला आहा. त्या नालाचे एक पोर्चुगीज एरा कालवट आहलें. फाटीं त्या लोकांन तेमी पयशे एकठांय करून ते रेनोवेट केलें आनी ब्युटिफूल केलें. कित्याक थिंगा बसोन तांचे जाणटे कोण बसोन थिंगा टायमपास करलो. पूण फाटीं जून 20th थिंगा तो उदकांत सगळो ब्लॅक कलर जालो. वास मारपाक लागलो. वास मारता थिंगा पोल्युशन बोर्डाचे मनीस आयले. लोक एकठांय जालो आनी चोवपाक गेलो 800 मिटर्स थिंगा एक फॅक्ट्री आहा सिहत कॅनिंग प्रायवेट लिमिटेड म्हणून. थिंगा 800 मिटर्स आसा तेंगेले एफ्लुएंट भायर सरता ते ह्या उदकांत सगळें वास मारता आनी ते शेतांनी सगळें पाड जाल्लें आहा. शेतकारांक शेत रोवपाक मेळना. हें इन्स्पेक्शन जातोच म्हज्या लागीं ऑडीट रिपोर्ट आहा. पार्टी गोवा पोल्युशन बोर्डान रिपोर्ट केल्लो आनी सगळें तेंचें कितें इलिगल चलता तेजेर आहा. इन्स्पेक्शन केल्ल्या फाटल्यान तांकां गोवा पोल्युशन बोर्डान थिंगा थोडे ते इलिगलिटी काडल्यो. तांकां परमिशन दिल्लो आहा फकत कॅनिंग फॅक्ट्री ती तांकां परमिशन दिल्लें आहा तेमी 3 lakhs टीन करपाक पर मंथ. थिंगा ऑब्जर्वेशन आहा ऑडीट रिपोर्ट थिंगा प्रोडक्शन तेज्या चड वयता. थिंगा ETP तेंचें ऑपरेशनल जायना. तेंचे टॅक्निकली तेंचे ते प्लांट आहा ते सेप्टीक टँक्स बी आहा ती तेंगे टॅक्निकली सारकी नाय. तेजे भाशेन सर स्पिकर सर तांकां फकत एक हें दिलां ती वेस्ट फीश आहा ती फीश मिलां व्हरपाक. हे कंपनीन विथआवट परमिशन ते भितर तेमी फीश मिल प्लांट घातला परमिशन नासतना. तेज भाशेन ते कंपनी भितर टीना तेमी भायर सावन हाडपाक टीन पासून मॅन्युफॅक्चर करपाक भितर विथआवट एनी परमिशन हो तुगे रिपोर्ट सांगलो. फाटीं इन्स्पेक्शन करून गोवा पोल्युशन बोर्डान तांकां नोटीस धाडले आनी ती बंद उडयल्ली. थिंगा शेतां वचपाक मेळना लोकांक. शेतां घाण माता शेत रोवपाक मेळना.
सगळे शेतां सोडलां रातचे ते कितें करता आख्खो वास घाता ही फॅक्टरी नोटीस काडून 26 जून 2023 हो नोटीस धाडून ती बंद उडयल्ली ती आजून ती बंद जाली ना थिंगा तेंची कितें इरेग्युलेटरीज आहाय त्यो तेमी सारके केले नाय ही कंपनी थिंगा बंद जावपाक जाय ह्यो दोनूय कंपनी मारगांव इंडस्ट्रियल स्टेट सावन जे एरियाला मॅक्झिमम पोल्युशन करताय आनी लोकांची लायफ तेमी पिड्यार केल्या आनी तेजे भाशेन थिंगा अल्कॉन रेडी मिक्सा SM ग्रुप म्हणून ती आहे ती तेंचे वेस्ट भायर घालून ती शेत पेड्या जाताय मॅक्झिमम पोल्युशन थिंग जाता ही इंडस्ट्रियल स्टेट आहली ती गांवां आहा ती घरां आहाय पोनेल घरांक भायर ना ती सो हांव मागता मॅक्झिमम ह्यो दोनूय फॅक्टरी बंद जावपाक आनी दुसरे पोल्युटींग आहाय ते एक्शन जावपाक जाय म्हणून स्पीकर सर हे सनसेट एरिया इंडस्ट्रियल स्टेट आहा लोक आहा तांकां गव्हर्मेंट सायडीन कसलेच प्रोजेक्ट मेळना थिंगा फाटीं हांव उलयलो थिंगा हेल्थ सेंटराची गरज आहा हांवें एक लेटर केला तुमच्या डिपार्टमेंटाक थिंगा एक शेड आहा A13 ती कितलीं वर्सां जालीं बंद आहा ही शेड हेल्थ डिपार्टमेंटाक दिवची म्हणून आनी हेल्थ डिपार्टमेंट रेडी जाला थिंगा हेल्थ सेंटर घालपाक हांव रिक्वेस्ट करता ही A13 जी कितलीं वर्सां बंद आहा थिंगा कोण यूज करना ती शेड हेल्थ डिपार्टमेंटाक दिवची आनी थिंगा एक हेल्थ सेंटर घालपाक दिवचें म्हणून स्पीकर सर मायनींग एरियांत ज्यो मायनींग फॅक्टरी लोकल आहाय विलेजीस आहाय थिंगा एक तांकां गोवा डिस्ट्रिक्ट मिनरल फावंडेशन ट्रस्ट फंड म्हूण आसता जे त्या फंडांतले ते लोकांक कितलें थिंगा डिवेलॉपमेंट करपाक लोकांचे कितें प्रॉब्लम आहा तो फंड थिंगा यूज करपाक हांव मागता स्पीकर सर मिनिस्टरा लागीं असलोच एक फंड क्रिएट करचो कित्याक हो गांव जितले इंडस्ट्रीज आहाय थिंगा तेंचे पोल्युशन जावन तेंचे हेल्थ पेड्यार जाता आनी हो सगळे कंपनीज एक फंड रेडी करून तो फंड फकत त्या गांवच्या लोकांक सांजे जे एरिया तांचे डिवेलॉपमेंट जावपाक यूज करचो जी शेतां पिड्यार जाता तांकां फायनान्स करचें वो तेंची हेल्थ पिड्यार जाता तांकांय हेल्प करचो म्हणून स्पीकर सर हे इंडस्ट्रियल स्टेटांत मेंटेनन्स कांयच ना ताजो रोड कितलीं वर्सां जालीं फुडलो गट्टर बंद आहाय गट्टराक टेंडर घाल्लो म्हणटा पूण टेंडर केन्ना तेजें काम जायना थिंगा डेंग्यू केसीस जायत आसतात देखून मागता हे इंडस्ट्रियल स्टेट रोड सारके करचे थिंगा गटर्स ओपन करचे आनी स्क्रॅप आवट ऑफ लिमीट आहा मॅक्झिमम स्क्रॅप हिंगा आहाय मॅक्झिमम आहाय हिंगा आनी जे कोण शेडी आहाय इंडस्ट्रियल स्टेट आहाय ते भायल्यान रस्त्यार पासून घालून ओपन पावसांत घालून ते थिंगा यूज करताय तेंच्यानी मॅक्झिमम तेंचें एक्शन जावचें म्हणून मागता स्पीकर सर डिमांड नंबर 31 पंचायत सो जायते पंचायत आहाय डिसंट नाय तेजे भाशेन आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीक 2 पंचायत आहाय एक चिंचिणी आनी एक आसोलना हे दोनूय प्रपोजल घायलो आहाय आनी ते स्टेज एडवान्स स्टेजीर आहाय तेजो प्रोसेस बेगीन जावचो आनी हेजो कन्स्ट्रक्शन जावन तांचो तेंचे ड्रीम आहा ते फुलफील जावचें म्हणून मागता स्पीकर सर तेजे भाशेन ह्यो पंचायतो एक आंबेली पंचायत आहा पंचायत आहा पूण प्रॉपर्टी आहा कोमदादीची आजून पासून कितेंय कोत्तो जाल्यार तांकां कांयच करपाक NOC मेळना असल्यो जायत्यो पंचायती आसतल्यो की कोमदादी प्रॉपर्टी तेंची ना त्यो तेंची ट्रान्सफर करपाक तुमी ट्राय करचें म्हणून करून घेवचें म्हणून तेजे भाशेन एक वेल्ली पंचायत आहा वेल्ली पंचायत आहा ती गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी आहा फाल्यां तांकां MR कितेंच घातो जाल्यार कितें डेव्हलपमेंट करता जाल्यार NOC घेवपा पडटा ही पंचायत गव्हर्मेंट आहा ती पंचायत आहा ती दिवची म्हणून मागता गार्बेज मॅनेजमेंट स्पीकर सर सगळ्यो चडश्यो मिनिस्टरांनी सांगलां पंचायत्यो ड्राय वेस्ट लिफ्ट करता वताय पूण वेट वेस्ट मेळटा आयज जायतो लोक वेट वेस्ट रस्त्यार उडयता हांव मागता हे वेट वेस्टूय कलेक्ट करपाक हेचें एक्शन घेवचें म्हणून कलेक्ट करचें आनी तें हूंय जाल्यार घालपाक एक कितें स्कीम काडची वेट वेस्ट व्हरपाचें तेजे भाशेन स्पीकर सर पंचायतो जायते पंचायतांत ह्यो गार्बेज मॅनेजमेंट जो फंड आहा तो तांकां पावना तो आनी तो टायमार मेळना तांकां मेळचो म्हणून हो हे स्टॉप जावचें न्हू कित्याक
ह्यो स्टॉप जालो जाल्यार ते गार्बेज वाडत येता, तेंची कामां करपाक मेळना. ग्रामसभा आयज जाणा सोगटे ग्रामसभा चयलो जाल्यार सोगटा आवाज जाता, बोवाड जाता. आनी कित्याक फाटींच आमच्या सांसद एक इश्यू जालो, एक ग्रामसभा 3 संडे कंटिन्युअस गेली, काबार जायना. कित्याक ज्या लोकांन प्रपोजल घाल्ले ते पंचायतान सरपंचान सेक्रेटरीन ते ग्रामसभा घेवं नाय. एक जे प्रपोजल घातात ते हांव मागता एक स्क्रुटिनी करचे बरे भाशेन. ते लोक प्रपोजल घालता लोकां पासत घालता. जेन्ना सरपंच पांच कोण आहाय ते सगळे कितें लिपोवपाक सुद्दां ते प्रपोजल घेयच ना आनी मागीर त्यो पंचायत ग्रामसभा कंप्लीट जायना. तेजे भाशेन स्पीक आसा लिगल एक्सपेन्सीस. पंचायतां जायत्यो केसीस जाताय, पण इलिगलाचे कोर्टां वयता. कोणची पार्टी गेलो जाल्यार पंचायता इंटरव्यून जावं म्हूण पंचायताचो एडवोकेट काडपा पडटा. आनी असले जायते केसीस जाय त्यो कंटिन्युअस असोच आनी पंचायत तेंच्या फंडाची एडवोकेट काडटा. आनी एडवोकेट काड म्हणून पंचायत फंड तेंचो थिंग यूज जाता. हांव मागतां जे पंचायत केसीस आहाय त्यो आयदर गोवोरमेंट एडवोकेटच दिवचो नाजाल्यार एक पॅनल करचें एडवोकेटांचे गोवोरमेंटान दिवपाक ग्रामसभा पंचायतांक रिप्रेझेंट जावपाक. VDC आनी BMC फंक्शनींग ह्यो जायत्यो हे बॉडी सेलेक्ट अपॉयंट केल्ल्या जायत्यो फंक्शन सारके जायना. हांव मागता BDO लागीं वो डायरेक्टर पंचायत ह्यो फंक्शन जावपाक कितें जाल्यार एक्शन घेवचें म्हणून. बिकॉज पंचायत सेक्रेटरीज फाटीं हांवें म्हगे आन्सर क्वेश्चनाक म्हाका आन्सर मेळ्ळा 15 पंचायत सेक्रेटरीज फाटलीं 5 वर्सां मोर दॅन 5 टायम्स 5 वर्सां भितर 5 फावटी तेज्या वयर ऑलमोस्ट 8 to 9 टायम्स 15 सेक्रेटरी ट्रान्सफर जाले. 25 सेक्रेटरीज फाटलीं 3 वर्सां ट्रान्सफरूच जाले नाय. मोर दॅन 3 years थिंगाच आहाय. तेजे भाशेन 7 सेक्रेटरीज डबल चार्ज घेनाय 2 पंचायतो आनी एक सेक्रेटरी आहा 15 वर्सां जाली तेज पंचायत आहा. आतां हेजेर दिसता कितें कोण सेक्रेटरी बरें काम करता वो कोण सेक्रेटरी बरें काम करना वो कोण तेंगे पॉलिटिकली लागून तेंगे थिंग दवरताय. हांव मागता एक पॉलिसी आसपाक जाय सेक्रेटरी रेग्युलर ट्रान्सफर जावपाची नाजाल्यार थिंगा 5-6 वर्सां रावन थिंगा ते पंचा पासून पिड्यार करता. ते थिंगा सामके आख्खी पंचायतूच ते चलयताय. सी एका एक पॉलिसी करची म्हणून मागता. बिकॉज फेलियर ऑफ स्किम्स गव्हर्मेंट बूस्ट ऑफ ओपन डिफेकेशन फ्री. पूण आमी आमच्या जायत्या घरांनी अजून पासून हे बायोडायजस्टेड टॉयलेट पावलो नाही. आनी एक केस आहा ह्या सर्वीस प्रोवायडर आहाय फेक कंप्लिशन सर्टिफिकेट दिताय काम कोना आसतना. म्हाका एक प्रूफ आहा एप्लिकंटान एप्लाय केला एप्लिकंटा तेंगा टॉयलेट ना टॉयलेट कंप्लिशन म्हूण आनी कोणागे फोटो आहा आनी खूंय प्लेस आहा आनी एप्लिकंट थिंग गेलो जाल्यार रिपोर्ट तेका दिला ऑलरेडी तुगे जाल म्हूण तुका दिल म्हूण. तुका जाय जाल्यार स्पीकर ऑफ मिनिस्टराक एफेक्ट हांव म्हज्यान दिवपा जाता. तेजेर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. टॉयलेट नासतना कंप्लिशन सर्टिफिकेट दिलें. स्पीकर सर पंचायत स्टाफ 7th पे कमिशन तांकां अजून लायलें ना. सो तेंचो डिमांड आहा हे 7th पे तांकां इम्प्लिमेंट करचें म्हणून. स्पीकर सर जायत्यो पंचायतां सब डिवायडेड प्लॉट आसता लिगली सब डिवायडेड प्लॉट आसता आनी थिंगा ओपन स्पेस मेन्शन केलो आसा. तो एक कायदो आहा जेन्ना कंप्लिशन करता ते ऑक्युपन्सी दिता तेन्ना तो ट्रान्सफर करपाचो. सांसद यार ते एरियान जायते प्लॉट आहाय फायनल ऑक्युपन्सी दिली पूण ट्रान्सफर अजून जालो नाही. हांव मागता एक इन्व्हेंटरी करची सांसद यारान कितले सब डिवायडेड प्लॉट थिंगा ओपन स्पेस आहाय ह्यो इलिगल एक्टिविटीज चलता हे हांव मागता एक आयडेंटिफाय करचें आनी पंचायता वाटेन दिवचें थिंगा एक कंपाउंड काडून त्यो सेफ दवरचें म्हणून. स्पीकर सर डिमांड नंबर 13 ट्रान्सपोर्ट. आमचे पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आमचे कदंबा आहा प्लस प्रायवेट बस आहा पूण जे फाटीं मिनिस्टरान म्हणलां ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान कितें KTC सफर्ड अ लॉस ऑफ 60 crores. हे सिरियस मॅटर. KTC सर्वीस करता कितें बसीस प्लस बस स्टँड मॉनिटर करता पूण ह्यो बसीस एज पर KTC वेबसायटीचे कदंबा बसीस आर 304 रूट्स आहाय इंटरनल आनी इंटरस्टेटूय.
पूण हे रूट आनी वाडोवपाक जाय. आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीक ज्यो पयल्यो भास आहल्यो त्यो ना. आतां बेतोल टू मारगांव आहली प्लस बेतोल टू केपें आहलोली ह्यो बस नाय आतां. आतां आमची ड्रामापूर बस आहली त्योय बस ना. प्लस सालजारा बस आहली बस नाय. आमच्यो कॉलेज भुरग्यांक जायते त्रास जातात. सांजे DRL जे कॉलेज सावड्ड्या ते सायडीन वयता थिंगा फ्रॉम नेसाय सावन ते गुडेर थिंग चलोन येवपा पडटा. एक अर्जंट थिंगा आतां बस घालपा जाय. मारगांव टू दावोली सायड सावन नेसाय येवपाचें, नेसाय सावन गुडेर वचोन हिंग वचपाचें. सकाळची 8 जे कॉलेजी भुरगीं वयता तेन्ना ते 8 एक आसपाक जाय आनी मागीर 1:30 2 जेन्ना कॉलेज काबार जाता तेन्नाय आसपाक जाय. स्पिकर्स इलेक्ट्रीक व्हेकल्स ह्यो धाकट्यो स्मॉल आनी मिडियम सायजूय घेवपाची गरज आहा. कित्याक इंटरनल रोड्सांक आनीक गांवांनी घालपाचे. स्पिकर्स टायमींग रातचो वाडोवपाची गरज आहा. लेट नायट करपाच्यो टावन मेजर टावन आहा थिंगा. स्पिकर्स चडश्यो आमच्यो भासो बायलो चड यूज करतात. ती कामाक वयता स्कॉलाक वयता सो तांकां भास भरलेल्यो असतात. सो एकाय भासी इन्क्रीज करपाक जाय. ते जेन्ना तांचे कामां सकाळचें वा सांजचें रश आज आसता तेन्ना तांकां भासो आनी घालपाक जाय. स्क्रॅपिंग ऑफ ओल्ड बसीस. सो ह्यो जायत्यो कदंबा प्रायवेट बसीस ओल्ड आहाय ते पोल्युशन करतात त्यो फेज वायज त्यो काडच्यो म्हणून. इलेक्ट्रीक व्हेकल्स द सबसिडी तांकां ते दिता इलेक्ट्रीक व्हेकल्स पळय कंटिन्यू जावचे म्हण मागता. आनी सगळ्यो आतां हेजे मुखार गोवोरमेंटाचे डिपार्टमेंटान ज्यो व्हेकल्स न्यू घेतात सगळ्यो EV घेवचे म्हणून. सो मोटरसायकल पायलट्स आसतात. ही एक सिस्टम आमची गोंय आहा स्पेशली गोंय आहा त्या पायलटांची. पूण आमी तांकां एनकरेज करपाक हे रिसंट बिजनसां ते कोत्ताले पूण ते आतां देंवता पायलट जावपाचें देंवता. कित्याक आतां तांकां रूलूय आहा. फाटल्यान कोण बसता ताकाय हेल्मेट घालपाक जाय. पेट्रोलाचो रेटूय वाडला. हें बिजनस तेंचें देंवता आनी कोण काम करपाकूय सोदना. तांचे पासो ते 2 व्हिलर्स तेंची पोन्नी आहा ती एक्सचेंज करपाक एक तुवें सबसिडी कितें काडची म्हणून मागता. कसो आमचे स्पेशली एबल्ड पर्सन आहेत तांकां एक ड्रायवींग लायसन्स दिवपाक बरी क्लॅरिटी ना. तांकां जायते जाण भुरगीं आसा स्पेशली एबल्ड पर्सन तांकां फिजिकली कितें बारीक बारीक इश्यू आसता पूण तांकां ड्रायवींग जाता. तांचे लायसन्स दिवपाक तांचो प्रोसेस फास्ट करचो म्हणून मागता. कंपन्सेशन एंड एक्सिडेंट कंट्रोल मेजर्स. फाटी काल नवीन टायमाचे एक रिपोर्ट येयला. कंपन्सेशन क्लेम फॉर रोड एक्सिडेंट 38 आहले 2020 त्यो आतां 52 जाले टील इन 2023 आतां टील नाव. आतां मेजर एक्सिडेंट जाता ते आमचे फास्ट चलोवन वो दुसऱ्यान मात वो आमचे गोरवां बी आसता ताका लागून. आनी डिमांड फॉर्मेशन ऑफ हायवे ट्रॅफिक मॅनेजमेंट सेल तेमच्यान इन कॉर्डिनेशन ट्रॅफिक पोलिसान बराबर काम करपाक जाता आनी रॅपीड फटाफट तेंच्यान एक्सिडेंट जाता तेजे ते विक्टमाक खंयचे ते सॉल्व करपाक आनी फाटली तेंचे क्लेम्स आसाय त्योय तेमच्यान तेमकां फास्ट करपाक दिवपाक जाता. स्पिकर्स I oppose the demand and support my cut motion. Yeah. Huh? I oppose my demand. You said I'll support the demands and I No, support the cut I motion. oppose the demand and support the cut motion. Okay. Honorable Member Sri Rudolph Fernandez. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. पंचायतीचेर उलयता तेन्ना म्हाका क्लियर करपाचें ह्या हावजान स्पिकर सर आमच्या एका ऑनरेबल मेंबरान म्हणलें की न्यूजपेपर कटिंगेचेर येयला म्हणून की सांताक्रूज ग्रामसभाक आमच्या लोकांनी सपोर्ट केलो म्हणून इलिगल गॅमलिंगाक. हें जें न्यूजपेपराचेर पळयलां हें हांव कंडेम करता आनी हें फॉल्स जावन आसा. आमचे लोक सुसेगाद आनी मोगाल मात जेन्ना जेन्ना आमच्या गांवचेर वायट येता जावं गोंयच्या लोकांचेर वायट येता तेन्ना आमच्या सांताक्रूजचे लोक सदांच पयले आसता आनी व्हडल्या इलिगल गॅमलिंगाक केन्नाच तेंच्या लायफान ते केन्ना सपोर्ट करचे ना. आनी हे हांव ह्या हावजान क्लियर करूंक सोदतां आनी म्हाका आमच्या सांताक्रूजचें नांव हिंगासर पिड्यार जालेलें नाका आनी हांव मागता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक हेजेर व्हेरीफाय करचें हे ग्रामसभाक
रेजोल्युशनाक ओपोज केला वो कित्याक ओपोज केला पळय तेच भाशेन हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक की तो खूब वावरता. फाटल्या दिसांनी हांव तेज्या बरोबर ओपनिंगेक आसलो आमच्या EB बसीच्या, तेन्नाय खुबशे डिस्कस केले ते कडेन EBच्या बसीच्या बद्दल तशेंच आमच्या बस स्टँडाच्या बद्दल आनी बरें काम करता म्हणून ताका हांव वालोर दितां. स्पिकर सर, महात्मा गांधी जेन्ना हे पंचायती घडोवन हाडलेल्यो, ह्यो ताणें पंचायती घडोवन हाडलेल्यो आमच्या गरीबाच्या गरीब जे लोक आहा तांकां हेल्प करपाक. जेन्ना एक मनीस घर बांदूंक सोदता तेन्ना सगळे एका झाडा पोंदाक बसोन ते सगळे जाण एकठांय जावन एका मनशाक ते घर बांदपाक हेल्प करताले. आनी ते भाशेन आदीं पंचायती चलताल्यो. खुबश्यो पंचायती आतां बऱ्यो चलता. आमच्या गोंयांत थोडे सरपंच बरे आहा, थोडे पंच खरेंच बरे वावरता आनी लोकांक हेल्प करता. मात थोड्यो पंचायती इलेक्शनाचो राग काडटा आनी लोकांक एक पाट इजी काम पासून आहा जाल्यार ते सतायता. कितें सिंपल काम आहा ताका NOC जाय जावं एक बिजनस करूंक जाय जाल्यार तांकां सतायता. हें व्हडलें घडोवप कान्ना. ताका लागून हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन की सेक्रेटरीक पावर दिवचे की सारकें ताका पावर आहा मात ताका इंस्ट्रक्शन दिवचे की डिफरन्सीस करूं नाका पंचायतचे आयकोन. जो मनीस कोण येता आपणाच्या फुड्यान पंचायतीच्या फुड्यान हेल्प मागपाक ताका हेल्प करपाचो. कित्याक केतूनय आसूं तो बिजनसान जावं ताका आमच्या NOCक जावं कसलेय कामाक पंचायतीन तो गेलो जाल्यार ताका हेल्प करूंक जावं. तसोच पंचायतीन कितें जाता एक पाट स्पिकर सर, एका घरान दोग भाव रावता आनी दोग भाव कितें आसता काज जातकूच मागीर घराचें डिविजन जाता. तांकांय भुरगीं जाता आनी तांकांय सेपरेट रावपाचें आसता. कित्याक तांकां इलेक्ट्रिसिटी सेपरेट जायी, उदकाचें कनेक्शन सेपरेट जाय. ताका लागून कितें जाता तें तर उदकाचें कनेक्शन सेपरेट घेवपाक गेले जाल्यार वॉटर सप्लाय म्हणटा तूं NOC हाड पंचायतीची आनी पंचायतीची एकूच नंबर आसता त्या घराक. ताका लागून हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की ते इजी प्रोसेस करचो आनीक इंस्ट्रक्शन दिवचें सरपंचीक. कित्याक जेन्ना एका घरान दोग भाव रावता त्या घराक सेपरेट बार वान बा घालून ताका सेपरेट नंबर तांकां दिवचो. कित्याक तांकां सेपरेट इलेक्ट्रिसिटी जावं सेपरेट वॉटर सप्लाय तांकां मेळची. कित्याक नाल्यार तेंच्या मदें कन्फ्युजन जाता. ताका लागून जावप कान्ना. ताका लागून हांव मागता की तांकां हें इजी प्रोसेस करचो. तशेंच जेन्ना एका वाड्यान बिल्डिंगे येता, कमर्शियल बिल्डिंगे येता, तेन्ना पंचायतीचो कायदो आसूंक जावो की वाड्यार पळोवंक जाय की त्या लोकांक उदीक येता काय ना सारकें, त्या लोकांक सारक्यो लायटी करंट सारको येता काय ना हें सगळें पयलें चॅक करूंक जाय दिवचे आदीं. जेन्ना उदीक तर सारकें ना, लोकांकूच सारकें ना आनी थिंगासर एक 40-50 फ्लॅटाची जर बिल्डींग येयली जाल्यार लोक थिंगा आनीक त्रासान पडटा. लोकांक ते पयले गवमना बिल्डींग वयर स्वता तेन्ना. जेन्ना बिल्डिंगेन लोक रावपाक येयले तेन्ना लोकांक प्रॉब्लम जावंक लागता आनी हे लोक सगळे मागीर MLAच्या फुड्यान धांवन येता आनी MLA मागीर हे त्रास पडटा हे सॉल्व करपाक. हें अशें घडोवप कान्ना. ताका लागून पंचायतीन स्ट्रिक्टली हें पळोवंक जाय. आनी तितलेंच न्हू, एवरी फ्लॅट जे बांदता तेन्ना तांकां क्रशर इम्पॉर्टंट आसता. गार्बेज क्रशर कंपल्सरी एका फ्लॅटान तांकां दिवंक जाय. तशेंच तांकां कंपल्सरी ड्रेनेज करपाचें आसता. जेन्ना कन्स्ट्रक्शन जाता तेन्ना ड्रेनेज नांवांक कोता. उदकाचो लोड पळोवंक जाय केदो व्हडलो येता तो. उदकाचो लोड तर व्हडलो येता आनी ड्रेनेजी तर येद्यो केल्यो मागीर गांवांत मागीर सदांच प्रॉब्लम. तशेंच कंपावंड वॉल बांदतना कितें जाता, जेन्ना मे म्हयन्यान जेन्ना पावस ना तेन्ना पंचायतीक पळय कोणी कंपावंड वॉल तर बांदपाक गेलो जाल्यार पंचायतींनी पावसाचें चिंतूंक जाय. थिंगासर वयर तर चडटी आहा जाल्यार तें उदीक पळोवंक जाय उंच्यान वयतलें पळय तें. कित्याक जेन्ना पयले बांदता आनी मागीर पावसाच्या दिसांनी मागीर उदीक धरून उरता आनी जो मनीस फाटल्यान रावता ताका त्रास जाता. अशें त्रास जावंक कारणा. आनी तशेंच पावसाच्या आदीं तालाटींक इंस्ट्रक्शन दिवंक जाय की डेंजरस झाडां आसता, एक पाट झाडां डेंजरस आसता, ही केन्नाय पडोंक शकता. ही झाडां जी पळय वीक आहा ही झाडां पावसाच्या आदीं कट करूंक जाय. ताका लागून लोकांनी तांकां आयडेंटिफाय जर केली बाबा शेजाऱ्याचें झाड जावं माड जर हो पडपाचो आहा जाल्यार तो पावसाच्या आदीं पयलोच कट तर केलो जाल्यार खुबशे प्रॉब्लम एवॉयड जातले.
जेन्ना नाल्यार माड पडटा ना वायरांचेर पडटा आनी वायर कोणाकी लागून केन्नाय आमचो लोक मरोंक शकता. तशेंच म्हाका MRFचेरय उलोवपाचें आहा. जे MRF जे बांदता हे MRF बांदता ते लोकांच्या घरांक तेंकोन बांदूंक उपकारना आनी चड करून अशें रस्त्याक तेंकोन बांदूंक उपकारना. कितें जाता जेन्ना रस्त्याक तेंकोन MRF बांदता तेन्ना Honorable member, Mash, 1 minute. Minister, move a Sir, Motion. under Rules 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting in the House be extended by 2 hours. Those in favor say aye. Those who are against say no. Ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. हे जे MRF बांदता हे रोडाक तेंकोन आसूं उपकारना आनी घरां मदें आसूं उपकारना. हिंगा जाला कितें पंचायती कडेन जागे आसना आनी जागे आसना त्या कारणाक लागून ते मेवता थिंगासर घालता आनी हे घातले जाल्यार मागीर सरावंडींग लोकांक त्रास जाता. सुणी येता, प्लास्टीक वत्ता, कावडे येता, ते प्लास्टिकाची पोती वत्ता आनी अशें करून गांवांत दुयेंसां जाता. आनी रस्त्याक तर तेंकोन आसत जाल्यार नेबरींग पळय वाडे आहा ते लोक कामाक वयताना काडटा आनी सायडीक उडयता आनी चल्ले वसले जावं उपकारना. जाता तितले भाशेन चड इंट्रस्ट घेवंक जावं गार्बेज क्लीन आमचो हे करपाक गांव करपाक. तशेंच आमचे ओपन प्लेसी ज्यो आहा ह्यो ओपन प्लेसी जेन्ना पंचायती कडेन आसता तांकां कंपाउंड वॉल घालून प्रिजर्व करपाची ही चड गरज आहा. तशेंच म्हाका डिमांड नंबर 13 उलोवपाचें आहा ट्रान्सपोर्टाचेर. चड गरज आहा ह्यो बसी आमच्यो अपग्रेड करपाक. खुबश्यो बसी आमचे ज्यो लोकल आमचे प्रायवेट बसीकार आसता तशेंच आमचे कदंब आसता ह्यो बसी आतां अपग्रेड जावंक जाय आनी लोकल्सांकी तांकां बेनिफीट दिवंक जाय जावं लोन दिवंक जाय कितेंय दिवंक जाय तेंच्यो बसी अपग्रेड करपाक. तश्योच टायम टू टायम बसी येवंक जाय. टायमार बसी येयना आनी भुरग्यांक त्रास जाता इस्कॉलाक टायम टू टायम पावपाक. एक तेंची लॅक्चरां चुकता. हे टायम टू टायम बसी येवंक जाय. आनी आनीक एक व्हडलो प्रॉब्लम कितें आहा एक पाट प्रायवेट बसीकार कितें करता एक पाट लोकांक पॅसेंजर मेळोंक जाय म्हणून फास्ट वयता आनी ओवरटेक करता दुसरे बसीक आनी ह्या बोबान फाल्यां एक्सिडेंट जावंक शकता आनी लायफ लोकांचो रिस्कान वयता. कित्याक व्हडल्यो रेसी हांवें खूब पाट पयल्या बसीकार रेसी वता. ह्यो रेसी चड स्ट्रिक्टली आमच्या मिनिस्टरान इंट्रस्ट घालून हे असलें जावपाचें बंद करूंक जाय. तशेंच हांवें गेले पाटी मागलेलें की बसीक एक रॅम्प करचो. कितें आसता केन्नाय हँडिकॅप आमचे लोक आसता आनी तांकांय उमेद आसता केन्नाय भोंवपाक बसींनी आनी जेन्ना ते व्हिलाचेर भोंवता न्हू तांकां व्हील घेवन हूंय म्हणून वयतले ते व्हील घेवन ते कांय चड डिस्टन्सार वचोंक शकना. ते लागच्या लागीं व्हील घेवन वचोंक शकता. जेन्ना तांकां ह्या गांवसान त्या गांवान वयतले जाल्यार बसीचेर चडपाक तांकां रॅम्प करपाचें. कित्याक बसीक ऑलरेडी फॅसिलिटी आहा हँडिकॅपाक सिटां दवरलेलीं आसता. मात तांकां रॅम्प करीतूच जाल्यार हे बसीकारांक जावं आमच्या हँडिकॅप लोकांक हे चडांत चड बऱ्याक पडटलें. तसोच हांव फाटीं आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन उलयलोलो की बस स्टॉप जे आमचे आहा वयता तिका विलेजींनी त्या बस स्टॉपाक टॉयलेट फॅसिलिटी करपाक. कित्याक कितें आसता थोडी बायलां एक पाट दुयेंत आसता थोड्यांक कितें आसता टॉयलेटीक वचोंक पडटा बोगर आनी जेन्ना ती ट्रॅवल करता तेन्ना ती बस स्टँडार गेली आनी थिंगासर टॉयलेट तर ना जाल्यार पत्ती तांकां घरा वयची पडटा आनी अशें तांकां त्रास जावंक उपकारना. आमी फॅसिलिटी दिवंक जाय आमच्या सिनियर सिटीजनाक आमच्या लोकांक आनी थिंगासर टॉयलेट बांदपाची गरज आहा आनी ताका एक कार्ड सिस्टम करपाचो. आतां बसीक एक पास आसता कसो ते भाशेन एक कार्ड सिस्टम केलो जाल्यार ते टॉयलेट कार्ड सिस्टमाचेर ओपन जावंक जाय. नाल्यार कोणीय ते टॉयलेट भायलो मनीस येतलो आनी टॉयलेट यूज करतलो आनी आनीक घाण जातली. तसोच एक वॅन धरूंक जावं एक दिसाक 2 पाट हे टॉयलेट क्लीन करपाक आनी तशीच एक पावसान तांकां शेड आसूंक जाय. कित्याक पावसांनी लोकांक खुबशे त्रास जाता बस स्टॉपाचेर. ते हांव मागता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन हेंय ताणें मनान घेवचें. आनीक एक इम्पॉर्टंट काम म्हाका सांगपाचें आहा एक बरी आमच्या सिनियर सिटीजनांक जेन्ना आमचे सॅटर्डे संडे बसी चलता आख्ख्या गोंयान सॅटर्डे संडे बसी आमच्यो बरोन वचना. कितें आसता ऑफीस आवर्स आसना ऑफिसां बंद आसता आनी बसी जे अप्लाय करता ते एमटी वयता. हांव म्हाजें एक सजेशन आहलें की सॅटर्डे संडे सिनियर सिटीजनांक फ्री दवरचे जेन्ना तांकां भोंवपाक. जेन्ना आतां एका मनशाची जर सोयरी आहा जावं तेजे चेडूं रावता तर मडगांव
आनी ताका मडगांव चेडवागेर वचूंक जाय, ताका तेंकडे पयशे आसना. एटलिस्ट तो सॅटर्डे तर गेलो, आपणें चेडवाक पयलें, तेंगेर एक दीस रावलो आनी दुसरे दिसा तेज्यान पत्ते येवंक जाता. तशेंच तेंच्या सोयऱ्यागेर वचूंक जाता. ताका लागून ही फॅसिलिटी तो दरीत म्हाका दिसता गोवोरमेंटाक कांय लॉस जावपाचें ना. कित्याक अशी म्हणून बसी एमटीच वयता आनी हे फॅसिलिटी दीत जाल्यार आमच्या सिनियर सिटीजनाक आनी आमच्या ह्या लोकांक बऱ्याक पडटली. तशेंच म्हाका आनीक एक सांगपाचें आहा की आमचे यूथ, हे यंग यूथ आहा ते कितें आसता, तेंचें रगत गरम आसता आनी तांकां सदांच फास्ट चलोवपाक जाय. आनीक ते फास्ट चलयता आनी मागीर केन्नाय मिस्टेक जाता तेंकाडे आनी ते त्रासान पडटा आनी फाल्यां माय पायक मागीर ते त्रास. ताका लागून हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की जे मनीस 18-19 आसता भुरगे, तांकां न्हू हाय CC मोटरसायकली तांकां चलोवंक दिवंक ना. तांकां अमकेच मोटरसायकली चलोवंक दिवपाच्यो आनी एक पाट ते एजीचे जाले मागीर तांकां चलोवंक दी, मागीर प्रॉब्लम ना. तें एक आमी प्रोटेक्शन दिवंक जाय आमच्या भुरग्यांक, कित्याक ते नेच वाडलेले आसता. तशेंच आमी ज्यो बसी ट्रॅवल करता लाँग डिस्टन्साक, त्यो बसींनी टॉयलेट आसपाची चड गरज. आनी तशीच ड्रायव्हर 2 जाण आसूंक जाय, कित्याक एकूच ड्रायव्हर दिसाचो चलयता आनी तोच मागीर कांसार जाता आनी केन्नाय ताका जॅम पडोंक शकता. आनी अशें जावंक उपकारना. तांकां 2 बसी हांव फॅसिलिटी घोडी आसतली नाल्यार ती करची. आनी ही ड्रायव्हरांची फॅसिलिटी चडांत चड इम्पॉर्टंट. आनीक एक म्हाका सांगपाचें आहा, जेन्ना आमचे लोक वाड्यार जावं आमच्या गांवांत जावं सिटीनी जेन्ना रस्तो क्रॉस करूंक सोदता तेन्ना गाडयो वयर सकयल वसत आसता आनी तांकां क्रॉसींग करपाक मेळना. ताका लागून एक हांव मागता की तांकां लोकांक सदांच पेडेस्ट्रियल जे आहा तांकां फर्स्ट प्रेफरन्स दिवपाची. जेन्ना गाडी जी वयता आनी तांकां जर दिसलें की एक मनीस रोडार क्रॉस करूंक रावला जाल्यार तेजी ड्युटी आसूंक जाय थांबपाक आनी चलता ताका फर्स्ट प्रेफरन्स दिवपाची. कित्याक गाडयेकार सदांच गाडयेन बसून आसता, सुसेगाद आसता, एसीन भरलेले आसता. आनी जे लोक वतान फुटपाथीर रावता त्या मनशांक सदांच फर्स्ट प्रेफरन्स दिवंक जाय रस्तो क्रॉस करपाक. आनीक एक गोवा मेडिकला कडेन म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगपाचें आहा, थिंगासर खूब कंजेशन जाता एंट्रन्साक. आमच्या कॉलेज आहा, तशीच आमची इस्कॉल आहा हिंगा आमच्या गुजिरा, त्या इस्कॉलाचे लोक येता त्याच टायमार. तशेंच मडगांवचे जे लोक येतात दोनापावल वचपाक तांकांय मेडिकलाच्या फुडल्यानूच वयचें पडटा. तांकां आनीक दुसरो रस्तो ना. वयल्यान गेले जाल्यार पणजे पावले, मेडिकला कडेन तालिगांव बांबोली वयतले जाल्यार तांकां मेडिकलाच्या फुडल्यान वयचें पडटा. इस्कॉलाच्या लोकांक फुडल्यान वयचें पडटा. तसोच थिंगा अंडरपास आहा, तोय पार्टिशन आहा, ताका आनी गाडी येता वयता ते दिसती पडना. आनी तसोच थिंगासर एक सबवे आदी बांदलेलो आनी आदी तो गरज आसलो, कित्याक तेन्ना अंडरपास नासले. आतां हो फ्लायओवर बांदलेल्याक, आमचो रोड बांदलेल्याक थिंगासर 2 अंडरपास आहा. आनी हे सबवे जे आहा हे आतां कांय उपयोगाचे ना. ते म्हाजे हिसपान ते मोडपाचे, कित्याक ते तर मोडले जाल्यार आमकां सर्वीस रोड व्हडलो मेवतलो दोनाय सायडीच्यान. आनी जे मेडिकला सायडीच्यान एक फ्लायओवर तर केलो जाल्यार हे सगल्यो गाडयो दोनापावल तालिगांव वयता ते वयल्यान वयतल्यो आनी मेडिकलाक आमच्या फ्रीली लोकांक वचोंक मेवतले. तशेंच एंट्रन्स तांकां एकूच सायडीक दवरपाचो आनी येवपाचे एंट्रन्स तांकां दुसरे सायडीच्यान ऑलरेडी गेट आहा ती बंद आहा, तिन्याच्यान येयले जाल्यार तिन्या ट्रॅफीक सगळे आमचे फ्रीली वयतले आनी आमच्या लोकांक अशें त्रास जावचे ना. तशेंच इंडस्ट्रीचेर उलयतना म्हाका सांगपाचें आहा की वाड्यांनी गांवांनी धाकटे धाकटे इंडस्ट्री घालच्यो, कित्याक आमच्या लोकांक बारीक बारीक लोकांक थिंगासर फॅसिलिटी मेळोंदी. तशेंच इंडस्ट्रीनी कितें आसता, एक एक पाट व्हडले व्हडले इंडस्ट्रीनी तेंकाडे रॉ मटेरियल आसता तेंचे वस्तू करपाक. आनी इंडस्ट्रीनी कोण मिनिस्टरान तर उलयत आनी तेंकडलो रॉ मटेरियल घेवन तर आमच्या घरांनी तर लोकांक दीत आनी तांकां तर लोकांक तर घरांनी करूंक लायत जाल्यार आमचे लोक आमचे एटलिस्ट 300-400 रुपया दिसाक जोडूंक शकता. कसले खुबशे आयटम आसता ते घरा कडेन घडूंक जाता तेंच्यान. बेश्ट एग्जाम्पल आतां वातीचे तर वाती करतना एक मिशीन दिलें आनी तांकां मेणाचे एक साक दिलो जाल्यार तेणी ते हेतून ते मिशिनान घालून ते वाती करूंक जाता. ते भाशेन खुबश्यो आमची इंडस्ट्री आहा व्हडल्यो व्हडल्यो बाटल्यो करता, तांकां गुड्ड्यो लावंक जाय, तांकां लेबल लावंक जाय. अशें तर फॅसिलिटी घरांनी तो दीत जाल्यार आमच्या लोकांक कितें तरी जोडूंक मेवतलें. अशें हांवें पळयलां हिंगासर बॉम्बे गेला तेन्ना थिंगासर घरांनी
हें दिलेलें आहा कितें आहा तेंकां मिशिनां दिलेलीं आहा अबावट एक 2 मिटराची 2x1 आनी ही मिशिनां कितें आहा एका घरान ती दिता आनी तेंकां बंडलां दिता रोल दिता हेजे लुकटाचे आनी ते लुकटाचे रोल ते घेवन हे लोक मागीर तेजे कपडे करता आनी पर स्क्वेअर मिटर सिल्काचो तरी कपडो केलो जाल्यार त्या लोकांक अमके पयशे मेवता हे भाशेन तर आमी गोंयान तर करीत जाल्यार म्हाका दिसता आमची एम्प्लॉयमेंट काबार जातली गोंयान आनीक त्रास आसचे ना आमच्या लोकांक कितें अशें एम्प्लॉयमेंटाक जावं घरांनी कितें जोडपाक कित्याक थोड्या लोकांक भुरगीं आसता तेंच्या घरान रांदचें पडटा तेका लागून तेंच्यान कामाक वचोंक जायना की त्या लोकांक तर घरांनी हाडून तर दिले जाल्यार हे लोकांची फॅसिलिटी चड मेवतल्यो आनी तश्योच ह्या वाड्यांनी ज्यो इंडस्ट्री येता त्यो 80% लोकल लोकांक तेणी दिवच्यो आनी आमच्या गोंय वाड्याच्या लोकांक आनी तशेंच गोंयच्या लोकांक सगल्यांक एम्प्लॉयमेंट मेवता तशें करचें थँक्यू स्पीकर सर श्री केदार नायक Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motions placed in the House. Demand number 13, transport. Speaker sir, माझ्या कन्स्टिट्युएन्सीक सांगोळडा हो गांव येता आनी स्पीकर सर ह्या वाठारान पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सिस्टम कांयच ना स्पीकर सर स्टुडंट सिनियर सिटीजन आनी लोकल जे लोक आसा ताका जर बस धरपाक जाय आनी म्हापसा वचपाक जाय जाल्यार तांकां जवळ जवळ 2 किलोमिटर हायवेचेर चलून वचचें पडटा आनी मागीर ती बस धरून तांकां म्हापसा वचपाक मेळटा स्पीकर सर कोणूय जर मार्केटान वतलो दोतोरा कडेन वतलो स्टुडंट आहा ते स्कुलान वतले जावं ऑफीस गोईंग लोक जे आसा गव्हर्मेंट सर्वंट जावं प्रायवेट लोक हांकां किलोमिटर चलून ह्या बसीक लागून हायवेचेर वचून ही बस धरची पडटा स्पीकर सर दे हॅव टू टोटली डिपेंड ऑन द प्रायवेट व्हेहिकल आतां जर खंय वतलो जाल्यार एक घरान प्रायवेट व्हेहिकल आसची आनी ती जर ना जाल्यार ते सामके पॅरलायज जावन वता स्पीकर सर देर इज अ अर्जंट नीड टू अवेल पब्लीक ट्रान्सपोर्ट टू ईज द डिफिकल्टीज फेस्ड बाय द लोकल्स बस स्टँड्स स्पीकर सर गिरी नियर क्रॉस हांगा एक बस स्टँड आसा आनी आतां नवो हायवे जाल्ल्या कारणान हो बस स्टँड जो आसा हो सर्वीस रोडाचेर येता आनी पणजे म्हापशा वचपी ज्यो बसी आसा त्यो ओवरब्रीज घेता आनी डायरेक्ट वता ते करून हो जो बस स्टॉप आसा हांगा लोक जे रावल्ले आसा ते बायपास जाता आनी स्पीकर सर थंय काही प्रोविजनूय ना की ते ओवरब्रिजार सोडून वयर वचपाक आनी बस धरपाक सो स्पीकर सर some strictures should be put on the bus operators and action should be taken if the bus bypasses this bus stops जे आसा पळय ते coming to Kadamba transport speaker sir there is only one Kadamba bus plied from the village Nerul Resmagus village to Kuzira जी speaker sir school going आणि जी college going student आसा तांकां जर कुजिरा ह्या वाठारांतल्यान ह्या गांवांतल्यान पिलेन रेसमागस जावं निल्ला वयतलो जाल्यार फक्त एक बस आसा ह्या बसीची कॅपेसिटी फक्त 40 भुरगीं बसूंक शकता एंड स्पीकर सर देर आर मोर देन 80 स्टुडंट्स कदंबा पासीस जे ते दितात ते फक्त 40 भुरग्यांक दितात आनी उरलेली 40 भुरग्यांक कांयच प्रोविजन ना स्पीकर सर आय फील देर इज इनजस्टीस डन टू रिमेनिंग स्टुडंट्स वन डे स्पीकर सर द TC कम्स ही बस हाडयता आनी ते स्टुडंट जी आसा तांकां बसींतल्यान देंवयता आनी तांकां बसींतल्यान देंवून त्या भुरग्यांक चलून वचचें पडटा द पेरंट्स ऑफ द स्टुडंट्स आर रेडी टू बाय द पासीस बट इट इज नॉट अवेलेबल स्पीकर सर इफ यू कॉल GM ऑफ कदंबा टू सॉल्व दीस इशू हो GM जो आसा हो फोनूय केन्ना घेना स्पीकर सर the charges of the annual Kadamba bus is 1,500 rupees and a private operator charges 1,500 per month. So I feel this is injustice and partiality done to the students and their parents. I have discussed this issue with Honorable Chairman Ullas Babakade सुद्दां हांवें भरपूर फावटी हेजेर डिस्कशन केलां पूण आजून हेजेर कांय सुटावो येवंक ना So sir, I strongly request Honorable Transport Minister to find some solution to this problem. Because coming to taxi app issue,
renewal fees for taxi app, which is 4,654. Speaker sir, म्हाका दिसता हे जे पयशे आसा हे मातशे आमचे जे टॅक्सीकार भाव आसा तांकां सुबेज लागता. हे टॅक्सीकार भाव दीस रात काम करता आपली फॅमिली पोसपाक लागून आनी गेले कित्येक वर्सां जालीं हे ते काम करून आपल्या फॅमिलीचें पोट भरता. Because the services assured under this app like panic button is also not operational. Taxi operators are brothers. म्हाका दिसता आमकां तांकां सपोर्ट करपाची गरज आसा, तांच्या फॅमिली मेंबरांक सपोर्ट करपाची गरज आसा. I request Honorable Transport Minister, sir, you have a big heart and you work very hard for the betterment of the state. म्हाका दिसता हे टॅक्सीकार आमचे भाव आसा, हे आमचे भाव गोंयकारूच आसा आनी जर मिनिस्टरान हे मनार घेतलें जाल्यार हो इशू सॉर्ट आवट करपाक म्हाका दिसता चड टायम लागचो ना. म्हाजी बस स्कीम. Speaker sir, I thank and congratulate Honorable Transport Minister for introducing this Maji Bus scheme. This scheme will improve the transport services in the state. The main objective of this scheme is to provide bus facility to the remote areas and where there are less passengers. Speaker sir, bus operators don't prefer routes where there are less passengers. Obviously, Speaker sir, because they cannot make any profits. जे बारीक वाठार थंय जे लोक वस्ती कमी आसा थंय प्रायवेट बस ऑपरेटर्स जे आसता हे आपली बस घालना कित्याक तांकां फायनली तेजेर कांय जोडपाक मेळना. The route from Sangolda to Mapsa, which I earlier mentioned, for no public transport, is also a similar example. आणि स्पीकर सर म्हाका दिसता की जर म्हाजी बस स्कीम ही जर फुडली इम्प्लिमेंट जायत जाल्यार म्हाका दिसता मेनी इश्यूज लायक सांगोळडा Mapsa route will be sorted out. Speaker sir, demand number 19, industries and commerce. Pilen Industrial Estate falls in my Saligaon constituency. Speaker sir, there are so many industries in Pilen Industrial Estate, but there is no revenue to the local Pilen Marra Panchayat. There should be some provision where some revenue should be generated to the local body for development of the village. Or certain percentage of CSR fund, तांचेकडे जो CSR fund आसा, हेजे certain percentage दी आसा should be made mandatory to spend for the development and betterment of the village. हितून गांवचो development आसूं जावं गांवची स्कुलां आसूं, ह्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जे फॅक्टरीज आसा म्हाका दिसता गरज आसा एक सिस्टम चालू करपाची, एक रूल इम्प्लिमेंट करपाचो, जे करून लोकल ज्यो बॉडीज आसा तांकां कितें तरी थंयच्यान फायदो मेळूंक जाय. अदरवायज CSR तेंचे कडेन आसताच, व CSR फंडांतल्यान कितें तरी गांवाक लागून कितें तरी फेसिलिटी जावची. I kindly request Honorable Minister to make some provision in the rules where the local body gets some revenue from the industry. Speaker sir, Berger Becker factory. Berger Becker factory at Pilen Industrial Estate till date. Speaker sir, the inquiry report on this fire incident which occurred last year is not made public. People from the surrounding residential areas want to know the cause of fire. This time, we are lucky because there were no human casualties. People also want to know whether the said factory will be reconstructed and operated at the same place. Speaker sir, there is a need for the government to come out clear on this. ह्यो फॅक्टरीक म्हाका दिसता उजो लागून आनी ती आतां हें जावन जवळ जवळ 1 वर्स जालें, पूण हेजेर अजून कांय क्लियर रिपोर्ट येवंक ना. Speaker sir, demand number 31, Panchayat. BLO duties to the Panchayat staff. म्हाका दिसता हो मेजर इशू आसा आमच्या गोंयांत. Most of the panchayats are paralyzed as all the staff, including secretary, are BLOs, except peons. Speaker sir, जर सोडले जाल्यार सेक्रेटरी आनी जो सगळो स्टाफ आसता पंचायतीचो हेंकां सगळ्यांक BLO ड्युटीज दिल्यो वता. Even temporary staff of the panchayat work as BLOs. Fridays, Saturdays, every week, they don't attend panchayat duties. During election, it is even worse. Speaker sir, there should be some provision where only 50% of the staff should be allowed to work as BLOs. Most of the working class people come to panchayat on Saturdays to pay the taxes. कामांक जे वतात लोक गव्हर्मेंट सर्वंट आसूं जावं प्रायवेट, एक तांकां शेनवार मेळटा की आपले टॅक्सीज आसा आपले घराचे जावं आनी कितें हेंचे ते भरपाक लागून.
पूण जेन्ना स्पिकर सर पंचायतीन वता तेन्ना सेक्रेटरी आसना आनी तो स्टाफूय आसना की तो टॅक्सीस घेवपाक. सो हेका लागून हो जो प्रॉब्लम आसा म्हाका दिसता गोंयच्या सगळ्या पंचायतींक फेस जाता आनी हो जो इशू आसा हेजेर ऑनरेबल मिनिस्टरान कितें तरी एक तोडगो काडचो. Because coming to VP secretaries, in last assembly session, Honorable Minister had given assurance in the House about the increment in salaries of VP secretaries, for which all the VP secretaries are very grateful to Honorable Minister. But till date, this is still pending. हे इम्प्लिमेंट जावपाक लागून म्हाका दिसता जे प्रोसिजर आसा लास्ट टायम आमकां ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलां की ते फायनान्साक गेल्या म्हणून. I request Honorable Minister to kindly do it as early as possible. Disaster Management Fund. Speaker, sir, emergency fund should be given to the panchayat and powers should be given to the sarpanch to spend this in emergency situation, especially during monsoon season. When many trees uproot, there are flooding issues in the village, trees falling on people's houses. एका जर आमी स्पिकर सर जर एक प्रोविजन केलें की ते मिटिंगेन घालनासतना स्पिकर एक आमच्या सरपंचाक जर स्पिकर सर पावर दिलो जाल्यार म्हाका दिसता तांकां इन्स्टंटली ते काम ते कितें इश्यूज त्या गांवांत आसा ताजेर वर्क तांकां काम करपाक बरें पडटलें. टेम्पररी स्टाफ फॉर मोर दॅन 10 years should be regularized. In many panchayats, Speaker sir, there are temporary staff working in the panchayat for more than 10 years. There should be some provision made to regularize this staff. Speaker sir, whenever a panchayat issues a stop order notice for the illegal construction or illegal activity, there should be police assistance to stop such activities. Normally, Speaker sir, illegal work is done on the weekends or holidays. चडशे इलिगल एक्टिविटीज स्पिकर शेनवार आयतार जावं कितें हॉलिडे जाता तेन्ना लोक करूंक सोदतात आनी त्या टायमार पंचायत बंद असल्या कारणान सरपंचाक जावं सेक्रेटरीक कांयच पावर्स आसना वचून ते स्टॉप करपाक. सो स्पिकर सर, जर हेजेर आमी बऱ्या भशेन इम्प्लिमेंटेशन करतले जाल्यार म्हाका दिसता पुलीस प्लेज अ इम्पॉर्टंट रोल. There should be some binding on the police department to act on these illegal activities once the stop notice is issued by the panchayat. This will help to strengthen the Panchayat Raj Act. Thank you, Speaker. Yes. Sri Shankar Bhankar. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 13. Speaker sir, आमच्या आयज मुर्मुगांव तालुक्यान जो आमचो दाबोली एअरपोर्ट आसा आनी ह्या एअरपोर्टाचेर अरावंड 350 जे टॅक्सी भाव आसा आमचे जे येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाले जे अरावंड 350 आसा. तशेंच मागीर थंयसर ताज कावंटर आसा थंयसर अरावंड 150 टॅक्सी भाव आसा. मागीर त्याच प्रमाणे आमचे गोवा मायल्साचे आसा. सो अशे आमचे हे सगळे ऑपरेटर जे टॅक्सीवाले आसा ते थंयसून दाबोलीसून आपलो पोट चलयता. आयज सांगपाचें म्हटल्यार स्पिकर सर, जे येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाले आसा जे अंडर युनायटेड टॅक्सी एसोसिएशन म्हणून ते ऑपरेट करता दाबोली एअरपोर्टासून, ते आयज खुबशे प्रॉब्लमान आसा, खुबशे त्रासान आसा. स्पिकर सर, आयज आमच्या गव्हर्मेंटान गोवा मायल्स टॅक्सी ऑपरेटर येयले. मेन मुद्दो जो आसलेलो हो गोवा मायल टॅक्सी ऑपरेटर हाडपाक लागून ते फक्त ॲप बेस्ड टॅक्सी म्हणून. आयज जेन्ना ते ॲप बेस्ड टॅक्सी आसा जाल्यार तांकां गरज ना कस्टमरा कडेन वचून रिक्वेस्ट करपाक, भाडें घेवपाक या थंयसर चार्ट डिस्प्ले करपाक प्रायसाचो. कित्याक जेन्ना ॲप बेस्ड म्हणटा तो कस्टमर जो आसा तो ॲपाचेर ती बूक करतलो टॅक्सी. आयज गोवा मायल्स जे ऑपरेट करता आयज दाबोली एअरपोर्टाचेर ते आयज जेन्ना कस्टमर थंय येता जेन्ना गेस्ट एअरपोर्टा वचून भायर वयता ते तेंचे कडेन एप्रोच जाता आनी तेंचे कडेन थंयसर भायर तेंच्यांनी जो डिस्प्ले केल्लो आसा जो चिपस्ट टॅक्सी सर्वीस म्हणून रेट सगळो डिस्प्ले केल्लो आसा. अशा कारणाक लागून जे गेस्ट भायर येतात ते सगळे गोवा मायल्सा कडेन वयपाक लागलेले आसा आनी हेजो इफेक्ट बाकीचे आमचे येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाल्यांक जावपाक लागलेलो आसा. हांव रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटा कडेन तशें ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन जो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसता तो बेगीनच्या बेगीन हो जो बोर्ड लावलेलो आसा तो थंयसून काडचो म्हणून. त्याच प्रमाणे
yellow black prepaid taxi operator charges the customer as per the rate notified by the Department of Transport. जे transport department rate notify केला त्या प्रमाणे ते चार्ज करता. ते खंयसर एक्स्ट्रा चार्ज करता अशें कांय ना. त्याच प्रमाणे जे येलो ब्लॅक टॅक्सी आसा ही प्रिपेड टॅक्सी सर्वीस आसा. जेन्ना प्रिपेड टॅक्सी सर्वीस आसा जाल्यार थंयसर जे गेस्ट येता ते थंयसर एमावंट आसा तो पे करता आनी ते टॅक्सीवाले तांकां घेवन वयता. ते एपाचेर बिझनस करना, ते थंयसर प्रिपेड टॅक्सीवाले. सो जेन्ना प्रिपेड टॅक्सी आसा जाल्यार तांकां तो मिटर जो घातला तो मिटराची तांकां गरजूच ना. हो मिटर घालपाची तांकां जे येलो ब्लॅक आसा तांकां गरजूच ना. आनी वयल्यान तेंच्यांनी लास्ट टायम मिटर घातला तो घातला. आतां तांकां रिन्यू करपाक लायला तो मिटर. आनी हो रिन्यू करतना तांकां अरावंड रुपीज 4,652 कितें आसा चार्ज दिला. इयरली तांकां रिन्यूवलाक भरचें पडटलें. जेन्ना हे मिटरा प्रमाणे वचना, जेन्ना ही प्रिपेड टॅक्सी आसा जाल्यार म्हाका दिसना हांकां हो मिटर चार्जीस आसा रिन्यूवल चार्जीस लागू जावचे सारके. सो हांव मागता कितें तांकां जर गरज लागता रिन्यू करचोच जाल्यार एक मिनिमम एमावंट घालचो, एक 500 बीन अशें घालून तांकां तो रिन्यू करून घेवचो. बट इतलो एमावंट घालून म्हाका दिसना तांकां खंय तरी तो फायदो जातलो. कित्याक ऑलरेडी एज दे ऑलरेडी येलो ब्लॅक टॅक्सीवाले आसा ते ऑलरेडी कितलोसो गव्हर्मेंटाक फायनान्शियली सपोर्ट करता. येलो ब्लॅक टॅक्सी ऑपरेटर पे GST पे करता, ते रॉयल्टी पे करता, रेंट फॉर द काउंटर पे करता, टोल पे करता, वीच इज द रेव्हेन्यू टू द गव्हर्मेंट. जेन्ना इतलो तो गव्हर्मेंटाक ऑलरेडी रेव्हेन्यू दिता येलो ब्लॅक टॅक्सीवाले जाल्यार म्हाका दिसना तांकां हे एडिशनल आनी मिटर जे आमचो रिन्यू करपाक लागून इतले एमावंट भरपाची गरज आसा. सो मागता हेजेर खंय तरी आमचो मिनिस्टरान लक्ष घालचें आनी हो तांकां खंय तरी बेनिफीट दिवचो. आतां ऑलरेडी थंयसर असो विशय आसा की दाबोली एअरपोर्ट वील कंटिन्यू काय ना असो आसा. बट आमकां CMन एश्युरन्स दिल्ले आसा, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान आमकां एश्युरन्स दिल्लेले आसा हावजान की दाबोली एअरपोर्ट आसतलो. बट आतां सद्या कितें जाल्लेलें आसा, खुबशी फ्लायट्स आमची जी दाबोली येताली ती कमी जावपाक लागलेली आसा. आनी हे टॅक्सी भाव जे पयलीं एक ट्रीप तरी तांकां मेळटाले, आतां हे टॅक्सी येलो ब्लॅक टॅक्सीवाल्याक एक सो ट्रीप मेळपाक खूब मुश्कील जावपाक लागले आसा. सो अशे त्रास आसतना खंय तरी आमकां दिसता तेंचे लायव्हलीहूड इज एट स्टेक. खंय तर तांकां फुडें त्रास जावंक शकता. सो तेजे लागून आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर ट्रान्सपोर्ट टू कायंडली हेल्प दीस येलो ब्लॅक टॅक्सी ऑपरेटर टू रिटेन देयर बिझनस एज युजल इन द पास्ट टू सेफगार्ड देयर लायव्हलीहूड. स्पीकर सर, स्पेशली हांव मिनिस्टर फॉर ट्रान्सपोर्टाक सांगपाक सोदता हो जो इशू हांव मेन्शन करपाक सोदता स्पेशली स्टुडंट्स इशू आसा. हो फक्त भुरगे स्टुडंट्सांक लागून. देर इज वन KTC बस वीच गोज टू वेंगुर्ला फ्रॉम हेडलँड सड्या वरसून आमच्या वेंगुर्ल्या वयता आनी सकाळची 7 भायर सरता इन द मॉर्निंग. आनी हे बसीन खुबशीं आमची स्टुडंट जी आसा ती स्टुडंट्स हे बसीन ट्रॅवल करता. आनी जेन्ना ही सड्या वरसून वेंगुर्ल्या वयता जाल्यार हेजो एक हॉल्ट जो आसा तो पर्वरी दवरचो. हो हॉल्ट पर्वरी नासल्या कारणान ह्या भुरग्यांक जी पर्वरी शिकपाक वयता जी आमचे सड्या वयली भुरगीं तांकां खूब हार्डशीप जाता. सो ती सगळीं जाण आमचे कडेन एप्रोच जाले. सो हांव मागता हेजेर खंय तरी लक्ष घालून हेजो हॉल्ट फक्त हॉल्ट जी सड्या वरसून ऑलरेडी बस सुट्टा ती पर्वरी हॉल्ट करना. जर तेंच्यांनी पर्वरी हॉल्ट केले जाल्यार म्हाका दिसता हो बेनिफीट आमच्या सड्या वयल्या भुरग्यांक मेळटलो. तेच्या लागून पर्वरी हो हॉल्ट जावचो असो एक हांव रिक्वेस्ट करता. त्याच प्रमाणे आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू कायंडली डायरेक्ट द KTC operator to make a halt at Parva. Okay. There is a need for KTC bus from Headland Sada to Panjim in the morning time at 6:30 AM for the benefit of the students going to Panjim and beyond for school and college. Speaker sir, एक आमकां KTC बसाची गरज आसा 6:30 सुमार. कित्याक जी स्टुडंट जी पणजे शिकपाक वयता आनी बाकीचे पणजेसून फुडें वयता पळय तेका लागून सड्या वचून एक 6:30 एक बस वयची असो सगळ्यांचो डिमांड आसा. त्याच प्रमाणे एक KTC बस जायी आमकां वास्को टू शिरोडा and vice versa, starting at Vasco around 8 AM and return from Shiroda starting at 4:30 PM for the benefit of the students pursuing education at Ayurvedic College. जी आमची खुबशी वास्कोची भुरगीं म्हणल्यार सड्या वयली मुरगांवची जावं वास्कोची जावं ही सगळीं जाण आयुर्वेदीक कॉलेजीन वयता. सो तांकां थंयसर बस नासल्या कारणान हो तांकां खुबसो इशू थंय प्रॉब्लम जावपाक लागले आसा. त्याच प्रमाणे स्पीकर सर, द बसीस गोईंग फ्रॉम सडा टू होनावर आनी फर्मागुडी आमच्या सड्या वरसून बसी होनावर वयता आनी फर्मागुडी वयता. आनी त्यो बसी कितें करता, हे बसी आमचे जे स्टुडंट्स आसा जे वास्को शिकपाक वयता, जे वाड्या वयता सेंट एंड्रू हायर सेकंडरी स्कुलान, ह्या भुरग्यांक हे बसी घेयना. कित्याक स्टुडंट्स असल्या कारणान हांकां घेयना आनी हांकां थंयसर बसीचो वास्को आनी वाड्या हांकां हॉल्ट दिना. सो खंय तरी हे भुरग्यांचेर स्टुडंट्साचेर अन्याय जाता. सो स्पेशली होनावर आनी फर्मागुडी जी सड्या वरसून बस वयता तांकां स्टुडंट्सांक भितर एंट्री करपाचें स्टॉप करचें न्हू असो एक हांव हांगा डिमांड करता.
म्हाका दिसता हो इशू जो आसा हांवें मेन्शन केला स्टुडंट्साचो तो म्हाजी बस योजना येयली जाल्यार म्हाका दिसता हो एट अ ग्रेटर एक्सटेंट हो डिमांड जो आसा तो सॉर्ट आउट जातलो. सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू कायंडली लूक इन टू दीस डिमांड फॉर द बेनिफीट ऑफ द स्टुडंट्स कम्युनिटी एंड ऑल्सो फॉर बेनिफीट ऑफ द स्पीकर सर. आतां हांवें विशय मांडला आसतना त्याच प्रमाणे आमकां खरी गरज आसा आयज आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक खंय तरी आमी कॉंग्रेच्युलेट करपाक लागून, कित्याक खरेंच तेज्या हातानसून तेज्या मिनिस्ट्रीच्या अंडरसून एक गोंयचें बरें डेव्हलपमेंट जावपाक लागलें आसा, बरें काम जावपाक लागलेलें आसा. जर तुमकां उगडास येता जाल्यार हांव खरेंच मिनिस्टर फॉर ट्रान्सपोर्ट मोविन सराक हांव कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता, कित्याक तेणें पर्सनली इनिशिएटीव घेवन आमचो युनियन मिनिस्टर सेंट्रल मिनिस्टर नितीन गडकरीजीक पर्सनली वचून मेळ्ळो तो आनी तेणें ताका सांगून पटोवन दिलें आनी ताका सांगलें जे आयज आमचे आख्खे बस स्टँड गोंयचे जे बस स्टँड आसा ते वायट कंडिशनान आसा, इट इज इन बॅड कंडिशन आनी तेजे कडेन डिस्कशन ताका कन्विन्स करून आयज खरंच आमी ताका सल्यूट करपाची गरज आसा आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक, कित्याक आयज तेणें आमचे कडसून युनियन मिनिस्टरा कडसून फॉर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडसून तेणें सँक्शन करून हाडलेलें आसा. आनी हे आतां न्यू जे आमी पयलीं बस स्टँड म्हणटाले आमी ते आतां ते चेंज जावन आतां बस स्पॉट जावपाचें आसा. सो बस स्पॉट आसा पळय ते आतां वास्को मारगांव म्हापसा पेंजीम हांगा इंट्रोड्यूस जावपाचें आसा आनी एक बरी गजाल आनी ऑलरेडी म्हाका दिसता हेज्या बाबतींत काम ऑलरेडी सुरू जावपाक लागीं पावलेलें आसा. त्याच प्रमाणे आमी मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता, कित्याक न्यू आनी 150 EV व्हेकल्स येवपाक बसीस येवपाची आसा. ऑलरेडी आमची इतली बसीस येयलेली आसा इलेक्ट्रिकल, तेजे बेनिफीट खुबशे लोकांक जाला. त्याच प्रमाणे एनवायरमेंटाक जावपाक लागलेलो आसा. आयज एनवायरमेंट जे प्रदूशण जातालें ते आयज खुबशे कंट्रोलाचेर येयलेले आसा आनी तेज्या लागून आतां ही आनी एक न्यू 150 इलेक्ट्रीक बसीस जेन्ना रोडाचेर येतली म्हाका दिसता हेजो सुद्दां बेनिफीट मॅक्सिमम आमच्या लोकांक जातलो आनी म्हाका दिसता हेजे श्रेय दर आमच्या मिनिस्टराक वयता. अंडर गोवा टॅक्सी पात्रांव स्कीम ही जी स्कीम लॉन्च केलेली आसा एकदम फॅन्टॅस्टीक स्कीम स्पेशली फॉर अनएम्प्लॉयड यूथ जे भुरगे बेकार आसा. आनी हे फाल्यां आमी अरावंड आमचो मिनिस्टर फॉर ट्रान्सपोर्ट 100 टॅक्सी अंडर द स्कीम ऑफ गोवा टॅक्सी पात्रांव स्किमाच्या अंडर हे लोकांक युथाक जे अनएम्प्लॉयड यूथ आसा तांकां फाल्यां मेळटली. सो हेजे खरेंच बेनिफीट आनी हो आमच्या अनएम्प्लॉयड युथाक मेळटलो आनी हेजे श्रेय आनी हेजो क्रेडीट जो आसा तो आमचो मिनिस्टर फॉर ट्रान्सपोर्टाक वयता. आयज आमकां खबर आसा स्पीकर सर ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आसा तो आयज फुल्ली डिजिटलायज जाल्लो आसा. पयलीं आमकां कितले त्रास जाताले ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान, आयज ते डिजिटलायज जाल्लेल्या कारणान आयज आमकां हेजो बेनिफीट सगळ्या पब्लिकांक जावपाक लागलेलो आसा. पयलीं जो आमचो ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट जो जुंता हावजान आसलेलो आमी पळयताले जुंता हावजार कशे लोक थंयसर त्रास काडटाले, सफोकेट जाताले थंयसर येदेशे रुमांनी. आयज आमी वालोर दिवंक जाय गव्हर्मेंटाक आनी स्पेशली आमच्या मिनिस्टराक, कित्याक आयज ते आमचो जो ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट थंयसरलो शिफ्ट जावन आयज आमचो पाट्याचेर गोवा मायल्स हायसाचेर थंयसर ऑफीस जाल्लेलें आसा इन अ व्हेरी गूड एनवायरमेंट. आयज थंयसर काम करपाक सुद्दां लोकांक थंयसर वयपाक सुद्दां एक उमेद येता आनी एक बरो वातावरण थंयसर जाल्लेलो आसा. स्पीकर सर, speaking on demand number 19, industries. Eyes, the unemployment rate in Goa is on rise. Government cannot provide government jobs to all. It is a fact that the Goans locals are hardly recruited in private industry in Goa. I request the Honorable Minister for Industry to kindly implement 80% job reservation to the locals in the industry policy so that the Goans youth get the job in Goa, which will certainly reduce the unemployment in the state. So ही गरज आसा, ही गरज आसा. आमी म्हणटा आमी घालता तांकां सांगता इंडस्ट्रीक 80% जॉब्स आमच्या गोंयकारांक दिवंक जाय, बट अशें जायना. कित्याक आयज हांव जाणा स्वता म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन येदी येदी व्हडली कंपनी आसा, JSW आसा, अडानी आसा, आनिकूय तेज्याकूय व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी आसा, बट आयज थंय सुद्दां आमी पळयता आमच्या गोंयकारांक ते जॉब मेळना, हे भायल्या लोकांक हाडून थंयसर भरता. सो हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे हांव एक मुद्दाम इशू सांगपाक सोदता. आमच्या वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटान जी पुटमायझर म्हणून कंपनी आसा थंयसर, ही पुटमायझर कंपनी जी आसा तेंच्यांनी आमचे गोंयकार जे लोकल्स आसा जे जाले 14-15 वर्सां थंय काम करता तांकां अरावंड 22 लोकांक सस्पेंड केल्लेले आसा आनी तेजे भितरले 8 जाणांक ऑलरेडी टर्मिनेट केल्लेले आसा. हे गोंयकार भुरग्यांक टर्मिनेट केल्लेले आसा, गोंयकार भुरग्यांक सस्पेंड केल्लेले आसा हे पुटमायझर कंपनीन. आनी आयज हे सगळे आमचे गोंया भायले लोकांक हाडून थंयसर काम करून घेता. हांव मागता मिनिस्टराक हेजे भितर मातशें लक्ष घालचें, कित्याक अशें जावपाक आमी दिवचें न्हू. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन आमचे इट इज मॅन्डेटरी फॉर द कंपनीज इंडस्ट्री टू द
CSR activities under section 135 of the Companies Act. हांव मागता की हे इम्प्लिमेंट जावचे सगळे कडेन म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी सुद्दां जेन्ना येदी व्हडली कंपनी आसा JSW अडानी जाल्यार हेंचो CSRच्या अंडर आमकां कसलोच फायदो जायना. सो हांव मागता कितें हेजेर गव्हर्मेंटाचें लक्ष घालून हेचो बेनिफीट आमकां खंय तरी मेळचो. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 31 पंचायत. स्पीकर साहेब खूब जाण हांगा उलयले, बट आमी जे मंत्र्यान जे बरें काम केल्लें आसा तेज्या बद्दल सुद्दां उलोवपाची गरज आसा. आयज आमचे पंचायत मिनिस्टरान कितें आमकां सगळ्यांक खबर आसा पयलीं पंचायतीची कितें हालत आसलेली, थंयसर सेक्रेटरी सुद्दां आसनासले. आयज आमच्या पंचायत मिनिस्टराच्या नेतृत्वा खाली आमच्या एवरी पंचायतीन एक आमकां सेक्रेटरी एवेलेबल मेळपाक लागलेलो आसा आनी सगळे कडेन एवरी पंचायतीन आसा. त्याच प्रमाणे आमी जे 12 पास पयलीं तांकां रिक्रूट करपाक 12 पास जाय पडटाले, तो कायदो चेंज करून आतां ग्रॅज्युएट जे आसा तांकांच फक्त सेक्रेटरी जावपाक मेळटा. हो सुद्दां एक व्हडलो अचिवमेंट आसा. त्याच प्रमाणे हांव मागता मिनिस्टरा कडेन कितें जी तेंची पे स्केल आसा, जी ग्रेड 3 आसा ती तेंची खंय तरी वाडोवन ती ग्रेड 5 करपाची गरज आसा. कित्याक ते आतां ग्रॅज्युएट भुरगे आसा जे आतां ते पयलींची जी स्केल आसा ग्रेड 3 ती शिफ्ट करून तेंची ग्रेड 5 करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, पंचायतीचेर उलयतना आयज तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता, जशें तुमी तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन श्रमदान केलें, इतल्या लोकांक तुमी घरां बांदून दिली वालोर. स्पीकर सर, त्याच प्रमाणे तुमी मुद्दाम आमच्या दाबोली येवन पळोवचें. जे आमच्या पंचायत मिनिस्टरान थंयसर एक गोंयाचो बेस्ट पैकी जो चिकालीम पार्क म्हणून थंयसर तयार केलेलो आसा, इतलो ब्युटिफूल पार्क आसा. स्पीकर सर, मुद्दाम तुमी पळोवपाची गरज आसा. आनी तेजे बेस्ट पार्ट कितें, त्या पार्काचो बेस्ट म्हटल्यार फायदो जो आसा तो तेजेर तेंच्यांनी एक नांव दिलें आसा, वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट. वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट. आयज थंयसर तेंच्यांनी त्याच पार्काच्या सायडीक एक गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट घातलेलो आसा आनी हो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जो घातलो आसा तो जितले उदक ते प्युरिफाय वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाचेर ते प्युरिफाय करतले आनी ते वॉटर प्युरिफाय करून ते आख्ख्या गार्डनिंगाक लागून जो तेंचो पार्क बांदला पळय तेका यूज करतले. बाकीचे कित्याक न्हू, जे वेस्ट जातले उदक तेजो ते प्युरिफाय करून जे गार्डनिंगाक यूज जातले. त्याच प्रमाणे त्याच गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटा कडसून जी मिथेन गॅस येतली तयार जातली, which will be produced from the wet garbage. जो wet garbage आसा तेजेसून जी मिथेन गॅस प्रोड्यूस जातली, that gas will be used for the power. जो पावर तेजो तो सगळो पार्काक जी लायट आसता पळय तेका यूज जातली. तेका सेपरेट आमी गव्हर्मेंटाचो पावर हेजेर बिलाचेर घेवपा ना, हे गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटांसून यूज करतले. तेज्या लागून आमी खरेंच तांकां एप्रिशिएट करूंक जाय सर. स्पीकर सर, लास्ट एकूच पॉयंट म्हाजो चुकला जे उलयतना फास्ट कंप्लीट. इंडस्ट्री न्यू पॉलिसी जी गोंयान येयला 2022 वील हेल्प न्यू इंडस्ट्री टू कम टू गोवा आनी जी IPPB सिंगल विंडो जी सिस्टम फॉलो केल्या तेज्या लागून म्हाका दिसता खुबशे येतले. हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता स्पीकर सर, लॉजिस्टीक एंड वेअरहावस पॉलिसी 2023 दीस इज अ ग्रेट न्यूज फॉर द गोवन्स आनी स्पेशली आमच्या मुर्मुगांवच्या तालुकाक आनी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या, बिकॉज आमकां थंयसर पोर्ट आसा. Speaker sir, government should take this advantage and move in the direction to make this as the biggest business hub for logistic and warehouse. आमकां पोर्ट असल्या कारणान सर ही एक आमकां बिगस्ट एडवांटेज आसा की हो जो न्यू पॉलिसी लॉजिस्टीक एंड वेअरहावस हो आमकां दिसता बिगस्ट बिझनेस हब जावंक शकता सर. येस, थँक्यू स्पीकर सर. श्री वेंजी वेगस. By in support of my cut motions and in oppose the demand, would like to go for demand number 13. Speaker sir, KTC buses कमी आसा म्हूण आमकां सगळ्यांक खबर आहा आनी प्रायवेट बसीस सद्याक हो ट्रान्सपोर्ट हांगासून थिंगा वचपाचो चलोवपाचो प्रयत्न करीत आसा आनी हे भुरगे जे ओनर्स जे आहाय आमगे गोंयकार आहाय तेंगेले प्रायवेट बस आहाय. स्पीकर सर तेंगे 2018 या 2017-18 19 हांगसून तेंगे जे सबसिडीज आहाय तेंका एक सबसिडी आहा जी हारी करपा आहा. प्रायवेट बस ओनर्स आहाय तेंगेले, सो तेंगे बसीचे जी सबसिडी आहा ती सबसिडी तेंका मेळना, ती सबसिडी ताबडतोब दिवपाची गरज आहा. सेकंडली स्पीकर सर, आमगे जे टुरिस्ट व्हेकल्स आहाय, नॉट ऑल गोवा टुरिस्ट, AGT न्हू पूण अदर टुरिस्ट व्हेकल्स जे आहाय ते जेन्ना स्पेसिफिकली कर्नाटका वयताय स्पीकर सर, आमी तांकां फूल आख्खे वर्साचें तेमकां आमकां परमीट काडचें पडटा. पूण आमी कर्नाटका व्हेकल्सांक आमी सोमनाचें 10 दिसाचें परमीट दिताय. कर्नाटका गव्हर्मेंटाक उलोवपाची गरज आहा की आम जे भाशेन तांकां फेसिलिटी दिताय तेमी आमकां 1 विकाची फेसिलिटी आमगे टुरिस्ट व्हेकल्सांक दिवची. नॉट ऑल गोवा टुरिस्ट बट नॉर्मल टुरिस्ट व्हेकल्स आहा. स्पीकर सर, आमगे जे टुरिस्ट बस आहाय, रेंट अ बायक आहाय, टुरिस्ट व्हेकल्स आहाय, हेमकां जें परमीट आहा रिन्यूवल करपाचें, परमीट इश्यू करपाचें, परमीट ट्रान्सफर करपाचें,
हें सगळें आज पणजे जाता स्पीकर सर. आख्खे काणकोणसून जितले आहाय आख्खे सावथाक तांकां हिंग पणजे येवन हें सगळो प्रोसेस करचो पडटा इन द नॉर्थ RTO ऑफिस स्पीकर सर. एक ताजें एक ब्रांच करून जरी तर सिम्प्लिफाय जालें जाल्यार सगळ्या लोकांक इजी पडटा हें ट्रान्सफर ऑफ परमिट्स जे आहा तें सोमतें एक सावथा एक युनीट तेजें केलें जाल्यार सिस्टर कन्सर्न जाल्यार जायतें इजी जातलें स्पीकर सर आनी लोकांकूय बऱ्या पडटलें. टॅक्सी सबसिडी स्पीकर सर म्हाका गेले ते एश्युरन्स दिल्ली ऑनरेबल मिनिस्टरान आनी ते प्रमाणे जी गोवा स्टेट सबसिडी फॉर येलो ब्लॅक मोटरसायकल्स येलो ब्लॅक ऑटो रिक्षाज येलो ब्लॅक टॅक्सीज एंड टुरिस्ट टॅक्सी सिंगल टॅक्सी ओनर बिफोर सप्टेंबर 2013 स्कीम 2013 एक सँक्शन ऑर्डर म्हूण वर्ड उजा केल्लें ते सँक्शन ऑर्डर वर्ड उजा केलें म्हूण कांयच जालें ना. एक्चुली द होल आयडिया वॉज एक 12 जाणां आहाय म्हजी कॉन्स्टिट्युएन्सी जेन्ना ही स्कीम लास्ट 2020 देखून ही स्कीम चल्ल्या तेज्या पयलीं जे कोणा एडमीट केलें जे कोण लेटर्स एडमीट केले आपल्यागे रिक्वेस्ट ते एक 12 जाण आहाय तांकां लागून हे रिक्वेस्ट घायलोलो. ऑनरेबल मिनिस्टर हॅड ऑलरेडी गिवन एश्युरन्स पूण एश्युरन्स दिता आसतना वर्ड यूज केलें सँक्शन ऑर्डर कोणाकूय मेळनाय स्पीकर सर. सो ते सँक्शन ऑर्डर काडून टू से दॅट हुएवर हॅज सबमिटेड the applications before the termination of the scheme or before the scheme got discontinued in 2020 हे जे जितल्यो फायल आहाय तेमकां हे गाडयेचे 25% कितें आहा तांकां सबसिडी दिवची स्पीकर सर. जस्ट हॅज टू रिफ्रेज इट ऑलरेडी यू हॅड गिवन दीस ग्रांट लास्ट टायम. हय सँक्शन ऑर्डर म्हणली तुवें हितू ताका लागून सो ते सँक्शन ऑर्डर कोण ना जस्ट टू चेंज दॅट स्पीकर सर. नेक्स्ट इज स्पीकर सर गोवा मायल्स स्पीकर सर. गोवा मायल्साको आमगेली चर्चा जाल्ली. गोवा मायल्स आ नांवान ह्या गोवा मायल्सा ज्यो गाडी चलयताय हे इल्लिगली येवन पिकअप कोताय. फॉर एग्जाम्पल आमगे कोलवा येताय ड्रॉप कोताय आनी मागीर इगोजिको कोलवा इगोजिको रावताय आनी दुसरी भाड पिकअप करपाक रावताय आनी ते भाडे मागीर डायरेक्टली वचोन एशको पोन्ने चालान दाखयताय पोन्ने रिसीट दाखयताय. सो इल्लिगली पिकअप कोताय. हे आम गोवा मायल्सा आपोवन तांकां मिटिंगूय घेयली. दे हॅव ऑल्सो एडमिटेड एंड आय एम ऑन रिकॉर्ड they have also admitted, I had declared that they have admitted. So हे illegal pickup जे आहा गोवा मायल्सा गेले illegal pickup I think हे बंद करपाची गरज आहा to find a way how they are doing it. तेंगे जेन्ना गाडी येताय स्पेसिफिकली कोलवा इगोजिको ज्यो येताय तेंगे गाडयो आम आडायताय आनी आम तांकां हें कोताय आनी आम पुलिसेकूय सांगलो आहा की यू हॅव टू प्लीज सपोर्ट अस विथ दीस. हे करचें स्पीकर सर. टॅक्सी टुरिस्ट टॅक्सीचो मिटर आहा एक 2 सिम कार्ड आहाय तेचे ते रिन्युअल फीज आहा ऑलरेडी उलयलो आहाय. कोलवासून कॉमेस जालें स्पीकर सर हें जेन्ना स्टार्ट केल्लें स्टार्टिंगाक जेन्ना जाल्लें 8 जाणां रिन्यू केल्ले मॅट डिपार्टमेंटान रिन्यू करून मागीर RTOनूय तेंगे रिन्यू केल्लें. आतां तो फीज लायल्या. द होल आयडिया आय थिंक ती फीज लावपाक बी दॅट GPS शूड वर्क. पूण स्पीकर सर तूं चोयलें जाल्यार GPS इज फंक्शनींग. हिंगसोन थिंग तूं 10 किलोमिटर गेलो 10 किलोमिटर येता प्रायस येता सगळें सारकें येता बट इट डज नॉट शो इट शोज एन एरर जेन्ना दाखयता. So why it is showing error? Because that panic button जो आहा तो room केलो ना स्पीकर सर. एक specific room आहा where everything has to be integrated and monitored. So that room is not functioning. That panic button is not functioning. But the GPS is functioning speaker sir. So GPS is functioning, everything is functioning. But because of this panic button not functioning and all these things not functioning correctly, so it is the fault of the manufacturer, whoever is given. So why should the taxi driver take this? I think a sort out korpa speaker sir. I think it is for this year to grant korchan mukar magi poya how it is going, so that we can take more time to understand and study the matter. Speaker sir, भरपूर उलयले आमी बस स्टँडाचेर मडगांव बस स्टँड जाय मेजर सिटीज जाय. आमकां गांवां स्पीकर सर आमकां बस स्टॉप ना स्पीकर सर. आमगे बाबडो पिओ म्हूण आहा एकलो 5 हाटी लागता सारको भुरग्यांक एक्चुअली म्हाका पिक्चर्स धाडले स्पीकर सर. पिक्चर फोटो वे चिल्ड्रन अशें करून हुंपी रावताय गोडदे रावताय बस खंय थांबताय थिंगा. वी डू नॉट हॅव बस स्टॉप स्पीकर सर. आनी मेन रिजन इज जागो जो आहा तो एक्वायर कोण कोतलो ते एक्विजिशन जायना आनी कितें जायना. जरी तरी इंटिग्रेट करून जरी तरी आमची एक्झिस्टींग बस स्टॉप आहाय या न्यू जाग्यान बस स्टॉप हें जरी तरी पंचायत आनी ट्रान्सपोर्टा मदीं जरी तरी सॉर्ट आवट करून जरी तरी हें केलो जाल्यार आमच्यान आमगे MLA फंडाचे देखून घालपाक जाता स्पीकर सर. बट वी हॅव टू फायंड अ वे हाव टू डू इट स्पीकर सर. RTO चालान ऑलरेडी उलयलो आहे. आय थिंक RTO चालान आनी ट्रॅफिक चालान आनी कोलवा जे आमगे पुलीस स्टेशन आहा तेंय चालान सगळे चालान दिवपाक बसताय स्पीकर सर. सो इट इज बिकमिंग very डिस्ट्रक्टीव सिट्युएशन वेर लॉट ऑफ टुरिस्ट आर गोईंग बॅक आनी त्रास जाता स्पीकर सर. सो हे सगळ्यांनी कोऑर्डिनेट करून कोण जो एकलो रावचो तुमकां चालान दिवपाक जाय जाल्यार वी आर नॉट हॅम्परिंग दॅट स्पीकर सर. स्पीकर सर गांवांनी आनी आज सिटीनी खुबश्यो डिफरंट नंबर प्लेट्स कन्नड जावं तेलुगू जावं नंबर प्लेट्स स्क्रिप्ट जी आहा दुसरे स्टेटीच्यो ह्यो भोंवताय
कोणाकूय टुक्कोन लायताय उडयताय वयताय कोणा तो ट्रेस करपा नंबर समजना स्पीकर सर. सो हेजेर एक म्हाका एक थॉट प्रोसेस घालपाचो गरज आहा. हाव डू वी change this style when they enter? How do we make it in the frame of law? And आमगे हितू भितर सर म्हणटरी त्यो लँग्वेजीस आमकां कोणाय स्पीकर सर बिकम्स डिफिकल्ट. स्पीकर सर तशें करून स्पेसिफिकली फ्रॉम आवर नेबरिंग स्टेट कर्नाटका खुबश्यो बायक आहाय स्पीकर सर, बायक्यो, आनी इट इज लायक दोज लुना टायप पयलींच्यो. आनी ह्यो बायको नुस्त्याकार फ्रॉम नेबरिंग स्टेट्स दे कम एंड दे सेल फीश. आनी हे सगळ्या पावताय स्पीकर सर, इल्लिगल, तेंको लायसन्सूय ना, कांयच ना. आनी हितू आमगे ज्यो बायल्यो आमगे लोकल दादले जे कोण पांट घेवन नुस्त्या घेवन भोंवताय तेंगे बिजनसूय हॅम्पर जाता स्पीकर सर. वयल्यान आमकां फायदो काय ना. सो मायट वेल तेंक लिगल येलो प्लेट बी कितें करचें रादर दॅन दी ऑपरेटींग जस्ट लायक दॅट स्पीकर सर. स्पीकर सर बसी हांव ऑलरेडी उलयलां, सो एश्युरन्स म्हाका मेळ्ळो आहा, सो आय एम नॉट पुटींग अगेन. बट युनिवर्सिटी भुरगीं वयताय स्पीकर सर मडगांवसून डायरेक्ट, तेंक तें चलपा पडटा GMC टू युनिवर्सिटी आनी हें. सो म्हाका सद्या त्यो डायरेक्ट बसीज एटलीस्ट इन द इवनिंग 6-6:30 एक बस आसची, 1-2 बसो, सो दॅट दे कॅन पुल द क्राउड स्पीकर सर. स्पीकर सर अबाउट स्पीड ब्रेकर स्पीकर सर 6 to 7 months मायज लागता स्पीड ब्रेकरा प्रोसेस जावपाक. आय हॅव फॉलोड दीस प्रोसेस पर्सनली. सगळ्या डिपार्टमेंटां एक पार्ट कलेक्टरा बरें सगळ्या डिपार्टमेंटां नोटीस येता, इन्स्पेक्शन कोताय, 4य डिपार्टमेंट आहाय ते पोतोन रिप्लाय धाडटाय. हे सगळे MLA जावन कंटिन्यूज एक स्पीड ब्रेकरा हांव फोन मान अरे रिपोर्ट धाड, हें कर तें कर, हें फॉलो अप कोण 6-7 म्हयने लागता स्पीकर सर. म्हाका दिसता आय वूड एक्नॉलेज द PWD मिनिस्टर जे भाशेन तेणें ॲप केला. म्हाका दिसता ॲप एक चालू जावचो स्पीड ब्रेकराचेर दिसान चालू जावचो, सो दॅट इन 24-48 hours सगळ्यान आपल्यागे ॲपाचेर डावनलोड करचें स्पीकर सर. स्पीकर सर द नेक्स्ट वन इज अबाउट सायनेजीस स्पीकर सर. सायनेजीस आज सगळे कडेन ना स्पीकर सर, आनी इट इज बिकमींग डिफिकल्ट. आमी मागीर कोणूय बँक सोदताय, कोणाकूय सोदताय की सायनेजीस लावपाक, कित्याक गव्हर्मेंट ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट इज नॉट डुईंग दीस. So local villages have to beg around with local banks or local other institution to give them CSR fund and put this. So we have to streamline this speaker sir. Speaker sir, e-rickshaw for disabled कॉमेस जालो गोंया, हांवें मुगे बाणाल्यान तुवें हाडलो. देर इज अ कॉस्ट फॉर दॅट. तो सबसिडायज करपाक आनी तेंक जोरी तोरी तेमच्यान तो क्लेम करपा जाता. सो लेट द डिसेबल्ड पर्सन पे अ स्मॉल फी एंड देन दे कॅन क्लेम इट बॅक फ्रॉम द गव्हर्मेंट. सो दीस वील प्रोमोट दॅट ई-रिक्षा की आमी डिसेबल्ड लोकांक आमी भोंवपाक व्हरपाक जावं तेंक बिचार व्हरोंक, गार्डना व्हरपाक. आय थिंक दीस इज वन रिक्वायरमेंट वीच शूड लूक इन टू स्पीकर सर. स्पीकर सर आमगे मोटरसायकल आहाय मारिया हॉला कडेन, पायलट बायक आहाय. सो त्यो पायलट बायक आतां ई बायक जायत करूं सोदताय. एक तर सबसिडी जाय आनी दुसरी इंटिग्रेट करपाक. म्हाका सदां ते पायलट बायकां हांवें खबर काडली, तेमकडे ई बायक इलेक्ट्रीक बायक पायलट बायक करपाचो प्रोसेस ना, सिस्टम ना आमचे कडेन. तो सिस्टम जर तयार केलो जाल्यार आमकां बऱ्या पडटा स्पीकर सर. स्पीकर सर हांव लास्ट इयर उलयल्लो हिंगा. आय थिंक नाव सिन्स वी ऑल आर मोर फेमिलियर, वन गोवा, वन कार्ड, वन मोबिलिटी. I think this honorable minister will able to do this. म्हणजे इंटिग्रेटेड वन कार्ड जावं KTC बस जावं तुगे ब्लॅक एंड येलो टॅक्सी जावं रिक्षा जावं पायलट बायक जावं हें सगळें एक कार्ड करप आनी हुंय तुज्यान केतें तें कार्ड उजा करपाक. बायल गांवांत म्हाका सदां सरान चोयल जातलें की असले खूब आहा स्पीकर सर. स्पीकर सर व्हेरी गुड. स्पीकर एक स्पेसिफीक म्हाका रिक्वेस्ट आसा स्पीकर सर. आमी सगळे आमदार आहाय, सगळे मिनिस्टर आहाय, एंड आय हॅव मॉनिटर्ड वॉट आय हॅव सीन. आमगे कोणाक गेल्यो गाडयो टिंटेड ब्लॅक फूल नाय. एटलीस्ट फॉर दीस हाऊस 40 MLAs डोंट हॅव टिंटेड कार्स. पूण एक्स MLAs आनी तेंगे चेडे आनी तेंगे भुरगे टिंटेड क्लास घेवन भोंवताय अजून स्पीकर सर. पूण RTO तेंगे काडना. वी आर सेटिंग एन एक्झाम्पल हियर. मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी सांगत तुका स्पीकर सर. कित्याक वाय आर दे अलाउड स्पीकर सर. ताबडतोब एक्शन घेवचें. आय स्पेसिफिकली सेड एक्स MLAs cars are tinted. So you have to remove them speaker sir. जेन्ना present MLAs and ministers are not having tinted cars, we are setting an example. म्हाका एक बायलेन मेबलान फोन केलो स्पीकर सर. दिस वॉज लास्ट वीक. आनी तेगे पिंजली, शी वॉज हॅविंग tinted cars. आनी आमगे ड्रायव्हरागे पेट्रोल पंपा कडेन पुलीस आसले थिंगा RTO. आनी तेगे हें काडलें, पिंजून काडलें. ते रडलें, आपले काडलें. आनी तेणें म्हणलें तूं ज्यान MLA गे चेड्यांगे आनी तेंगे काडपा जायना, नांव घेवन काडलें. अरे सो इट इज ट्रू स्पीकर सर. जेन्ना आम आदमी या लोकलांक आमच्यान पिंजपा जाता, दॅट सेम कॉप शूड हॅव दॅट डेरिंग न्ही. आम मुवी चोयल्यो मू जायना, सिनबाज बी सिनबाजा भाशेन करूं नये, पिंजूता. आनी हांवें मुगे एक गायलना. सो आय एम लिडींग बाय एक्झाम्पल. Honorable Minister has not put for his. He is leading by example. So why are we allowing these ex-ministers and ex-MLAs who are there to do this? एक काढपा जाय स्पीकर सर. Specifically I would request and चोपा जाय. मार्च टाइम न्ही मरे.
Then, Speaker sir, I would like to come for the demand of 31 panchayats. Speaker sir, I would like to put on record that as per the 73rd and 74th amendment, powers have been given to panchayats in health, education, family welfare, land reforms, etc. In 2020, Speaker sir, it was revealed in a reply given in Lok Sabha that Goa is the only state where no powers have been devolved to the panchayat. At that time, Honorable Minister for Panchayat, Shri Movind Gudino, had promised that he is slowly devolving more powers to the panchayat. He's on record, and he had said, I am fighting for giving more powers to panchayats, and slowly devolution of powers will take place after Zilla Panchayat elections in 2020 सांगलो Speaker sir. First, we will give powers to panchayats for maintenance of primary schools and balwadi, Speaker sir. I think सरान म्हणलेले. So Speaker sir, पंचायतीक फंड दिवपाक गरज आसा Speaker sir. तेमकांय आमचे भाशेन MLA फंड आमकां कितको नेपाट दिला ते भाशेन तेमकांय एक हेल्था खातीर फंड, तांकां अंगणवाडी, तांकां बालवाड्यो आहाय त्यो तांकां बारीक बारीक कितें करपा जाय तांकां एक स्पेसिफीक फंड, तांकां PWD अंडर एक फंड दवरचो Speaker sir, 1 कोटी दवरची एक पंचायतीक, सो दॅट ते आपल्यागे ह्यो ड्रेनेजीस बी आहाय त्यो आतां कोणाय PWD कोणाय आनी तेमकां पंचायत फंड नाय. आतां आमगे ओरलीम पंचायत Speaker sir, धाकली पंचायत, तेमकां ड्रेनेज करपाक पयशे खंयचे येतले Speaker sir, PWD कोना तेंका कडेन ना. सो पंचायतीक 1 कोटी दवरची 1 crores in PWD section, in WRD section, electricity section, education segment. So तेमकां जरी तरी हो फंड दवरलो ते आपल्यागे ते कितें जाय तें करपाक. This is a suggestion Speaker sir, so that we can empower the panchayats and then we will be in par with the 73rd and 74th amendments Speaker sir. Speaker sir, पंचायत घर जे आहा सुराले आमच्या बांदपाची गरज आहा. वी वील नीड सपोर्ट, वी वील नीड एन एश्योरन्स इफ वी कॅन गेट इट डन. रावलिंग पंचायत घर इन दीस फायनान्शियल बजट Speaker sir, थ्रू आवर पंचायत बजट, थ्रू आवर मिनिस्टर्स बजट. आनी कोलवा पंचायत Speaker sir, कोलवा पंचायत घर आहा हेंय एक आहा पेंडींग Speaker sir. समवेर वी हॅव टू अरेंज अ फंड, GSIDC फंड अलॉंग विथ तेंगे थोडो फंड घालून ह्यो 2 पंचायत घरो प्लॅन करपा Speaker sir. आय थिंक सेरावलीम पंचायत आहा ऑलमोस्ट क्लोज टू एश्योरन्स दिल्ली म्हाका उलयता आसतना, सो ती कन्फर्म करपा हे फायनान्शियल बजटाक आनी हेर सगळे अप्रुवल घेवन कोलवा. Speaker sir, ZP गेले पावर्स इनक्रीज करपा जाय. सेकंडली Speaker sir, व्हेरी इम्पॉर्टंट इज Speaker sir, रेंट जे आहा सगळ्यो पंचायत्यो इन ऑर्डर टू अर्न रेव्हेन्यू दे आस्क फॉर 1 month रेंट. जेन्ना कोणूय शॉप भाड्या दिता 1 म्हयन्या रेंट मागता. ते रेंटा Speaker sir कितें जाता आतां आमगेले गोंयकार ते रेंट फॉर्ज कोताय कित्याक Speaker sir, ते सुबेज दिवपा पडटा पंचायतीक. सो मायट वेल वी कम अप विथ अ थॉट प्रोसेस की रेंट जे आहा I started 10 minutes back to 10 minutes. मुगे टायमिंग 7 o'clock काबार जावपाचो एज वॉट आय सॉ 20 minutes पडपा जाय न्हू म्हाका. Everybody has been speaking for 15 minutes. You are stopping me before 20 minutes. सोपया तुमी कितकोन सोपय Speaker sir? अशें करता. So many others हांवें नांव घेवपा जाय. I still got good 8 minutes to go Speaker sir. सो जे रेंट जे आहा ते आय थिंक ओनरान हारी करप अशें करपा शिरी पडना. वी हॅव टू कम अप विथ अ थॉट प्रोसेस. जे कोण भाड्यार घेता तेक पावपा जाय, कित्याक जो भाड्यार घेता तो इलेक्ट्रिसिटी हारीक कोता, तो ट्रेड लायसन्सा हारीक कोता, तो FDA जाल्यार FDA, जेवणा जाल्यार कितें करपा तो सगलें. सो तेणें एक भाडें जें आहा पंचायती दिवप. सो द ओनर ऑफ द शॉप गेट्स 12 months रेंट and 1 month rent from the client goes to the panchayat. So 13 months rent mandatory जावपा जाय on all commercial establishments, and that 1 month does not come from the owner. So आमगे जितले गोंयकार ओनर आहाय ते आज कितली हॅप्पी जातले Speaker sir. प्लस ते फॉर्जरी करपा पावनाय न्हू. वी आर स्टॉपिंग मिटिगेटिंग ऑल दीस वॉट इज हॅपनिंग. सो पंचायतीय हॅप्पी, तांकां 1 म्हयन्या भाड मेळटा, प्लस ओनर जो गोंयकार आहा सगळ्यांगे जो ओनर जाय तेय हॅप्पी. सो दीस हॅज टू बी टेकन अप Speaker sir. Because with regards to MRF, very important. Because sir, आता MRF जाग कोण दिनाय, गव्हर्मेंटा कडेन जायना हें दिना. सो द ब्लेम हॅज कम ऑन द सरपंच ड्युटी टू मेक शुअर लँड हॅज बीन फावंड. आनी हे गडबडान Speaker sir 5 लाख फायन पडटाय सरपंचाक एक पाट पयशे नाय, मागीर हुंय जाल्यार तेणें कोणाकूच चोच पडना. So this we are leading to like this Speaker sir. I think when we all know that it is difficult to find land, so आमी responsibility घेवपा जाय. We have to find for land as a government. We have to find out where there is open space, where there is space, where there is tourism space, where there is fisheries space. We have to find land from our department, and then we have to use that land as MRF rather than pushing the ball on them. कित्याक आज लोक त्रास करता Speaker sir for all this. The last, I think I would like to go in for a demand number 19 for industries, trade and commerce. Speaker sir, आज आमी सगळे उलयताय Speaker sir, जाल्यार काबार करता, not even 2 minutes. So I think administration simplify करपा जाय. Schemes ज्यो आहाय त्यो लोकां आमी पावती करपा जायो.
आमी GI स्टेटस म्हणटाय स्पीकर सर. स्टेटस स्पीकर सर, खोबऱ्या तेल आहा, खोबऱ्या तेल म्हणटाय ते कोकोनट ऑयल, मागीर माडा गोड आहा, जॅगरी, ह्यो सगल्यो GI स्टेटस आहा, हे सगळे लिस्ट करपाक जाय स्पीकर सर. आज आमी कोकोनट फिणी म्हणटाय, कित्याक कोकोनट इज अवेलेबल रावंड द इयर. आज आलेंय आहा, जिरें आहा स्पीकर सर, दीज आर आवर मेन हें. सो हें सगळ्यांक GI स्टेटस आहा, एक बारा घालपाक जाय आनी एक बारा इंडस्ट्रीज ह्यो प्रमोट करपाक जाय. म्हाका दिसता दिस इज गोइंग टू हेल्प अस. फायनली वन लास्ट टच ऑन पंचायत स्पीकर सर. आय थिंक फर्स्ट aid kits need to be kept in each panchayat ghar, which will help anyone at any point of time, and all panchayat members needs to be given training for first aid, immediate first aid या CPR दिवपाक. कितेंय emergency जाली जाल्यार तांकां ट्रेन करपाक जाय. सो दे वील बी द गुड सॅमरिटन्स इन द विलेज, की केन्ना कितें जालें जाल्यार ते हेल्प करतले. आय थिंक हे सांगून आय वूड लायक टू एंड अप. थँक्यू स्पीकर. I stand to support the demands and oppose the cut motion. स्पीकर सर, आज हे तिनूय डिपार्टमेंटाचेर उलयता आसतना आमी जेन्ना सगळे कितें कितें फॉल्ट आसा ते सांगतात तेन्ना तातूंत भितर डिपार्टमेंटान जाल्ल्यो बऱ्योय गोश्टी आमी सांगपाची गरज आसा. त्या खातीर हांव सगळ्यान पयलीं कॉंग्रेच्युलेट करता की खुबश्यो गोश्टी ह्या तिनूय डिपार्टमेंटा भितर खुबश्यो बऱ्यो गोश्टी जाल्या, खुबशीं नवी डिसिजन्स घेतल्यात, खुबश्यो नव्यो पॉलिसीज आयल्या ज्यो आमच्या गोंयकारा खातीर खूब फायदेशीर आसतली. आनी त्या खातीर हांव ट्रान्सपोर्टाचें उलयता आसतना आज सगळ्यांनीच उलयलां, पुणून आमचे RTOचें जें ऑफीस आसा वास्को ते खूब कंजेस्टेड एरियेन आसा. एक कंजेस्टेड आनी तातूंत भितर आनी एक ओपन केलां बायणां, आनी थंय फक्त लायसन्स आनी हांगा फक्त बाकीच्यो गोश्टी येता. सो लोकांक खूब त्रास जाता, खूब कंजेशन आशिल्ल्या कारणान हांव मंत्र्या कडेन मागता की एकूच कडेन सपोज शिफ्ट जाता, एक तर बायणां ना जाल्यार आनी खंयच्या हातून, जाल्यार वास्कोकारांक खूब बरी सवलत मेळटली. जेन्ना आमी वास्को बस स्टँड जो आसा, जो एका काळार आमी थंय वचूंक पसून शकनाशिल्ले, इतली वायट अवस्था आशिल्ली. हांव निवडून येतकूच ताजेर आमी टारींग बिरींग केलें, पूण जेन्ना आमी मंत्र्या कडेन प्रपोजल घालो की एक नवो बस स्टँड जावचो म्हणून, आनी आमी फॉलोअपूय करताले, पूण मंत्री पयलीं पसून आमकां सांगतालो की तूं भिवू नाका, आपूण तुका एक बरें बस स्टॉप करून दिता म्हणून. ताच्या तकलेन कितें आशिल्लें तें आमकां खबर ना. आनी प्रत्येक टायम जेन्ना ताज्या आमी दारान गेले तेन्ना एकूच आमकां आन्सर मेळटालें की आपूण तुमचो वर्ल्ड क्लास बस स्टँड करून दिता म्हणून. आनी जेन्ना आमचो युनियन मिनिस्टर नितीन गडकरीजीन डिक्लेअर केलें की आपूण 16 बस स्टँड वर्ल्ड क्लास करता म्हणून, तेन्ना आमकां कळून आयलें की मंत्र्यानूच तें इनिशिएटीव घेवन खंय तरी पुश केलां. आनी आज खंय तरी सगळ्या कडेन म्हणजे गोंया भितरले 16 बस स्टँड आयडेंटिफाय केले जे नवे जातले, रिबिल्ड जातले, रिनोवेट जातले. आनी 4 म्हाका दिसता प्रायोरिटीचेर घेता. विजयभाई उलयता आसतना मडगांव चुकलो, पूण म्हाका दिसता मडगांवूय तातूंत इन्क्लूड आसा. आनी हे 4य बस स्टँड न्ही जाल्यार बस पोर्ट जातले. आज आमी भारतभर पळयता की आज रेल्वे स्टेशन जावं, बस स्टँड जावं, जाल्यार खंयचीय गोश्ट तांचो कॉन्सेप्टूच चेंज जाला. आज इतले क्लिनलीनेस आनी म्हणजे एअरपोर्टा भशेन आज लूक सगळ्याक मेळटा. आनी हांव मंत्र्याचे आभारी आसा की असले बस स्टँड आमकां मुरगांवा भितर बेगींतले बेगीन हाडचे. ताच्या खातीर मातसो फॉलोअप करचो, कित्याक जेन्ना सगळ्या कडेन बस स्टँडाचो डिमांड आसा तेन्ना आमचे जे एकदम इम्पॉर्टंट आसा ते पयलीं घेवचे. खुबश्यो गोश्टी म्हणजे 150 इलेक्ट्रीक बसीस आयली, संकल्पान सांगलें की पोल्युशन कमी करपा खातीर त्यो आमकां बऱ्यो पडटल्यो. ग्रीन एनर्जीच्यो बसी, इलेक्ट्रिकान चलपी बसी आनी 200 येवपा आसा. 70 म्हाका दिसता ह्या फुडल्या 2-3 म्हयन्या भितर पावता. म्हाका मंत्र्याक इतलेंच सांगन दिसता की आज वास्को भितर आज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार बसीची खूब शॉर्टेज आसा. आज ज्यो इलेक्ट्रीक बसीस हाडिल्ल्यो त्यो सगळ्यो खंय तरी दुसरे कडेन शिफ्ट केल्या आनी आमकां वास्कोकारांक खंय तरी आज 1 नाल्यार 2 बसी मेळटा. आज जेन्ना वास्कोकार थंय पयशे फारीक करता AC बसीची सर्वीस मेळपा खातीर, तांकां ती सर्वीस मेळना आनी तांकां खंय तरी पन्न्योच ज्यो बसी आसा ज्यो मडकळीक पावल्या सामके, म्हणजे तातूंत भितर उदक सिपेज जाता, आवाज येता, गडगडटा, म्हणजे खूब हें आसा. तेन्ना ह्यो सगळ्यो बसीस ज्यो थंय धाडल्या, म्हाका दिसता आतां येतल्यो त्यो बसीसा भितर वास्कोन त्यो घालपाचो तांणी हें करचें. वास्को म्हणटा आसतना फूल मुरगांव तालुक्याचे लोक तो वास्को बस स्टँड वापरतात. सो त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन मागता, आमची जी सकाळीं पसून जी आमची टिचर्स वता 6:45 ती बस धरतात आनी ती वतात, पूण ते 6:45 बसीर तेन्नाच एक ट्रेन येता आनी आमचे कदंबाचे जे हे आसा ऑफिशियल्सांचे ते
तांकां पयले प्रेफरन्स दिता आनी आमची जी बायलां आसा तांचे कडेन पास आसून पसून तांकां उबे रावन वचचें पडटा. ही खरीच एक वायट गोश्ट आसा, ती मंत्र्यान मातशी नजरेक हाडून दिता. आज खुबश्यो स्किमी म्हणजे टॅक्सी पात्रांव स्कीम जाली, फाल्यां 100 लोकांक तांच्यो गाडयो मेळटा. हे जे मनीस आसा तांचे कडेन अजून पर्यंत एक सायकल बसून नाशिल्ली आनी एक टॅक्सी तर पयसूच, एक टॅक्सीचो तो ओनर जाता, आज ताज्या नांवार ती टॅक्सी जाता. इतली बरी संकल्पना ह्या सरकारान हाडल्या की आज ते 100 लोक आज फाल्यां दिता. हाज्या पयलीं म्हाका दिसता 55 लोकांक दिले आनी गोंयभरांतले जे 100 लोक आसात तांकां आज ते टॅक्सीचे पात्रांव जावपाक वता. त्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करतां. म्हजी बस स्कीम ताजेरूय हांव तांचें अभिनंदन करतां. हाजेर चड वेळ उलयता आसतना ट्रान्सपोर्टाचेर लास्ट उलयता की आमी सगळ्यांनी येलो ब्लॅक टॅक्सीवाल्यांचे उलयले. आनी स्पीकर सर, इंग्लिशीन एक म्हण आसा की वेन यू आर एट द पीक ऑफ युअर सक्सेस you should not forget who were there with you behind all this while म्हणून. सो म्हाका दिसता आज गोंय म्हणटा ते टुरिजम क्षेत्रान आज वर्ल्डाचे मॅपार आसा आनी वर्ल्डाचे मॅपार जेन्ना ते आसा इतलीं वर्सां, तेन्ना हे पावोवपा खातीर म्हाका दिसता आमच्या येलो बॅग टॅक्सी भावांनी खूब मेहनत केल्या. म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान ते आमचे टुरिजमाचे ब्रँड एम्बेसिडर अशें म्हणल्यार पसून हरकत जावपाना. इतली म्हणजे 40 वर्सां पसून ते आज तांची म्हाका दिसता 3rd जनरेशन नाल्यार 4th जनरेशन आज ती टॅक्सी चलयता. आनी तांचे जे प्रॉब्लेम्स आसा तांचे आमी सुटावे करपाना जाल्यार म्हाका दिसता तांचेर इनजस्टीस आमी करतले अशें म्हाका सांगून दिसता. गोवा मायल्स आयले नाजाल्यार ताज कावंटर आयलो, हातूंत प्रॉब्लेम कांय ना. जसो जसो तुजी ग्रोथ जाता तशें तशें हे सगळे येतलेच. पूण जे तुजे बरोबर तुज्या प्रवासान, आमच्या गोंयच्या प्रवासान, ताज्या सक्सेसाच्या प्रवासान इतलो टायम आसा, तांचेर जेन्ना संकट आसा तेन्ना तांचे बरोबर रावप म्हाका दिसता ह्या सरकाराचें कर्तव्य आसा. आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा मंत्र्याचेर की मंत्र्यान आमी एकदां मिटिंगूय तांचे बरोबर घेतिल्ली आनी मंत्री बी तांचे बरोबर संपर्कान आसा. तांचेर कितें तरी तोडगो, हांव सगळें डिटेलान वचना, संकल्पान डिटेलान सांगलां, पूण तांचेर जे हें आयलां म्हणजे आज 4,600 रुपया भरपाक पसून तांकां कठीण पडटा. म्हणजे 40 वर्सां धंदो करून जेन्ना तांकां अशें भरपाक पसून त्रास पडटा तेन्ना तांची सिवियरिटी कळटा की कितले ते संकटान आसा. त्या खातीर हांव मागता मंत्र्या कडेन की जाता तितले बेगीन एक जॉयंट मिटींग आपोवन तांचो हो प्रॉब्लेम जो आसा तो सुटावो करचो. इंडस्ट्रीचेर उलयता आसतना स्पीकर सर, आज नवी इंडस्ट्रियल पॉलिसी आयल्या, नवी लॉजिस्टिक्स आनी वेअर हावजींग पॉलिसी सरकारान हाडल्या. आज इंडस्ट्रीज आमचे कडेन येवपाक सुरवात जाल्या आनी म्हाका खूब बरें दिसता. मंत्री आमच्या नेबरिंगाचोच हें आनी आमच्या मुरगांव तालुकाचो पालक मंत्री, आनी आज आमचो पालक मंत्री ह्या नात्यान तो आमकां तो मदत करतात. पूण ही इंडस्ट्री हाडपाक पसून कोण येतलो म्हणून रावनासतना आपूण तांचे कडेन वचून, म्हणजे मुंबयच्या चेंबर ऑफ कॉमर्सा कडेन वचून, दिल्लीच्या चेंबर ऑफ कॉमर्स नाल्यार पंजाब, हरियाणा ह्या सगळ्यां कडेन वचून तांचे कडेन उलोवणी करून थंयचे इन्व्हेस्टरांक हांगा हाडपाचो प्रयत्न आज मंत्री करता. आनी म्हाका दिसता फुडल्या काळान हे सगळे इन्व्हेस्टर्स गोंयांत येवन एक बरी हांगा इंडस्ट्री सेटअप जातल्यो, ताचे बद्दल दुबाव ना. म्हाका इतलेंच सांगत दिसता, आज आमचो इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड जो आसा ताका मातसो घट करपाची गरज आसा. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डा थ्रू खुबश्यो इंडस्ट्रीज तुमी क्लियर करतात, पूण त्यो खरोखरच ते इंडस्ट्री एंड रिजल्ट पर्यंत पावता की ना, त्यो घालतात की ना ते ताजेर पळोवपाची म्हाका दिसता खूब गरज आसा. आनी तेच न्ही जाल्यार एक सिंगल विंडो सिस्टम ह्या सगळ्या इन्व्हेस्टर्स जे येतले, म्हाका दिसता जी पॉलिसी आतां आसा इट शूड बी इन्व्हेस्टर फ्रेंडली, एंटरप्रेनर फ्रेंडली आनी तितूय म्हणजे इन्व्हेस्टर, एंटरप्रेनर आनी इंडस्ट्री फ्रेंडली आसपाक जाय. आनी ताच्या खातीर सिंगल विंडो जो आमी उलयतात तो खरोच सिंगल विंडो आसा की ना हें पळोवपाची गरज आसा. कित्याक आयबीबीन जेन्ना प्रोजेक्ट क्लियर जाता, आयबीबी कडेन लँड नासता, ते लँड मागीर तो घेवपाक GIDC कडेन वता, थंय लँड घेतकूच तो परमिशनां घेवपा खातीर खंय पंचायतीन वता, TCPन वता. सो सिंगल विंडो हातूंत खंय दिसना. एकदां दिसता की IBP इज जस्ट एनदर विंडो, इट इज नॉट अ सिंगल विंडो. एनदर विंडो जावचो न्ही म्हणून मंत्र्यान काळजी घेवची आनी जाता तितले बेगीन ही जी इन्व्हेस्टर्स कोण येतले तांकां सिंगल विंडो क्लियरन्स सिस्टम करपाची हें करची. खुबश्या स्टेटींनी 60 दिसाचो डीम्ड एप्रुवल्स हें आसा, पॉलिसी आसा, म्हणजे 60 दिसां भितर तुका परमिशनां मेळूंकूच जाय सगळी.
आनी त्या खातीर आमच्याय मंत्र्यान ताजेर हें घेवचें. गोवन एंटरप्रेनर्स खुबशे बरे बरे आसा, तांकां तांचे स्टार्टअप आसा तांकां प्रमोट करचे. आज आमी पळयतात की खुबशे आमचे गोंयचे एंटरप्रेनर्स आज वर्ल्ड वायड पावल्या. डिफेन्सा सारकें एक मोठें इंडियेंतलें हें ताजे पसून आज एक्सपोर्ट आज गोंयचे आमचे जे एंटरप्रेनर्स आसा ते करतात आनी ताज्या खातीर हांकां प्रमोट करप, तांकां जाय ती फॅसिलिटी दिवप, तांकां लोन्स फॅसिलिटी सिम्प्लिफाय करप, तांकां सबसिडीज दिवप, ताका जाता ती मदत करप, हें म्हाका दिसता आमी ह्या सरकारान करपाक जाय आनी ते मंत्री करतले ताजे बद्दल म्हाका दुबाव ना. प्रायवेट इंडस्ट्रीनी आमी सदांच उलयतात की आमचे भुरगे लागचे म्हणून, पूण अजून पर्यंत तशी सिस्टम ना म्हणजे हें येवपा खातीर. पूण 80% आमचे गोंयकार लागचे म्हणटा. पूण जेन्ना आमचो एक भुरगो पसून नोकरी मागपाक त्या इंडस्ट्री कडेन वता तेन्ना ताजी स्कील ती ना म्हणून सांगून ताका भायर मारतात. त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन मागता, फाटीं आमच्या मुख्यमंत्र्यान एप्रेंटीस स्कीम ही एक बरी स्कीम काडल्या. तांकां वर्क कल्चरा कडेन व्हरपाचो तांचो प्रयत्न आसा, तांकां सगळें शिकोवपाचो प्रयत्न आसा. तशें ह्या कंपनीक सपोज तांणीच एक ट्रेनींग प्रोग्राम आमच्या भुरग्यां खातीर दवरलो, तांकां खंयची स्कील जाय. आमचे भुरगे खूब हुशार आसा स्पिकर सर आनी खंयचेय स्कील शिकपाक ते फाटीं ना आनी त्या खातीर ह्या कंपनीनी सपोज स्कील प्रोग्राम दवरलो आनी एट द एंड ऑफ द पिरियड ताणें सपोज तांकां एब्जॉर्व केले जाल्यार म्हाका दिसता म्हाका खूब अनएम्प्लॉयमेंटाचो प्रॉब्लेम आसा तो सॉल्व जावंक शकता. एट द सेम टायम इंडस्ट्रीनी आमचे भुरगे वतले. स्पिकर सर पंचायतीचेर उलयता आनी काबार करता. पंचायतीचेर उलयता आसतना सगळ्यांनी उलयलां पूण आज फर्स्ट टायम एक टॅक्निकल सेल सुरू जाला पंचायतीन. म्हाका पंचायत लागना पूण म्हज्या शेजाराकूच पंचायतीचो भाग आसा. ही फर्स्ट टायम जावन खुबश्यो गोश्टी बऱ्यो जाल्या. पयल्यो खंयच्योय फायली पंचायतीच्यो आसताल्यो त्यो खूब टायम लागताल्यो, 6 म्हयने 8 म्हयने एकदां वर्स पसून लागताले PWDचे एप्रुवल मेळपाक. आतां पंचायतीन हें आपलें टॅक्निकल सेल करून 15 ते 1 म्हयन्या भितर आज तांकां क्लियरन्स मेळटा आनी कामां बेगीन जाता, युटिलायझेशन बेगीन जाता. युटिलायझेशन जायना म्हूण फंड परतो वचना. आज एक 25 पंचायत घरां म्हणजे दीन दयाल इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट फंड हाज्या अंतर्गत 25 पंचायत घरां जालीं आनी हॉल जाले, टावन हॉल जाले. सो हें सगळें सर स्पिकर सर एप्रिशिएट करपाक जाय. दीस इज हॅपनिंग फॉर द फर्स्ट टायम. आज पंचायत सेक्रेटरीज आज कितलेशेच आज नेमणूक जाली जे इतलीं वर्सां जावं नाशिल्ले आनी आज आमची अशी परिस्थिती आसा की ईच पंचायत कॅन हॅव 1 सेक्रेटरी अशी हें जाल्या. तशेंच एक मुख्य एक मेन एकूच एक मुद्दो मानता आनी स्पिकर सर हांव म्हाजें भाशण सोंपयतां. आज आमच्या शेजाऱ्याकूच आमचो मंत्री फाल्यां आपलो जेन्ना बर्थडे सेलिब्रेट करता म्हाका दिसता एक व्हडलो प्लांट गार्बेजाचो प्लांटूय थंय येता आनी दीस प्लांट वील बी द वन ऑफ इट्स कायंड इन गोवा. म्हणजे ज्या गार्बेजा कडल्यान आमी एक तर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करतले आनी म्हाका दिसता दीस शूड बी फॉलोड इन एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी. तांणी पंचायत वायज आपल्या केलें. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की असल्यो ज्यो हे आसता येवजण्यो त्यो बाकीच्या अर्बन एरियाजान पसून इम्प्लिमेंट करच्यो. आनी सगळ्यान एकूच मुख्य मुद्दो आसा तो एक आज पंचायत जे आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदी तांचें विजन आसा स्वच्छ भारत अभियान, ताजे अंतर्गत प्रत्येक पंचायतीक एडिशनल 4-4 लाख रुपया दिता फॉर गार्बेज कलेक्शन आनी ताज्या खातीर खूब सुदारणाय जाल्या. 9 लाख रुपया दिता हू आर क्लोज टू द एअरपोर्ट. सो म्हाका दिसता दीज आर स्विपींग चेंजीस वीथ हॅव बीन गॉट. पूण म्हाका मंत्र्याक एकूच सांगून दिसता की एक प्रॉब्लेम जो तांचे कॉन्स्टिट्युएन्सीकूय सतयता आनी म्हज्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीक सतयता तो म्हणटा तो नेवीचे NOCचो प्रॉब्लेम. स्पिकर सर आज थंय डेमोलिशन जाता एंड लोकांनी आपले प्लॉट्स घेतिल्ले आसा. नेवी बारीक बारीक गोश्टीचेर म्हणजे एक टाकी बुजून आसली जाल्यार मोडपाक सांगता, खूब हें सांगता. मंत्र्यान खुबसो प्रयत्नूय केला. प्रत्येकदां दिल्ली वचून तांच्या अधिकाऱ्यान फाटल्यानूच दिसता म्हाका मंत्री आनी आमचो चीफ सेक्रेटरी दिल्ली वचून आयल्या. सो म्हाका दिसता हो एक प्रॉब्लेम हो सिरियसली घेवपा जाय. कित्याक आज थंय गरीब समाजाचे लोक आसा जाणें आपली टोटल अर्निंग्स एक धाकटी घरां बांदपाक म्हणजे प्लॉट्स घेतल्या आनी घरां बांदपाक घेतल्या पूण थंय आज NOC आज नेवी आपली मनमानी करून थंय डेमोलिशन ऑर्डरी काडटा, तांकां NOCक परमिशन दिना आनी थंय खूब प्रॉब्लेम जायत आसा. हांव मंत्र्या कडेन मागतां ती ताजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन ते तर झगडटाच पूण आमचेय लोक थंय खूब रावतात, आमचे वास्कोचे लोक थंय खूब रावतात आनी तांचें जें संकट आयलां तें तुमी हे सगळ्यो ज्यो चेंजीस हाडल्या तुमी खरोखरच एक डेलिगेशन व्हरपाक जाय मुख्यमंत्र्याक घेवन
आनी खंय तरी हो प्रॉब्लेम जो आसा जो प्रायम मिनिस्टरा पर्यंत व्हरपाची गरज आसा दिसता म्हाका, कित्याक ह्या गरीब समाजाच्या लोकांक थंय सपोज साल्वार करतली जाल्यार म्हाका दिसता एक बोल्ड डिसिजन्स आमकां घेवची पडटली, जाय जाल्यार नवे लॉस काडचे पडटले आनी तांकां साल्वार करची पडटली. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member G. Tarolkar. Speaker sir, I rise to support the demands moved by the Honorable Minister for Transport and oppose the cut motion moved by the opposition. Speaker sir, सगळ्यात पयली सदांच माझा सिनियर मोस्ट हाऊसाचो मेंबर आनी तसोच म्हाजो फ्रेंड सदांच सपोर्टीव, खूब सिनियर आनी तेजे कडल्यान आमकां खूब शिकोवंक मेळटा. हालींच हांव तेच्या कॉन्स्टिट्युएंट तेणी आपयलेलो तेन्ना तेणी एक बऱ्या पैकी पार्क केलो आनी खरेंच इतली उमेद येयली ते पार्क ईच अँड एवरी स्ट्रक्चर जे बांदलात सिनियर सिटीजन पासून ते ल्हान ल्हान भुरग्यां खातीर प्ले हाऊस बीन बांदला, इतले सुंदर खरेंच इतले बरें दिसलें की हांवें सोमतें म्हाका हेचे विशयी आयडिया दी, म्हाकाय म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएंट करपाक. तेणी सांगलें गो हेड, आपूण पर्सनली येवन विजीट करता आनी तुका आयडिया दिता कशें कितें करप. खरेंच तेंच्या सारकें सपोर्ट मेळप डिफिकल्ट. तशेंच वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आनी सेवरेज ट्रिटमेंट प्लांट ह्यो बऱ्या पैकी तेंच्यांनी थंयसर कामूय चालू आहा आनी तेचे उदीक म्हणटा ते गार्डनाक, त्याच गार्डनाक तेंच्यांनी जे गार्डन केला ते उदीक त्या गार्डनाक यूज जातले. अशें जर म्हाका दिसता सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी जाय डेफिनेटली सगळे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोक आमचे नागरीक आहात ते खरेंच सॅटिस्फायड जातले. स्पीकर सर, हांव चड उलयना कित्याक खुबशे आमच्या मेंबरांनी सगळे विशय घेतलेले आसात. हांव मोजकेच विशय घेता. ट्रान्सपोर्ट डिमांड नंबर 13. स्पीकर सर, कदंबा सो मेजर इशू फाटल्या दिसांनी हांवें रेज केल्लो ह्योच प्रश्न. कदंबा जे आहात ते जे आमकां रुटाक जे आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाय ते आयज ना. गेली 8 म्हयने हांव मागता. म्हाका थंय मोरजी टू पणजे मॉर्निंग टायम जेन्ना स्कूल टायम आसता लोक कामाक वयतात तेन्ना ती बस आहा ती सदांच ब्रेकडावन जाता. 4 दिसान ना जाल्यार 4 दिसांनी एकदां आसता. ना जाल्यार जी बस धाडटात ती सारकी म्हणजे एका पॅसेंजरान म्हाका व्हिडियो धाडलो ही कदंबा धाडल्या म्हणून, म्हणजे तेचो फुडलो ग्लासूच ना आनी पावस येता, पावसाचें उदीक सगळें भितर येता, भुरगीं स्कुलाक वयतात. सो हे विशय परत परत येतात आनी आमकां सांगतात आनी तांकां दिसता आमी फुडें तुमकां सांगना काय म्हणून. पूण 8 वर्सां कंटिन्युअसली 8 म्हयने कंटिन्युअसली फॉलोअप करता आमच्या चेअरमॅना कडेन नोटूय मूव केल्यात खूब फावटी. सो बेगिनात बेगीन हे कदंबा बसीस मोरजी टू पणजे मॉर्निंग टायम तशेंच इवनिंग टायम येताना ते एक इन्सिडंट असो जालो की रातचे 9 जायसर सगळे लोक उरले कित्याक बस ब्रेक डावन जाली म्हणून आनी थंय बस नासली. मागीर चेअरमॅनान म्हाका थंयसर स्कूल बस कोणाची अरेंज करून दिली. अशी परिस्थिती जाता ह्या रुटांचेर आनी लोकांक खूब डिफिकल्टी खूब त्रास जातात. दुसरो रूट आहा तो केरी टू पेंजीम सकाळचोच टायम, कित्याक केरी टू हरमल ये मेरेन स्कूल जे आहात स्कुलांनी भुरगे पॅक आसतात आनी बाकीच्या कॉलेज गोईंग स्टुडंट्स असतात, तशेंच एम्प्लॉईज असतात बाकीचे इतर गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट वा इतर प्रायवेट सेक्टरान तांकां वचपाक त्रास जाता. सो 3 रूट म्हाका इमिजिएटली तुमी करून दिवचे. मोरजी टू पणजे मॉर्निंग टायम आनी इवनिंग टायम रिटर्न बॅक तांकां स्टाफाक येवपाक एम्प्लॉईजांक येवपाक, तशेंच केरी टू पणजे मॉर्निंग टायम तशेंच इवनिंग टायम सेम एम्प्लॉईज जेन्ना सुट्टा तेन्ना. आनी दुसरो रूट व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर, मोरजी वाया मांद्रे टू फ्रॉम पेरनेम टू बांदा, कित्याक आमचे लोक खुबशे बांद्या बारीक बाजार हाडपाक वयतात आनी ट्रान्सपोर्टेशन ना. हे सामान्य बारीक लोकांनी म्हाका प्रत्येक टायमार सांगलां आमकां बांद्या वचपाक बस ना. पयलीं आसलेली पूण आतां ती बंद जाल्या. सो ती बेगिनात बेगीन हे 3 रुटांक तुमी कदंबा बसीस घालचे. तशेंच काही स्कुलांनी कदंबा स्कूल बसीस ना ते हांवें ऑलरेडी ऑनरेबल चेअरमॅनाक पुटअप केल्ले आहा. सो स्कूल बसी व्हेरी इम्पॉर्टंट ज्या ज्या स्कुलांनी आमकां आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ना तशें. स्पीकर सर, हालींच आमी पळयलां की एक न्यूज स्प्रेड जाली उबर येता म्हणून आनी सगळे म्हणजे म्हाजे कोस्टल बेल्ट असल्या कारणान कमीत कमी 400 टॅक्सीकार भाव आमचे धंदो करतात कितलीशींच वर्सां जालीं आनी उबर येयल्या कारणान सगळे पॅनीक जाले. उबर कितें आमी ऑलरेडी गोवा मायल्स हाडली तेन्नाय तेंच्यांनी नाराजी व्यक्त केल्ली, पूण कितें आहा कशा भाशेन पचोवन घेतल्या. कित्याक आमी अशें तांकां दाखोवन दिलें की बाबा हे गोवा मायल्स आसतली, GTTC कावंटरूय चलतलो आनी तुमचें स्टँड आहा तुमचे जे इतली वर्सां धंदो करतलो तोय तसोच आसतलो म्हणून. सो म्हाजी इतलीच रिक्वेस्ट आहा की जो आमचो वेवसाय जो कोस्टल बेल्टाक चलता जे तेंचे स्टँड्स आहा थंयसर
आनी ते सॅटिस्फायड आहा त्या स्टँडाचेर आनी तांकां बऱ्या पैकी बिझनसूय एवरी इयर मेळटा कित्याक तेंचे परमनंट फिक्स कस्टमर्स आहा ते एवरी इयर गोंयांत येतात आनी तांकांच ते हायर करतात. सो आमचे टॅक्सीकार भाव सगळे कोस्टल बेल्टीचे आहा तितके सॅटिस्फायड आहा, पूण तांकां डिस्टर्ब ना करता हे बाकीचे तुमी एप बेज आहात ते करचे, कित्याक गोवा मायल सायज येता ड्रॉप करता पूण पिकअप स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी मांद्रे इतलीच रिक्वेस्ट आहा की आमचे कोस्टल बेल्टीचे जे स्टँड्स आहात तांकां जो बिझनस तेंचो तो तसोच सांबाळून दवरून तांकां गोवा मायल जर ड्रॉप करूंक सोदता एअरपोर्टा वयल्यान डेफिनेटली करूं न्हय, पिकअप करपाक दिवचे न्हू, इतलीच रिक्वेस्ट. कित्याक हे म्हाजे कडल्यान रिक्वेस्ट न्हय, एंटायर मांद्रे मतदारसंघाचे कोस्टल बेल्टाचे टॅक्सीकार भाव आहात त्यांची रिक्वेस्ट आहा तुमचे कडेन. सो हे मातशें इम्पॉर्टंट नोट डावन करून घेवचे तुमी. तशेंच स्पिकर सर सबसिडीज जे टॅक्सींक दिताले 9 वर्सां जाल्या उपरांत जे सबसिडी तुमी दिताले ते खंय तरी 4 वर्सां पेंडींग आसात. सो ते बेगिनात बेगीन दिवचे, कित्याक तुमी हालींच सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान तुमकां नोटिफिकेशन येयला की 15 वर्सां जाल्या उपरांत गाडी स्क्रॅप करची. सो म्हाका दिसता हे टॅक्सीकार भाव आमचे 9 वर्सां उपरांत जी सबसिडी मेळोंक जाय ती मेळोंक ना, कित्याक तांकां सबसिडी जर तुमी दिशात जाल्यार ते न्यू गाडी घेवंक शकतले. सो बेगिनात बेगीन ही सबसिडी आहा ती तांकां रिलीज करची. स्पिकर सर दुसरो इशू आहा तो मिटर, मेजर इशू गोंयांत. स्पिकर सर मिटर जेन्ना आमी दिलो तेन्ना सगळ्या टॅक्सीकार भावांनी 11,225 रुपया फारीक करून मिटर घेतलो, पूण आतां एवरी इयर तांकां मेंटेनन्स म्हणून जर आमी फीज चार्ज करूंक लागली ती तुमची फीज आहा ती 4,654 रुपीज. सो एडिशनल हे एवरी इयर पे करचें पडटा. म्हाका दिसता हांगासर खंय तरी आमकां लक्ष घालपाची गरज आहा, कित्याक एवरी इयर जर हे भरूंक येयले पयलींच तेंच्यांनी फूल एमावंट भरलेलो आहा. मेंटेनन्स म्हणून तुमी दितात पूण तुमचो जो व्हेहिकल ट्रॅकिंग जो हे आसा बटन आहा पॅनीक बटन व्हेहिकल ट्रॅकिंगेचो तो वर्किंग कंडिशनान ना, तो काम करना. खुबश्या मिटरान तो काम करना, तो जायना. तशेंच सर्वीस स्टेशन मिटराक सर्वीस स्टेशन खंय ना. सो आमी तांकां मिटर घालपाक लायले पूण म्हाका दिसता हे गोश्टी बारीक गोश्टी आहा. सर्वीस स्टेशन ना, परत पॅनीक बटन व्हेहिकल ट्रॅकिंग हे दोनूय ना. सो तेचेर लक्ष दिवचो आनी तेचेर इम्प्लिमेंटेशन करा. आनी खंय जाता जाल्यार शक्यतो सरकारान हे 4,654 रुपीज आहा ते वे ऑफ करचे आनी तांकां एक आदार कसो दिवचो. स्पिकर सर आमी पळयता जेन्ना मोपा येयले तेन्ना खूब लोक आमचे पेडणेकार म्हणजे आख्खे पेडणे तालुका आमचे जे अनएम्प्लॉयड भुरगे आसले आनी जे चड हायर एज्युकेटेड नासले, शिक्षण चड ना घेतलेले भुरगे आसले, ते उमेदीन जाले की आमची बाबा टॅक्सी लागतली थंय म्हणून, नाजाल्यार आमकां जॉब लागतले. आतां टॅक्सी विशयी जेन्ना तांकां कळ्ळें आनी इनॉग्रेट जावपाचें आसलें तेन्ना सगळ्यांनी टॅक्सी बूक केले. आख्खे पेडणे तालुक्यान टॅक्सी बूक केले, परमिटां काडली, सगळे काडले. पूण जेन्ना मोपा एअरपोर्ट सुरवात जावपाचो जालो तेन्ना व्हडलो इशू जालो आख्ख्या गोंयभर. स्ट्रायकार कोण बसले आनी कोण एक्टिविस्ट येयले, खुबशे गोश्टी जाले. आमी कन्विन्स करपाक ट्रायूय केली पूण कशें जालें आमचेरूच बॅकफायर जालें, कित्याक आमी सरकारान आसल्या कारणान. पूण म्हाका दिसता आमचे पेडणेकार एंटायर पेडणे तालुक्याचे जे टॅक्सीकार भावांनी म्हणजे न्यू टॅक्सीज घेतल्यात ते आयज खंय तरी तेंचेर अन्याय जाला. कित्याक कितले म्हाका दिसता 500-600 टॅक्सीज घेवन घरा पडलेले आहात. खुबशे बँकेनी ओडून येल्ले आसात कित्याक तेंच्यांनी इन्स्टॉलमेंट फारीक करूंक ना म्हणून. आनी आतांय चडशे बँके फाटल्यान लागल्यात तेंच्या, कित्याक तांकां इन्स्टॉलमेंट भरपाक ना, कित्याक तेंच्यांनी रिणां काडल्यात आनी डावन पेमेंट पे केला. आनी तांकां आयज आमी न्याय दिवपाची गरज आसा, सरकारान न्याय दिवपाची म्हणून ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मागता की तेंच्यांनी हेचेर लक्ष दिवचो आनी आमचे पेडणेकार जे आहात ज्यांच्यांनी टॅक्सी घेतल्या तेंचे एक लिस्ट घेवची आनी तांकां खंय तरी एकोमोडेट करचें. कितें तरी तेंचें चलन चलता तेन्ना तेंची गाडयेचो इन्स्टॉलमेंट सुट्टा तशें कितें तरी प्रोविजन करचें. कित्याक आमी ब्लू कॅब म्हणून सांगलें पूण पयलीं सांगलें 300 ब्लू कॅब दितले म्हणून, पूण म्हाका दिसता 200 आयज मेरेन ब्लू कॅब दिल्यात. हांव जाणा पयलीं हक्क म्हणटात तो लँड लुजरांचो आनी डेफिनेटली लँड लुजर जे आहा तांकां ब्लू कॅब दिवकूच जाय पयली प्रायोरिटी. पूण हे 200 दिल्यात, 100 अजून दिवंक ना, ते 100 एड करचे आनी जाता जाल्यार शक्यतो आमकांय मांद्रे मतदारसंघाक दिवचे. हे हातूंत पेडणे कॉन्स्टिट्युन्सीकूच दिला पूण आमकां कित्याक आमकां आमचे टॅक्सीकार विचारतात कोस्टल बेल्टीक आमकां गरज ना, पूण जर तुवें पार्शे आगारवाडे विर्नोडा हे जर गांव पयस जाल्यार हे कोस्टल बेल्टान खूब पयस आहा आनी तांकां इच्छा तेंचे कडेन टॅक्सीज आहा थोड्यां कडेन. सो तांकां खंय तरी प्रोविजन करून तांकां एक जाता जाल्यार शक्यतो थोडे ब्लू कॅब्स तांकांय दिवचे. स्पिकर सर आतां सांगल्या प्रमाणे जे पेडणेकाराक हांव ऑनरेबल आमच्या मेंबराक प्रवीण नार्लेकराक आमचो
पेडणे कॉन्स्टिट्युन्सी आमदार ताका रिक्वेस्ट करता की तूं हे जे पेडणेकार टॅक्सीकार जे आहात तांकां सपोर्ट करपा खातीर आमी मिनिस्टरा कडेन बसल्या तांकां सपोर्ट करपा खातीर वांगडा रावन तें काम करून घेवचें. ओके, एकूच जाला डिमांड सर. ताका दोनशे, म्हाका कांय मेळोंक ना अजून, सो म्हाका थोडे दिवपाचे. ओके स्पीकर सर, डिमांड नंबर 19 IDC. स्पीकर सर, तुवें आमच्या IDC आहा कितलीशीं वर्सां जालीं, खूब जाणांनी येयले इंडस्ट्रीज घातले, मिनी इंडस्ट्रीज घातले, सगळे घातले, पूण आयज जर परिस्थिती ती पळोवंक वयशात जाल्यार थंयसर इंडस्ट्रीज कितलेशेच बंद पडल्यात, शटडावन जाल्ले आहात. रिजन कितें देवाक खबर. सो तुमी व्हेरीफाय करचे IDCन, कित्याक म्हाका दिसता म्हाज्या वांगडा चेअरमॅनूय, IDC चेअरमॅन म्हाज्या वांगडा पर्सनल आमी विजिटाक गेले तेन्ना तेणी स्वता पळयले. सांग चेअरमॅन सांग कितले IDCs बंद आहा. स्पीकर सर, मेजर जे थंयसर हे आहात पळय इंडस्ट्रीज येयलेले तेंच्यांनी सुरवात केले ते बंद जाल्ले आहात. ते जर बंद आहात जाल्यार ते चालू करतले की ना तेचेर पयलीं मातसो हे लक्ष घालचो. ना जाल्यार तेंचे कडल्यान घेवन दुसऱ्याक तरी दिवपाचें प्रोविजन करचें. कित्याक थंय जर IDC फूल फ्लॅश चल्ली जाल्यार आमच्या भुरग्यांक जॉब मेळटले. कित्याक अनएम्प्लॉयमेंट मेजर इशू आहा, तो सॉल्व करपाक आमकां सोर्सीस आहा, पूण आमकां इम्प्लिमेंटेशन करपाची गरज आहा. ताका लागून मागता तुमचे कडेन की IDC जे बंद पडल्यात ते सुरवात करचे आनी न्यू फेज आमकां सुरवात करपाची गरज. 2.5 लाख स्क्वेअर मिटर IDCची वेकंट तशी पडलेली आसा, ती आयज आमकां हातीन घेवपाची गरज आसा. हांवें चेअरमॅना कडेन 2-3दा उलयला, तुमचे कडेन 1-2दा उलयला की न्यू सेकंड फेज म्हणटात तशी IDCची 2.5 लाख स्क्वेअर मिटरान, पूण ती करता आसतना लार्ज स्केल, मिनी स्केल, मिडियम स्केल अशें करून ते बसोवपाचे. म्हणजे स्थानीक आमचे बारीक जे गांवांतले आसात किंवा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी ऑफ पेडणे तालुक्याचे आसात थंयसर बारीक कितें तरी वेवसाय आपलो करूं शकतात अशें आमी प्रोविजन करून घेवचें. दुसरें कनेक्टिविटी, अजून पर्यंत कनेक्टिविटी ना की ताका लागून हे बंद पडटात. कारण ते कित्याक तुजे व्हडले व्हडले ट्रॉलीज पेडण्या म्युन्सिपालिटी एरियांतल्यान वयर सरो शकना, ना तुया विलेजींतल्यान येवं शकना. ताका लागून कनेक्टिविटी ना, ताका लागून मेजर इशू जाता. तो तेचेरूय मातसो लक्ष दिवपाचो, कित्याक इलेक्ट्रॉनीक सिटी आनी IDC तेकोन आसा. सो दोगांयनी मेळोन जर हो प्रोजेक्ट हातीन घे लिंक रोड कनेक्टिविटीचो डेफिनेटली तो सुरवात जातलो. तशेंच रोड IDCचे तुवेंतले IDCतले रोड सगळे पिड्ड्यार जाल्ले आहात, गेट मोडोन पडल्या. हेचेर मातशें लक्ष दिवन तो बेगिनात बेगीन रिपेर करून घेवचो. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 31 पंचायत. स्पीकर सर, वेस्ट मॅनेजमेंट, म्हाका दिसता पंचायतीक तुमी फंड्स दितात सगळे वेस्ट मॅनेजमेंट मॅनेज करपा खातीर, पूण हांव एकूच इन्सिडंट सांगूंक सोदता तुमकां की हरमल पंचायत विलेज जी आहा तांकां वेस्ट मॅनेजमेंटाक आमी ते टेंडरूय काडटात, दितातूय, पूण देगेकूच पालये विलेज आहा. फाटल्या दिसांनी येदो व्हडलो इशू जालो, सगळो गार्बेज व्हरोन पालये बॉर्डरीच्या विलेज पंचायत पालयेच्या बॉर्डरीचेर उडयलो. आतां ते म्हणटात हरमल पंचायतीन उडयला, हरमल पंचायत म्हणटा आमी कॉन्ट्रॅक्टराक दिला. सो हेका रिस्पॉन्सिबल कोण? कित्याक थंय इतली घाण जाली की वास लोकांक थंयसर रावता तांकां वास घाण रावंक जायना जालें. आनी म्हाका दिसता कोण तरी हायकोर्टानूय गेलो तेचेर, आनी तेचेर परत रिप्लायूय तांकां येयले पंचायतीक. सो तेचेर लक्ष दिवचो. तुमी जे तांकां सांगतात गार्बेज कलेक्ट करपाक, ते कॉन्ट्रॅक्ट टेंडर दिता, कॉन्ट्रॅक्टरां तें काम कशें करता, नाजाल्यार एक तुमी मॉनिटर करपाक कोण तरी तुमचो ते तालुक्यांतलो नाजाल्यार कोण तरी ऑफिसर तुमच्या डिपार्टमेंटांतलो मॉनिटर करपाक घालचो. तशेंच स्पीकर सर, जे ल्हान पंचायती आहात, फॉर एग्जाम्पल आमच्या गांवांत केरी पंचायत बीन आहा, तांकां ल्हान पंचायती सोर्स ऑफ इन्कम कांय ना आनी तेंचे कडेन फंड्स ना. ताका लागून तांकां स्पेशल कितें तरी एक जे बारीक पंचायती आहा तांकां बारीक कितें तरी फंड्स तुमी डिपार्टमेंट थ्रू तांकां दिवंक मेळटा अशें कितें तरी प्रोविजन करचें. तशेंच जे तुमी गटर क्लिनिंग पंचायतीक सांगता गटर क्लीन करपाक बीन जाय म्हणून, आनी जेन्ना आमी PWDक सांगता, PWD म्हणटा ते पंचायतीचें काम पंचायतीक फंड्स दिल्यात. हे स्पेशली केन्ना जाता, मनसुनाच्या पयलीं जाता, जेन्ना गटर ते मातयेनी भरलेले आसतात तेन्ना. आनी प्रॉब्लम आसता, PWD पंचायतीर बोट दाखयता, पंचायत PWD बोट दाखयता, लास्टाक आमकां करचें पडटा ते, आमकां आमच्या पॉकेटांतले पयशे म्हणून करचे, कित्याक कोणूच करना न्ही. सो तेचेर लक्ष कोणें करप हे सारकें लक्ष दिवचें, आनी तेचेर पंचायत सेक्रेटरीक सारको रिस्पॉन्सिबिलिटी दिवची आनी तेचे कडेन करून घेवचें. ना जाल्यार जर मनसुना पयलीं जर जावंक ना जाल्यार तांकां मेमो इशू करा आनी रिजन विचारा कित्याक जायना काय म्हणून, कित्याक रिस्पॉन्सिबिलिटी ही पंचायतीची आनी पंचायत करना. स्पीकर सर, दुसरे दोनूच जालें, व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर, म्हाजी कोस्टल बेल्टीचेर आमकां जर टेम्पररी स्ट्रक्चर बांदपाक जाय जाल्यार आमकां CRZची परमिशन जाय.
आतां हांगासर कितें जालां म्हाज्या फूल कोस्टल बेल्टाक भायले कितलेशेच लोक येतात, लिजार जमीन घेतात, CRZ कडे परमिशन घेता. उदाहरण दिता स्पीकर सर, 20 हटांचे परमिशन घेता CRZ कडल्यान, मागीर येता ते पंचायती कडेन, त्याच्या उपरांत CRZ आपले सारके लिगली सगळें करता, धाडून दिता. पंचायत म्हणटा कर तूं सुरवात कर, थंय 20च्या जाग्यार 40 जातात. जेका जे एज पर CRZ टर्म्स एंड कंडिशन तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्शन करूं शकना. पूण आयज तुमी वयशात जाल्यार कोस्टल व्हडले व्हडले बिल्डिंगे जाल्यात. म्हाका दिसता आमच्या पंचायत मिनिस्टरानूय पळयलां थंयसर कितें परिस्थिती आहा तें जाणा सारकें. सो म्हाका दिसता हांगासर तुमी एक ऑफिसर अपॉयंट करचो नाल्यार BDOक तरी अपॉयंट करचो. जेन्ना CRZ परमिशन दिता आनी जेन्ना पंचायत परमिशन दिता तेन्ना आफ्टर कंप्लिशन ऑफ दॅट प्रोजेक्ट थंयसर कोणाक तरी तुमी ऑफिसर धाडचो आनी बाबा सारकें केलां, बाबा 20 हट्सूच दिल्यात आनी 20च्या 20 जाल्यात की 40 जाल्यात हे व्हेरीफाय करचें. कित्याक खूब इलिगलिटी जाल्ली आहा, इल्लिगल कामां खूब चालू आहात. सो हेचेर मातसो लक्ष दिवचो. दुसरें लास्ट स्पीकर सर, हे म्हाका आनी प्रविणाक लागता, दोनूय पेडणे कॉन्स्टिट्युन्सी आनी मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी. स्पीकर सर कितलीशींच वर्सां जालीं आमची विलेज विर्नोडा विलेज आहा, विर्नोडा पंचायत जी आहा ती 7 मेंबरांची आनी 7 मेंबरांत 4 मेंबर म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन पडटात, 3 मेंबर तेच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन पडटात. आतां पंचायत कोणाची? तो म्हणटा आपली पंचायत, हांव म्हणटा म्हाजी पंचायत, हांव म्हणटा म्हाजी 11 पंचायत, तो म्हणटा आपले 12 पंचायती. आतां थंय प्रॉब्लम इशू रेज जाता की काम कोणें करप. म्हाका 4 मेंबर पडटात, ताका 3 मेंबर पडटात. आतां लेडीज आहा सरपंच, 3 लेडीज तेजे आनी 4 जेंट्स आहात ते म्हाजे. कन्फ्युजन तो क्रिएट जाला. सो ते खंय तरी एक वे आउट काडचे. एक तर तेका तरी दिया नाल्यार म्हाका तरी दिया. सो तेचेर मातसो खंय तरी लक्ष दिवन ते आमचो इतल्या वर्साचो इशू आहा तो सॉल्व करचो. थँक्यू सर. स्पीकर सर. हां ना ह्यो बाउंड्री डिस्प्यूट ना, हे पंचायत वॉर्ड सेपरेट जाले. बाउंड्रीज ना, बाउंड्रीज डिस्प्यूट आहा तो तुवें आनी म्युन्सिपालिटी, तो बाउंड्री डिस्प्यूट. ह्यो आहा तो वॉर्ड हेडीन तेडीन जाल्या. म्हणजे अर्धे तेका घातल्यात, इलेक्शनाक तेका 3 जाण पडटा त्या सायडीन पडटा आनी 4 जाण ह्या सायडीन पडटा. सो हेका बाउंड्री इशू काय ना. विर्नोडा हे जाला फक्त कॉन्स्टिट्युन्सी बाउंड्री इश्यूज आहात. Requesting all the honorable members to kindly be brief. There are still 6 more members to go. It is already 7:30. So please stick to the point and try to conclude as soon as possible. Rajesh Valdesa. स्पीकर सर, हांव डिमांडाक सपोर्ट आनी कट मोशनाक अपोज करपाक उबो रावला. स्पीकर सर, सगळ्यांनी आमच्या पंचायत मिनिस्टराचे खूब बरें उलयले, हांवूय उलयतां. कारण आमी पळयता गेल्ली 5 वर्सां कितले पटींनी आमचो बरें डेव्हलपमेंट जायत आसा. इवन पंचायती सुद्दां आमच्यो वयता थंय बऱ्यो बऱ्यो जाता आनी बऱ्या बऱ्या डिपार्टमेंटान बरें बरें हें येता. तर हांव उलोवंक सोदतां स्पीकर सर, डिमांड नंबर 13 ट्रान्सपोर्ट. स्पीकर सर, म्हाका एकूच सांगपाक जाय, आमच्या गवनाळे टू पणजे आमची स्कूल बस येता कदंबा KTC. स्पीकर सर, त्या भुरग्यांक थंयसर पास मेळटा, आमी पास दिताय बी ताका. आनी थंयसर 1-2 भुरगीं आसा, केन्ना केन्ना 1 भुरगें आसता. कारण त्या गांवांत जर गवनाळे वयतलो जाल्यार गवनाळे थंय आनी दुसरी सुविधा कांयच ना. जेन्ना ते एक कोण जाणटे आसा, सिनियर सिटीजन आसा, जाल्यार त्या बशींक जर बसोंक पळयता जाल्यार तांकां बशीन भितर घेयना. एका मनशाक ते 500 रुपया 300 रुपया दिवन कोण येतलो पणजे. सो 1 भुरगें आसता. आमी म्हणटा बेटी पढाओ बेटी बचाओ. स्पीकर सर, हांवें आमच्या चॅरमॅनाक सुद्दां पयर फोन मारून सांगलेलें आसा. हांवें रिक्वेस्ट केलें चॅरमॅनान ताका सांगलां. केरकर म्हणून एक ड्रायव्हर आसा, हांव नांव स्पश्ट घेता, इवन म्हाज्याच मतदारसंघांतलो. आनी ही चली भुरगें ही शिकता पळय तेय म्हाज्याच मतदारसंघांतले. बशीन जेन्ना बसलें पणजे बस स्टँडार, तेडे पास ना. तेणी सांगलें 10 रुपया जाग्यार 20 रुपया घे. ही आमची भुरगीं ल्हान ल्हान, फुडलो आमचो फ्युचर स्पेशली सांगूंक पळयता. कारण हें सारकें व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा. इवन मिनिस्टरान मातशें हेजेर लक्ष घालचें. तो ड्रायव्हर दीसभर मोबायलार आसता जेन्ना बस चलयता पळय तेन्ना. आनी ती बस अशी परिस्थिती ना, ज्या बशीन जर बसलो जाल्यार ती बशीन ती भुरगीं पावसान भिजलेल्या भशेन भिजून वयता. मुद्दम रिकॉर्ड करा. आनी इवन ना जाल्यार तुमी फोन मारून विचार त्या बशीची टॉपाची परिस्थिती कितें पळय ती. त्या भुरग्याक बस स्टँडार चडयता आनी हाडून सर्कला कडेन सोडटा. तुमचे जे टॅक्निकल कोण ऑफिसर आसा पळय ते. हांवें रिक्वेस्ट केलो, फोन मारलो, तरी हे कशेंच आयकना. चॅरमॅनान सांगलें तरी हे कशें आयकना. मागीर कितें स्पीकर सर, हे अशें जायत जाल्यार कितें उरलें.
हांव म्हणटा तुमी 10 रुपया घेता 20 रुपया घेया जाल्यार हांव दिता तांकां म्हयन्याभरचे. तेणी एक पास काडलो ना एका भुरग्याक लागून ते एवरी सॅटर्डे येता आनी स्पेशली नांव घेवन ते मॅरी म्हणटा पळय तेजी चली बरे गरीब मनीस गोवनाळेचे आमच्या. हांवें रिक्वेस्ट करून खूब पाटी सांगलें हें सारकें मेन म्हजो पॉयंट आसलेलो म्हाका खूब कटपतालें तें. हांव सदांच तेजेर हें करतालो. स्पिकर सर त्याच बरोबर आमच्या आखाडा म्हणून गांव आसा जो सांतिस्तेव पडटा थंय आमचो बशीचो असोच केटीसीचो सदांच प्रॉब्लेम आसता. स्कूल भुरग्यां टायमार पावना ती भुरगीं टायमार पावना ताका लागून आमकां थंयसर एक जावं ईवीची बस तरी आमकां थंय घालची जावं एक व्हडली तरी बस आमकां थंय दिवची कारण जेणे करून तांकां सारकें टायम टू टायम स्कुलाक पावन लोकांक कामाकूय पावंक मेळटा. त्याच बरोबर आमचे वाशेर सान जी बस येता वाशेर म्हणजे दिवाडे थंयसान जी बस येता तांकांय ती टायमार मेळना तेय भुरग्यांक स्कुलाक लेट जाता आनी थंय फेरीबोट आसलेल्या कारणान आमकां तेजो खूब फटको बसता. तेन्ना ट्रान्सपोर्ट म्हटल्या बरोबर हें सगळें मातशें मिनिस्टरान मातशें मनार घेवन आमचे जे पळय प्रॉब्लेम आसा ते सॉल्व करचें. स्पिकर सर तुमी टायम मातसो कमी दिला म्हाका खुबशें उलोवपाचें अशें आसलेलें आयज. स्पिकर सर आमचें करमळे रेल्वे स्टेशन आसा हे रेंट बायक रेंट कार म्हणून हाडून थंय दवरता आनी आमच्या करमळेन चड ट्रेनी थांबना. स्पेशल हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागलेलें आसा की आमकां करमळेन रेल्वे स्टॉप जें आसा तें एक्स्ट्रा करचें थोडे एक्स्ट्रा ट्रेनी थांबोवचे. आमचे फाटल्या दिसांनी वंदे भारत सुरू जाल्ली आसा ती आमकां थंय स्टॉप एक दिवचें जेणे करून आमच्या करमळेच्या जे आमच्या मतदारसंघाच्या भावांक थंय कितें तरी रोजगार मेळचो. कारण तांकां आनी दुसरो कांयच ना दीसभर रावल्यार सुद्दां तांकां एक भाडें मेळना. स्पेशली हांव तुका येल्लो ब्लॅकाचें उलयता स्पिकर सर जें आतां सगळ्यांनी म्हटलें सगळ्यांनी सांगलेलें हांव थोडक्या भितर सांगता कारण ते म्हाजे कडेन येयल्ले तेंच्यांनी म्हाका नोटूय दिल्लो आसा. स्पिकर सर पयलो एक कसलो तरी टॅक्स घेतालो 100 रुपीज आनी आतां तो डायरेक्ट 500 रुपया गेला. ओके एनिवे तरी ते म्हणटा आमी 500 रुपया भरपाक तयार आहा. जे आतां पळय ते नवे तेंच्यांनी पळय 4654 हे इच एंड एवरी मेंबरांनी ते उलयल्या ते कित्याक लागून बरें कित्याक लागून जरी भरले कसलीच रिसीट येना कांय ना कांय ना कांय ना म्हणजे कितें ही फकाणां कशी जाल्ल्या भशेन आनी त्या गरिबां कडेन तो टॅक्स भरपाक जावचो ना तांकां तो वे ऑफ करचोच पडटलो कारण तेंची ती परिस्थिती ना. एक भाडें मारतले 2 दिसांनी एक भाडें मारतले ते कशें भरतले तेंचे कडेन जावचें ना म्हणून मातशें स्पेशल हांव आमच्या मंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करता कारण हें तांकां लागू करचें न्हू. स्पिकर सर त्याच बरोबर हांव डिमांड नंबर 19 उलयतां 19 इंडस्ट्रियल ट्रेड एंड कॉमर्स. स्पिकर सर हांव आमच्या मिनिस्टराक आनी आमच्या चॅरमॅनाक बाब रेजिनल्डाक हांव खूब काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या मुख्यमंत्र्याकय बी कारण जेन्ना आमी फाटल्या दिसांनी एक इश्यू काडलेलो लास्ट एसेंब्ली चालू आसले तेन्ना आमचे इंडस्ट्रीचे रोड इंडस्ट्रियल स्टेटीचे रोड केन्ना सारके जातले जावं अंडरग्रावंड केबलिंग केन्ना जातली पण आमी प्रत्येक टायमाक थंय वचोन तेंचे कडेन डिस्कशन करून करून अंडरग्रावंड केबलिंग जालें आनी स्पेशल चॅरमॅनूय येयल्लो आमच्या रोडूय बरे जाल्या. फक्त आमकां थंयसर कितें कितें गरज आसा ती हांव स्पेशल सांगूंक सोदता स्पिकर सर. आमकां थंय स्ट्रीट लायटी ना. आयज जर तूं वचत आज बरी सुंदर जाल्या ती स्ट्रीट लायटी ना ताका लागून ती फेल कारण जवळ जवळ 23 इंडस्ट्रियल स्टेटींग जे पळय हें आसा तें बंद पडलेलें आसा. जर ती जर सुरू जाली जाल्यार आनीक 200-300 भुरगे कामाक वयतले. आमकां मेन म्हणल्यार स्ट्रीट लायटीची गरज आसा. स्पिकर सर मिनिस्टरान तेन्ना आश्वासन दिल्लें मे म्हयन्यान तुका हें सगळें मेळटलें म्हणून पण एनिवे जे आमकां आजून पर्यंत जे मेळ्ळा तितून आमी धादोशी जाल्ली आसा. फक्त स्ट्रीट लायटीक कांय न्हय कांय कारणाक लागून थोड्यो लेट जाता हांव ना म्हणना मदीं पावस लागलो आनी फूल सरावंडींग इंडस्ट्रियल स्टेटीन कंपाऊंड जाय तो कंपाऊंड आमकां ना कारण एवरी टायम कोण कोण हाडून गार्बेज उडयता ते हांव प्रत्येक टायमाक सरपंचान घेवन पावणी घेवन ते आपल्या पंचायत फंड्सांतल्यान ते आपूण उखलून व्हरत आसता JCB हाडून. स्पिकर सर आज सुंदर दिसता थंय आमी हांव रावंड मारीत आसता थंय. स्पिकर सर त्याच बरोबर आमच्या कॅन्टिनाची जर परिस्थिती जर पळयत आमी म्हणटा आयज गरीब कोण तरी आसा आमी एक महिला जावं कोणी आमचो मुख्यमंत्र्यान सुद्दां पयर म्हटलेलें आमी जर ते कॅन्टीन जर बरें रिपेर जर करून थंय कॅन्टीन म्हणून नाच ते म्हणजे अशें की ती एक डेड बॉडी थंय पडलेली आहा व्हेरी सॉरी डेड बॉडी म्हणजे अशें कारण तेजी परिस्थितीच कांयच ना कारण सगळेंच बंद जाल्लें आसा. जर ते कॅन्टीन जर आमी रिपेर जर केले थंय एक 15-20 जाणांक काम मेळटलें सगळे लोक थंय येतले कोणी तेजेर एटलिस्ट पोट तरी भरूंक सोदतलो. स्पिकर सर आतां हांव डिमांड नंबर 31 उलोवंक पंचायत. स्पिकर सर पंचायतीन सगळें बरें जाता. पंचायत म्हणजे कितें हे लोकलांक लागून ही पंचायत आसता हे गांवचें बरें करपाक लागून पंचायत आसता. म्हाज्या मतदारसंघान 7 पंचायती आहा
सातूय पंचायती आमच्या बरोबर आसा, सगळे सरपंच आमच्या बरोबर आहा, डेप्युटी सरपंच, पंच मेंबर, आमी सगळ्यांक घेवन चलता. वार वार तेंचे कडेन वचून मिटींग घेवप, तांकां कितें कमी आसप, जावं तांकां बाबा कितें आमचे कडल्यान सहकार्य जाय, कारण ते आमचे बॅकबोन कशें, ते बॅकबोनूच जर सारकें ना जाल्यार आमचें मागीर कितें उरतलें. स्पिकर सर, प्रत्येक गांवचो त्या वाठाराची जी पंचायत आहा ती तांकां पळयता. स्पिकर सर, थोडे हांगा कितें जाला, इवन हांव मिनिस्टराक सुद्दां सांगूंक सोदतां, थोडे सेक्रेटरी कशे आसूंक जाय, जे बाबा सरपंचान सांगलेले एकामेकाक सपोर्ट करून ती पंचायत चलोवंक जाय, जावं पंच मेंबराक हेल्प करूंक जाय. थोडे सेक्रेटरीक मॅग्नेट बसयल्ले आसा, मॅग्नेट लागलेले आसा, कारण ते सेक्रेटरी थंय वचपाचें ना थंयसरल्यान, हांव नगो कित्याक लागून. थोडे आयकोन आमी सुद्दां फोन मारले आयकना. हांवें मिनिस्टराक कितले फावटी रिक्वेस्ट सुद्दां केला, मुद्दम सांगूंक सोदता म्हणून सांगता स्पिकर सर. हे अशें जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता हेजेर कितें तरी आमकां फुडें माणसुकी उरची ना. जर बरी पंचायत जर चलतलो जाल्यार बरो स्टाफ जाय आनी तेच बरोबर बरे गव्हर्मेंट ऑफिसर जाय की एकामेकाक तांकां मेळोन काम करूंक जाय. आमचो इतलोच इंट्रस्ट आसता, कारण ते बरें चलोवंक जाय, बरो दवरूंक जाय, वेळोवेळी ते बाबा ड्रेनेज साफ करूंक जाय. सेक्रेटरी येयलो ना, 1 वराक येता, नाचतो ना आनी खंय तरी गेला. दुसरे स्पिकर सर, 1 मिनट, नाच जाता. दुसरो, हांव सगळे सेक्रेटरी उलयना, थोडे सेक्रेटरी सामके बरे आसा, पूण हे तुमच्या मुद्दम हांव कानार हाडूंक सोदतां, कारण हें अशें जाता. स्पिकर सर, मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता, जे आमकां, हांव दुसऱ्याच्या मतदारसंघाचें उलयना, आमकां जे पळय कितें पळय जाय तें आमकां तुमी दिया, आमी तुमकां बरें करून दाखयता. आमचें आनी कांयच इंट्रस्ट ना, आमकां इतलेंच जाय स्पिकर सर. आनी हांव आमच्या मंत्र्याक थँक्यू म्हणटा, कारण म्हाका विश्वास आसा तो जे प्रमाणे उलयला तो प्रमाणे तेकाय सारको सिनियर असल्या कारणान तेकाय सगळे गोश्टीचो अनुभव आसा आनी तो म्हाका करून दितलो. हेजेर हांव हे स्पिकर सर थँक्यू म्हणटा. Honorable Member Alesh Shikera. Speaker sir, I rise to support the demands before this House and oppose the cut motions. Speaker sir, I will start with transport. In fact, I would say there are two demands which smell of corruption. Be it transport when it comes to the RTO, be it panchayat secretaries. Speaker sir, you have an agency wherein you sell vehicles. Fortunately or unfortunately, I have not bought a vehicle from you, so I can't give you as an example. But I have bought vehicles from other agencies. And it is a shame to say on the floor of the House that when you buy a new vehicle, when you have to pay for that vehicle, there is a component charged as RTO fees. This is a fee that is being charged to each and every person. I would like to know from the minister whether this fee is legitimate or not. I said corruption in panchayats. There again, Speaker sir, go for any service to a panchayat. I'm not generalizing it, but I definitely believe it is in majority of the panchayats. Nothing works without you paying whatever dues are required vis-a-vis what in my language I call a meter. Settle those meter fees and the issue is your service is delivered to you. I demand from the minister that he immediately interferes and tries and brings some discipline in the running of the panchayats. I will bring one example to you, Speaker sir. I know a case where a person purchased a property for 4 crores 80 lakhs. There was a house. He went to the panchayat and asked to transfer that house from the name of Mr. X to Mr. Y. Believe me, Speaker sir, the panchayat demanded of course this was official, 5.5% as house tax or transfer of the house into the new person's name. 5.5% on 4 crores 80 lakhs. The house was just 200 odd square meters. The property was 7,000 square meters. I would like the minister to tell me whether this is right or wrong. Can you charge transfer fees, transfer tax on the land also? I don't think. After fighting with them
fortunately in the sale deed, it was mentioned the value of the house was X. So I prevailed upon them and forced them to charge only that value that was mentioned of the house. I think the minister should try and draw a policy wherein we have a standard rate for transfer of house tax or transfer of houses to be charged by the panchayats all across Goa. Speaker, sir, coming to panchayats, I would like to request the minister to ensure that GI funds are released immediately. You have panchayats who are crying that they apply for it, but approvals take a long time to come. There too, the Honorable Minister may apply his mind to find a solution. Coming to transport, Speaker, sir, the Margao RTO office is in a building, and unfortunately for the last maybe 5-10 years, the lift is not working. You have senior citizens who go to that building for services. You have purchased the premises. I would assume that there is a society, and therefore I believe your department should take up this issue in right earnest with the society to ensure that that lift works. For reasons best known, it has not been working for years. Speaker, sir, coming to the Honorable Chief Minister had announced some time back in this House about compensation of rupees 2 lakhs being paid to accident victims, people who die in accidents. I know of 4 cases wherein people applied for it after 7 months of the death occurring. The Director of Transport at that time told me that it was eligible for applications of only within a period of 6 months. However, the Honorable Minister has told me just now, some time back, that he is clearing cases beyond 6 months. I would request him to make it a policy so that one does not have to come to the minister every time to seek this exemption or relaxation. Make it an open policy, 1 year, 2 years, whatever you decide, but increase the time. Speaker, sir, I experienced a very pathetic thing when I went to the Konkan railway station. He may say that Konkan railway is not under him, but if I am not mistaken, I remember Government of Goa had contributed capital towards Konkan railway, so I definitely believe you'll have a say. I was to board the Tejas Express to go to Bombay. The Tejas Express was parked in a platform that does not have direct access. I had to cross railway lines. Whilst attempting to cross railway lines, there were trains coming up and down. So I believe you should take up with Konkan Railway in right earnest to ensure that a solution is found. Fortunately, till date, there have not been any deaths or any accidents there. But please take up with the Konkan Railway and ensure that things are put in place. Coming to Daboli Airport. Again, like we are from the south, you are from the south too, and Daboli Airport falls in your constituency. You have to take up issues with the powers that be to ensure that Daboli Airport is kept alive. Speaker, sir, coming to industry. Albert Einstein had written a letter to his daughter, and he requested that this letter be made public after 2 decades of his death. I will just quote one small para of that letter. He says, there is a very powerful force that so far science has not been able to, that science has not found a formal explanation. It is a force that includes and governs all others, and is even behind any phenomenon operating in the universe, and has not yet been identified by us. The universal force is love. Speaker, sir, Goa IDC was established years ago, maybe 50, 60 years, I don't remember how many years back. Land was acquired from individuals, land was acquired from the comunidades. The individuals, the components were married people, by and large, parents.
And for the sake of the children, out of love, they permitted IDC to acquire their land. And what was their interest? Primarily the love of their children, for their children, to ensure that after they studied, they got employment. I don't think I'm wrong if I say that while standing here, I'm representing the largest industrial estate in the state of Goa. But I'm ashamed to admit in this house that these estates that we have established from south to north of Goa do not give preference to our educated youth, unskilled youth, skilled youth vis-a-vis jobs. I believe today the parents believe that love that they had for the children, the love that they had even to encourage IDC to come up, is defeated. And therefore, I demand from the minister that he should take up in right earnest with the entrepreneurs, with the owners, with the companies that have established units, in the various states, that they employ our Goan youth. Speaker, sir, Verna Industrial Estate, it consists of something like around 60-70 lakhs square meters. It is a shame. I am not saying don't employ from the rest of the country, no. But I believe if you get an equal from the state, give him preference, because these estates have been established by acquiring our land. Families like mine have lost land there with this acquisition, and yet we can't get jobs for our children. Speaker, sir, IDC has got one of their rules or conditions is that within a period of 3 years, you have to establish your unit. Very good. I would like to ask the Honorable Minister, have you provided any facilities, infrastructure in phase 4? No, Speaker, sir. Yes, you may tell me we have tarred the roads, that's fine. But that is not infrastructure to set up an industry. I therefore demand you take up with my colleague, my MLA, Alesh Reginald, to ensure that phase 4 has facilities that are pro-industry, that will attract industry. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Alesh Lawrence. Speaker, sir, I rise to support the demands. Speaker, sir, I think talking about transport, I would first take up the taxi issue. I have taken this issue a number of times, and I remember the last time we took it up, I think one of the senior MLAs, sabotaged it. He took one taxi union of Carmona and he sabotaged the whole thing. And I remember at that time, we were fighting for these people. I was fighting rather for these people. And they were all Goans. The issue was that they will lose business, because I understand the lobby of the hotel lobby, the industrial lobby. I mean, a lot of people, say that they overcharge. But I feel that still, if we can come to a solution where they can be accommodated in a little better manner, I would even request the minister to see whether they can be accommodated a little more better. I understand it is not easy for me to say from here. As a minister, I think it is quite tough. But then somewhere they can be accommodated. All other businesses have their own they have their peak season, they have their low season. I know some of them are bad, but not all of them are bad. Like, for example, Honorable Member Jeet was telling that there are people who come and book the same taxi the next time they come. That's because they like the service. There have been so many instances like this. But there are some rot. And now there is Uber coming, there is so many taxis coming. I think if some solution can be still found, even our contribution, our whatever we can do towards helping him, get it done, we will always be grateful, and we would even be part of the thing. Speaker, sir, I think he is quite senior enough, the minister, to understand
the views and the views and sentiments of the MLAs in the House who have spoken, as well as the taxi owners, I mean the providers of the service of the taxi. Speaker sir, I think Margao bus stand requires a lot of work to be done, and it looks after so many years we have been discussing this in the House, that the Margao bus stand, the much awaited modern bus stand, every time it is discussed in the House that we will have a nice bus stand. Not that I don't want the Panjim bus stand to be. The only issue is that we have had bus stands in bus stands in Walpoi where even buses don't go. There have been, I think I have seen in one of the buses, one of the bus stands, it is so sad that Margao deserved a bus stand which was much needed before that bus stand. I think prioritizing bus stands which are required first, I think Margao suits the bill. I think he can, I would request the minister to take up the Margao bus stand and do it on a very urgent basis. Speaker sir, talking about fuel subsidy in buses and yearly insurance, there are some issues there. I have had bus owners from my constituency who have told me that even the subsidy, diesel subsidy, all these issues, I will look upon the minister to look at sympathetically. There have been, even what about reimbursement of theirs, the insurance premiums, the annual subsidy, all these are part and parcels of the bus owners. During the COVID and post-COVID, there have been a lot of hassles which they have gone through. They have suffered a lot. So I would request the minister, we have even come out there have been a lot of schemes for the bus owners. In fact, I remember many years back, before the Kadamba came in, how many private buses were there? And they were removed and the KTC was brought in. Now with the KTC there, KTC itself is having problems. And you can understand what the private owners would go through. So I would request the minister to consider, look at them simply. I know it is not easy for me to say it from here, but I would request the minister to look at them more sympathetically. Speaker sir, talking about buses in Gurdwari, I have always been raising this issue. The bus service in our village, Gurdwari, as well as other parts of the constituency, but more so Gurdwari, Sunday there is not a single bus. There are still people who travel by bus. Not that everybody has a bike and everybody has a car, but at least minimum I would request the minister to have a check, get a report of what I am saying is right or wrong. These buses are creating so much of confusion and so much of trouble even for the commuters that even there are only 2 buses of the Kadamba. Even those buses, they are not allowing them to operate properly. Even Sundays, forget other days also, such a bad is the service of the buses. They ply only profitable routes, the routes which give them profit. I understand they have to make money, but at least Sunday, out of the 7-8 buses, private buses that ply, at least one bus through and fro can be in turns. I have suggested it to the RTO. The RTO has not been looking into this at all. I mean, they have been looking into it, but the thing is that the final solution is not yet come. Speaker sir, in the buses, there have been buses which go to Panjim, go to hospitals, like bus routes where whether something could be done where some seats to be reserved for, I understand there are seats reserved for special needs and for ladies, but if medical patients, I have been telling, I don't know whether the minister will agree or but there have been requests from people from my constituency. There are so many sick people and they have no place to sit. Sometimes they could be something, one seat could be provided for them. Speaker sir, talking about these buses in one more point in Gurdwari, if we could, I understand our honorable member wants to have a bus. He is complaining of MLA Rajesh is saying that, I'll finish in 2 minutes. MLA Rajesh is saying that he is having a bus where the bus is going and not going to a particular destination. We are talking of, we don't have buses. Somebody is talking of bus being wet. So I would request if you could provide one more bus, out of the spare buses. I am not saying you give me, because there are private buses, but still, whether we could have one more bus service. Speaker sir, talking about panchayats. Panchayats,
I think the main issue of the panchayats is, one more point, recruitment of assistant motor vehicle inspectors. I had raised one issue. I think I will give the issue to the minister and see whether what he can do, what action can be taken. Speakers are talking about panchayats. I think the panches need a hike in their salaries. If you could consider giving them a hike, as it is, there are a lot of proposals. We have spoken about this before. The staff of the panchayat doesn't have I think, 7th pay, entire reimbursement is not given to them. They have not been given those benefits. Consider them for the benefits of the 7th pay. Speaker, the secretaries and the Gram Sevaks, there have been already issue where Gram Sevaks are doing the job of the secretaries. I understand that you are taking a decision to have more secretaries. Their pay scales, of the secretaries. If you could consider them for a higher pay scale because they have some disparity in pay scales, I will give you the whole thing and I will put it in writing and give it to you so that you can consider whether they could be done. The villages, their pay scale is to be enhanced from PB3, that is 5,200 to 20,000, plus grade pay 2,000, plus PB5 to 5,200 and 20,200 to PB5, rupees 5,200 at 20,200 plus grade pay of 2,800 to maintain parity. I think I will give this in writing to cut short of the time. Speaker sir, they also, I think the secretaries, I know, I'm not saying that they are good or I'm not here to decide whether they are bad, but I would like request all these issues that they may be considered, even the 7th pay for the staff of the panchayats, whether they could be given and or even we have raised issues of transfer before. Even the transfer issues, you can go ahead, but consider them the 7th pay. Speaker sir, I think you are not allowing me to talk. Anyway, I will give the minister in writing and I think the minister should consider my proposal. Thank you, Speaker sir. Mr. Digambar Kamat. Speaker sir, I rise to support the demands which are being placed before this House and oppose the cut motions. Speaker sir, आयचो जे डिमांड्स आसात, ट्रान्सपोर्ट, इंडस्ट्रीज, पंचायत्स, खरें म्हटल्यार ट्रान्सपोर्ट आनी पंचायत्स हे सामके सामान्य मनशाच्या कडेन संबंदीत डिमांड आसा. एक तेप आशिल्लो गव्हर्मेंट नवें येतकीर नवे गव्हर्मेंटाचो एसेसमेंट करतलो जाल्यार अशें म्हणटाले की बस ट्रान्सपोर्टा भितर फाटल्या गव्हर्मेंटाच्या वेळार आनी ह्या गव्हर्मेंटाच्या वेळार कितें इम्प्रुवमेंट जाला काय कितें, सामान्य मनशाचें रिएक्शन कितें आसा अशें एक म्हण आशिल्लें. आनी म्हणून म्हाका दिसता ट्रान्सपोर्ट इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट सेक्टर. आतां ट्रान्सपोर्टाचेर उलयता आसतना आमच्या खुबश्या कलिग्सांनी सांगलें की कदंबाक रिइन्फोर्स करपा जाय. कदंबाक जर रिइन्फोर्स करतलो कदंबा कडेन कितें जालां सद्या बसी ना. म्हणजे आतां राजेश, म्हजो कलीग बाब राजेशान एका बसीचें डिस्क्रायब केलें की कशा पद्दतीन भुरग्यां तागेल्या त्या बसीन वता. बसी शॉर्टेज आहा, ज्यो बसी बऱ्यो चलतात, जे रूट बरे आहा, फॉर एग्जाम्पल मडगांव टू पेंजीम डायरेक्ट बसी आसा, ताका डिमांड आसता, पूण तांचे कडेन बसी कमी आसा, लोक ते लायनीन रावता, बसी येवपाक वेळ लागता. आनी म्हणून म्हाका दिसता मॅक्झिमम बसीस, आनी हें जर पळयतलो, दीस इज लिंक्ड टू द अल्ट्रा मॉडर्न बस टर्मिनस एट मारगांव, जो एक्झिस्टींग आतां पळय जें आसा थंय जर एक बरो जो 66,000 स्क्वेअर मिटर ऑफ लँड इज ओन्ड बाय कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन. थंय जर एक अल्ट्रा, म्हाका मिनिस्टर सांगतालो की ऑलरेडी जाला, दे हॅव ऑल्सो मेड एफर्ट्स, आनी मिनिस्टर फॉर रोड ट्रान्सपोर्ट हॅज ऑल्सो प्रॉमीस दॅट ही वील टेक इट अप अंडर हीज मिनिस्ट्री. चार बस टर्मिनस घेता, तातूंत भितर मडगांव इज ऑल्सो इन्क्लुडेड ऑन प्रायोरिटी. आनी म्हाका दिसता ताजें ही इज मेकिंग सम न्यू कॉर्पोरेशन फॉर लॉजिस्टिक्स. So that corporation will undertake this also, and their team had come, they have come and seen the place also. तो जर जायत जाल्यार कदंबाक आनी मागीर पयशांची गरज पडपाना. They need not take single नया पैसा from government. It becomes self-sufficient. आतां जाय तितल्यो बसी घे, जाय त्या भशेन मॅनेज कर बऱ्या पद्दतीन. So I request the minister to give thrust to see that this bus terminus is started as early as possible. Speaker sir, दुसरो एक issue जो स्पीकर सर यू ऑल्सो हॅड रेज, म्हाका म्हजो एक क्वेश्चन आशिल्लो, हाऊ मेनी एक्सिडेंट्स हॅव टेकन प्लेस, हाऊ मेनी पीपल हॅव बीन पेड कंपेन्सेशन, एंड हाऊ मेनी केसीस हॅव बीन रिजेक्टेड. थंय म्हाका लक्षांत कितें आयलें
ज्यो केजीस रिजेक्ट जाल्या सगळ्यांक दिल्या पूण जितल्योय केजी रिजेक्ट जाल्या त्या सगळ्यांक रिजन कितें दिलां की दे हॅव एप्लायड आफ्टर द टायम लिमीट. सो आय सजेस्टेड टू द मिनिस्टर दॅट अल्टिमेटली person who dies, his family member is entitled for 2 lakhs. There are many cases, people are uneducated. तांकां खबरच ना. हांव जाणा 1-2 केसीस मडगांवच्या सायडीन तांकां बाबड्याक कांयच खबर ना. 2 लाख मेळटा म्हणून खबर ना. बिकॉज दे आर इन ए शॉक. सम अर्निंग मेंबर मेलो. दे आर इन सच ए शॉक दॅट आमी सांगलें तांकां मागीर ते एप्लाय करपाक तांकां विसरले. अशे खूब केसीस आसा. आय वूड अर्ज द मिनिस्टर to say that make it either one time this or don't make it a small limit. Magisa so many within 6 months you have to apply. Increase it. But somehow or other old cases, I would request the minister to see that they get 2 lakhs of rupees. Speaker sir, आता उदल एका माझ्या कलिगान सांगलें की प्रत्येक कडेन भायली नंबर प्लेट पळयली की गाडी आडायतात. ते पुलीस जावं RTO जावं कोणी जावं आणि तांकां ते चलन दितात तांचे डॉक्युमेंट काडटात आनी कितें. दीस हॅपन्स एवरीवेअर. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye, those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the House is extended by 2 hours. Speaker sir, the suggestion, आम्ही गेल्ले खेपेक सांगिल्लें. Any vehicle which enters the border in Goa, at the border you check everything, put up a sticker. That car is entitled to move in the state of Goa. ताका आनी आडोवपाक जायना. स्टिकर आसा, he should be let off. नाजाल्यार नांव पेड्यार जाता. टुरिस्ट सगळ्यो गाडयो हांव खूब फाटी पळयतां. म्हज्या मुखार सुद्दां वता आसतना हांव पळयतां. MH गाडी दिसली किंवा KA गाडी दिसली 100% दे स्टॉप. सो हातूंतल्यान ट्युरिस्ट मागीर भायर वचून बोवाळ मारता की गोंयांत कितें चल्लां काय म्हणटा. आमकां कितले 10 कडेन आडायले म्हणटा. 10 places we have to pay fine. So I would urge the transport minister to work out a system by which you put up a coupon or a sticker on the vehicle at the border and then let them come. Speaker sir, एक मडगांव मिनिस्टराक थोडे नजरेक हाडून दिता की बरे थोडे स्टँड आसात कोंकण रेल्वे स्टेशनाचेर. बस तुगेले येलो ब्लॅक टॅक्सी स्टँड आसा, रिक्षा स्टँड आसा, मोटरसायकल पायलट स्टँड आसा. अशे स्टँड वेगळे वेगळे कडेन आसा. आतां ते स्टँड बरे पळय. आतां कितें जालां, आतां फॉर एग्जाम्पल रेल्वेक number of trains have increased to 70. There are 70 trains now. आनी तातूंतल्यान आनी थोडे गाडयांच्यो टॅक्सीच्यो पायलटाच्यो गरज आसा. सो आय अर्ज द मिनिस्टर टू सी दॅट यू कंडक्ट ए सर्वे टू असेस वॉट इज द रिक्वायरमेंट. आनी त्या प्रमाणे मागीर तांकां परमिट्स दिवपा जाता. कारण नवे भुरगे पळय आसा, यंग जनरेशन, खूब जाण दे वॉन्ट टू हॅव ए परमीट ऑफ येलो ब्लॅक ऑर पायलट, मोटरसायकल पायलट ऑर रिक्षा ऑर एनीथींग. सो आय वूड अर्ज द मिनिस्टर to look into this and order a survey so that a proper survey is done and then you get report also. Speaker sir, काल म्हाका हांगा भायर सरता आसतनाच 50 जाण टॅक्सी ड्रायव्हर मेळ्ळे आनी ते सगळे म्हणपाक लागले, अरे तुमी गेल्ले खेपे आमचे खातीर झगडिल्ले हावसांत. हांगा रातची 12-1 वरां पर्यंत डिस्कशन जाल्लें. स्पीकर मस्ट बी अवेर. हांगा वी हॅड मेट हियर 12 o'clock, 1 o'clock वी फॉट फॉर देम देर मिटराच्या वेळार, इशूच्या वेळार. आतां तांणी मिटर घाले, गव्हर्मेंटान तांकां मिटर दिले. आतां नाव द कंपनीज आर सेईंग दॅट दे हॅव टू पे देम 4,000 पर फॉर रिन्युअल, वीच दे से इज एक्झॉर्बिटंट. सो आय अर्ज द मिनिस्टर टू इंटरवेन. परत आनी तो इशू करपाक दिनाका. परत ते सगळे एक जातले आनी अगेन दे वील कम टू द रोड, अगेन देर वील बी अ प्रॉब्लेम. ते म्हणटा हें कितें काय म्हणटा, वर्सा 4,000 म्हणजे कितें? कितलेशे 4,000 म्हणजे थोडे जायना ते. इट वील बिकम 10-12 crores. आणि म्हणून आय अर्ज द मिनिस्टर टू सी दॅट हे 4,000 आहा ते नॉमिनल कितें जाय जाल्यार एक 500 रुपया बी अशें कितें रिन्युअल चार्जीस करून ते इशू काबार करपाचो. यू शूड टेक एन इनिशिएटीव टू रिजॉल्व दीस इशू बिफोर इट इज टू लेट. स्पीकर सर, एक हांव उलयतां इंडस्ट्रीसाचेर उलयता आसतना म्हजो फक्त आय वूड ओन्ली एक स्क्रॅप यार्डाचो इशू सदांच ह्या हावसांत आमी डिस्कस करता. फाटले खेपे चीफ मिनिस्टरान बजेटाचेर वेळार उलयता आसतना सांगलें की स्क्रॅप यार्ड तांची सर्वे केल्या.
Government Industries Department has a list of all the existing scrapyards across the state. So give them, call them, find out an alternative place somewhere and rehabilitate them by allotting some plots. That is the only solution. नाजाल्यार दीस रात सगळ्यांक त्रास जाता हे स्क्रॅप यार्डाचे. So in fact, the process was started. Industries Department has done the survey. They have got the chart. They have got the list of all the scrap yards. तांणी तांकां नोटिसी धाडून सगळ्यांक आपोवन तांचे डिटेल्स घेतल्यात. I urge the minister to put somebody on a job, see that some place is identified in different talukas. I don't say at one place also. But ज्या जाग्यार स्क्रॅप यार्ड्स आसा त्या एरियान खंय इंडस्ट्रियल इस्टेटीन खंय तरी एक प्लॉट पळोवन तांकां जर एअरमार्क करून दिलो जागो प्लॉट, देन प्रॉब्लेम विल बी सॉल्व. नाजाल्यार सदांच हे प्रॉब्लेम तशें उरतलें. स्पीकर सर, इंडस्ट्रीसाचेर उलयता आसतना म्हाका आनी एक दिसता की हांगा खूब जाणांनी म्हटलें की इवन यू ऑल्सो सेड that employment is the biggest problem in industrial estates, and that is reality. I was the chairman of PUC, Public Undertaking Committee, and I had held 1 or 2 meetings there. First of all, there was a resistance from them to give the details of data as to how many Goans were employed and all that. I had to intervene, I had to call the chief secretary, industry secretary for the meeting and tell them that we will take it very seriously. आणि जेन्ना पळय तूं पळयता तेन्ना तुका दिसता कितें गोंयकार भुरगे जे चडशे आहा पळय ते सगळे कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर थंय आहा. परमनंट भुरगे बरे पोजिशनाचेर आसा अशें थंय परिस्थिती दिसना खंयच. एक म्हणजे केन्ना तुका जेन्ना आयडीसीचो टायम जाता, आयडीसी सुट्टा, सगळे भायर येता आसतना खूब भुरगे दिसता पळय. दे आर आयडर ऑन पॅकेजींग आनी कितें सगळे चडशे ते कॉन्ट्रॅक्टाचेर. सो आय थिंक गव्हर्मेंट हॅज टू कम आउट वीथ सम पॉलिसी, बिकॉज एज यू हॅव सेड, people's land has gone. People, whatever, have made sacrifice with an intention that children will get some job or something like that. So government has to come out with some policy to see that if good educated boy is available, girl is available, they should give him or her a chance and not get somebody from outside. तू बारीक पळयल्यार हांव नको स्पिकर सर, तुज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी बसी लायल्यात, बसी व्हरतात आनी तांकां घरांनी सोडटात. आनी बसींनी बारीक नजर मारली, हे सगळे भाड्यार रावतात. भाड्यार खंय वेर्नाच खंय तरी इंडस्ट्रियल एस्टेट सकयल फाटल्यान त्या सायडीक ते भाड्यार रावतात. दे आर ऑल आउटसायडर, सगळे भायले ते. दे मे बी दे मायट हॅव बीन व्हेरी गूड टेक्निकली, पूण आमचे भुरगे जर आसा जाल्यार तांकां प्रिफरन्स दिवप. नाजाल्यार ते कितें करता, आमचे भुरग्याक काडटात 1-2 वर्सांनी आनी ताका दुसरे कडेन ट्रान्सफर करता खंय भायर, सो दॅट ही ऑटोमॅटिकली लिव्स द जॉब. सो दॅट मेन इश्यू इज ऑफ एम्प्लॉयमेंट. एम्प्लॉयमेंटाच्या इश्यूचेर गव्हर्मेंट शूड कॉन्सन्ट्रेट. स्पिकर सर, पंचायतीचेर आतां वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेट, आय ऑलवेज से दॅट इज द वन इंडस्ट्रियल इस्टेट वीच कॅन बी मेड एकदम मॉडर्न इंडस्ट्रियल इस्टेट. आनी करपाक हरकत ना, बिकॉज पोर्ट इज क्लोज, एअरपोर्ट इज क्लोज, यू हॅव ह्यूज लँड आनी गूड इंडस्ट्रीज आर देर. सो दे शूड मूव इन अ डायरेक्शन टू मेक इट ए मॉडल इंडस्ट्रियल इस्टेट फॉर द एंटायर स्टेट. लास्ट इश्यू, स्पिकर सर, आय ओनली पंचायतीचेर उलयतना हांव एकच सांगता की खुबश्यो पंचायती गार्बेज डिस्पोजल सिस्टीम तांचे कडेन ना, आनी एज ए रिजल्ट खुबश्यो जाणी हाडटात आनी सिटींनी उडयतात, नेबरींग सिटीन. वी आर वन ऑफ द सफरर्स. मडगांव सिटी भितर बॉर्डरीचेर सगळे कडेन रातचे हाडून लोक गार्बेज उडयतात. सो मडगांव सिटी भितर लोकांची गार्बेज हावस टू हावस कलेक्शन आहा. देर आर 2 एजन्सीज वर्किंग फॉर कलेक्टिंग हावस टू हावस गार्बेज. In spite of that, there are black spots being created, and this garbage mostly is from panchayat area. So I would urge the minister to see how the panchayats can come out with the solution. Thank you. Advocate Kalu Swarada. Honorable Speaker, I rise to support my cut motion and oppose the demands. I will speak on the demand of industries. And this is something which is a little serious, because there is a big fraud which has taken place in IDC, not in your tenure, but which I would like you to take cognizance and to take action. A notice was invited on 11th of January 2021 by IDC listing out certain plots which were put up for allotment to the industrialists or those wanting to put up their industries. In that, Tuve Industrial Estate was there, Pillar Industrial Estate. I'll just give this paper, one to the Honorable Speaker,
and one to be shared with the Honorable Minister. In this Tué, there is one plot at serial number 11, which is 67, plot number 67, phase 2, 810 square meters. And the one for Pilen, I will refer to serial number 9, plot number 114/6, which is 1085 square meters. I'm showing this because this is your basis on which you have started it. Following this, people applied and you all made a list, the IDC made a list. In this list, I will give the copy of that list of the people who have applied. At serial number 187, 2 copies I've given. At 187 of this list, for plot at Tué, 67, plot number 67, phase 2 of 810 square meters, application is made by Tanushri Baswaraj Jyoti Banavar. This is the name of the person. I will also show another plot in that same list at 189, serial number 189, again made by Tanushri Baswaraj Jyoti Banavar, which is in Pilern, phase 1, plot number 114/6, which is 1085 square meters. This scrutiny committee, which examined it, strangely made a recommendation stating that this plot at Tué, the first one which I mentioned, of 810 square meters, at serial number 187, was applied for by one Savio Martins. There was no application of Savio Martins in the entire list. But they say that he has applied for it and that he scored 110 marks. But he has been recommended plot number 114/6, which is that Pilern plot which I pointed out, 10885. When you apply for one plot, you have regulations. You cannot be given a plot in a different industrial estate. I can understand some adjustment being made because neighboring boundary. The scrutiny committee has absolutely no jurisdiction, no right, no power to swap plots and give you plots in a place which you never even applied. This is a big fraud of the scrutiny committee. Here, there was no application of this person. There's no Savio Martins in the list. Yet, Savio Martins managed to be figuring in the scrutiny committee list, and he is given, recommended to be given 1085 square meters in that Pilern industrial estate. Now what happens is, on 31st of December, IDC board is having a quick meeting because it's coming to the elections are coming around the corner. And at the time of the elections, at that meeting, the agenda is specified but does not have these things in the agenda. I'm giving copies of this agenda. This is brought by the back door under any other business. But there is a mistake. They say allotment of plots at Kolwale, Tué, Sangay, Shiroda, Konkoli and Honda industrial estates. Pilern is not mentioned. And the draft of the business which is shared, it has a proposal to accept all and sundry the recommendations of this committee. Fortunately or unfortunately, at the board meeting, the decision taken is this. Resolved unanimously
to accord approval to issue offer of allotment to the successful applicants as per minutes of screening committee for plots above 1,200 square meters. Now these two plots which I've shown you are below 1,200. So the board did not approve it. Yet, when the allotment was made, there is an answer which was given to Captain Wenzi Viegas saying that the plot at Pilen has been allotted to Savio Martins. It shows in Pilan Industrial Estate, serial number 7, 1085 square meters, and the allotment date is 6 January 2022, which is just before the notification of the Code of Conduct, the notifications. So it is definitely, I can be sure that this has backdated to make this allotment, and Savio Martins has been allotted. This is a fraud which has been played because IDC did not have the jurisdiction, and IDC could not have swapped the plots. When you are giving it for one person, when a person applies for a specific plot, you specify it, and it has to be given for that person, otherwise this is a great fraud which is being committed. The other thing is, in that same matter, the other plot I had mentioned was also by that same Baswaraj or whoever it was, Tanushri Baswaraj. Surprisingly, that plot gets allotted to some Harmalkar, who did not figure out in the allotment at all. So, I want the Honorable Minister to kindly look into this, examine this, and take necessary action. You have to lodge an FIR against the scrutiny committee for the fraud. You have to revoke these plots, and you have to ensure that these kind of frauds don't take place, to give a plot of land to someone who is perhaps your favorite, and perhaps by the back door you manipulate to get plots. Second thing, this meeting, the board meeting on 13th of December, has something more shocking. It shows that, and this is all a hurried meeting, it shows that the board is confirming a minutes of 13 December as a one-time resolution. It is proposed that a penalty be levied in order to regularize the above said plots belonging to 17 employees or relatives of employees. Following options are proposed, amongst which one shall be exercised within a period of 6 months. That means employees and relatives of employees of IDC applied for plots. This is clear case of corruption. This is a case of misuse of authority. I think the government should get up and ensure that they are booked under Prevention of Corruption Act. It can't be allowed that you are regularizing this and you're saying, okay, we'll give you as a one-time. If it's wrong, it's wrong. People are waiting in queue. They have to be auctioned or they should be given in accordance to the regulations. You can't regularize it in this manner. I also ask the Honorable Minister to kindly look into this and take appropriate action. This is in that minutes itself, it is first item. There is one more thing which is coming in this same agenda of 31st. Swapping of plots. Certain plots are given, 3 plots were given in Sangye, and as per the note, very note, it says that there is no provision under the Goa IDC allotment regulations for swapping of plots. However, the same has been done or being done in order to facilitate entrepreneurs. If you don't have the jurisdiction, you just don't have the power. I'm giving this because this is the agenda note. So the agenda note itself confesses there is no power. And how does the board resolve in any other business? By the way, the plot allotment was brought under any other business. This swapping of plots was brought under any other business. What about the loss of revenue for IDC which has been caused by this?
I think the Honorable Minister must take this seriously, because these kind of frauds which they take place behind the screen, I think if we stop it, I think it can bring in good revenue to the IDC itself. There's one aspect I want to speak about, the job. Everyone spoke about job creation, but only one suggestion I want to make it. I'm not saying that the government has got a right to demand from private entrepreneurs that you should give jobs for the locals. But there is a provision in the Employment Exchange Act itself. The provision in section 5(2). The appropriate government may, by notification in the official gazette, require that from such date as may be specified in the notification, the employer in every establishment in private sector or every establishment pertaining to any class or category of establishments in private sector shall furnish such information or return as may be prescribed in relation to the vacancies that have occurred or are about to occur in that establishment to such employment exchanges as may be prescribed, and the employer shall thereupon comply with such requisition. This is only a notification of the vacancies. Even in respect of government employment, you have to only notify it. It's not that only those sponsored by the government, by the employment exchange must be there. You must be registered in the employment exchange. But as far as this is only notification. The purpose of notification is letting our people know where there are vacancies in which company. Otherwise, people are going to the gates and searching there at the industrial estates where they're getting a job or not getting a job. And our people end up not getting. People, if somebody from one state is there, he brings a bunch of his people from his state. Just another. So this is one suggestion I'm giving. The other one I'm giving suggestion is, we are having IPB. We are also having plots being allotted at industrial estates at good rates. We are giving benefits. We are giving tax benefits. In these cases, I say that you can make provision for purpose of demanding 80% for these people, for our local people, because this will not be contrary to law. The other aspect which I want to speak about is the panchayats. I think these have already been spoken. Only thing I will say is that the salaries of the secretaries need to be hiked. Expenditure limit for sarpanches should be increased from 5,000 to 20,000. The BDO and assistant engineer to be given limit of sanction up to 10 lakhs, right now 5 lakhs. Expenditure limit for natural calamities must be increased from 2 lakhs to 5 lakhs. And we have problem about MRF sheds all across Goa, which everyone has spoken. And panchayats don't hold lands. The panchayats are running from pillar to post to get lands. No private person wants to give, and no Comunidad is also willing to give. Some have been generous, but others are not. And then they are being hauled up in the court. I think the government must come and step in, because the government itself brought the legislation and the government is forcing the panchayats to do it. The staffing pattern, I say that it should be increased, and also the panchayat staff should be given the 7th pay commission. The last 5 minutes. The last is about the transport demand number 13. This taxi meters has already been spoken about, and that is particularly relating to renewal of the fees. Atan tenka 4,752 te getat tenche. Renewal fees for annual renewal. There is no tracking device. The emergency button is not working. The person who's operating teko office una is not set up. So you're going to pay so much for something which you can't deliver. Why should they? I'm not saying they should be free. They should pay, but you can't charge a high fee when you can't deliver. You charge a minimum fee, but not things like this. Second is increase in road accidents. There are tourists who are driving rashly and they are abusive on the roads. We have seen few days back at the Dolphin Circle at Kalangut, car toppling several times over and hitting another parked
tourist taxi, and that fellow, I'm told, has broken his leg. One of the persons, I think, who was driving, he has died, and the other one is battling for life in the hospital. It is clear from that speed in which that vehicle was tumbling, the speed governors are not in place. Just 2 minutes. Speed governors are not in place, or they have been installed and they are disconnected. I say that the government should, for these rent-a-cars, because they zoom like nothing, even they're overtaking us at speed of 100 and 120. I think this should be brought, speed governors should be enforced and ensured that they are working. Second thing is about speed limits. In 2018, the central government increased the speed limits by saying now we have broader roads, and speeds were put up to 220 and all, and there was even a move to raise it. But with the bad condition of the roads, the dangerous roads we have, I think that we need to restrict this. And Kerala has already enforced new speed limits from 1st July. Delhi had already enforced it in 2021. There is also one provision in law, which is section 198. I think the government should ask, I'll just pass this, 198A of the Central Motor Vehicles Act, which makes a penalty if there is a failure to comply with standards for road design, construction and maintenance. So I think that the government of Goa, I'm just passing that 198A, because if there is flaw in the design or the maintenance of these highways, then I think that the government of Goa itself can ensure that people get these things. Vehicle scrapping policy, that is one thing. Second last thing I want to say. Right now it is of government vehicles. Tomorrow it will come of private vehicles. But we don't even have these scrap yards, because there's a kind of a notified kind of a scrap yard which you have to have. So I would ask the government to kindly make sure that this is in place so that you can implement it and not to have some fights later on. And last is, KTC buses went to Karnataka. I have no problem about them if there are buses available, if you are not depriving us. But I kit podoyla, tode cash fari kela. 3,86,000 cash was paid for the buses. 1,50,000, 1,75,000. If you have to pay any amount, above 20,000 has to be by check or through banking transaction. How did KTC accept this kind of money? I think your officers will be in great problem. And therefore, I think you should be careful to make sure that in future, at least, you ensure that people are making payments through proper banking channels or by check or demand draft. I'm obliged. Honorable Member Praveen Alikar. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the court motion. हांव सगळ्यान पयलीं आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक थँक्स म्हणून सोदता, तशेंच आमच्या CMाकूय बी, कित्याक आयज तेंच्यांनी बऱ्यान बरें एक काम करून दिल्लें आसा, कितें ब्लू टॅक्सी स्टँड मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट, आयज तेंच्यांनी 200 आमकां ह्यो अवेलेबल करून दिल्ले आसा. तशेंच तेंच्यांनी प्रॉमीस केला कितें आनीक 100 वाडयतले म्हणून. म्हाका दिसता 100 वयर आनीक सुबेज वाडोवपाची गरज आसा, कित्याक खुबश्या आमच्या पेडण्यान भुरग्यांनी गाडयो घेतलेल्यो आसा आनी सद्या त्यो बेकार आसा. तेका लागून इतलें बरें काम करून तुमी दाखयल्लें आसा, ते आनीक थोडे ह्यो गाडयो आनीक वाडोवच्यो अशें म्हाका दिसता. तशेंच हांव आनी एकदां थँक्स म्हणूंक सोदता, कित्याक तेंच्यांनी बऱ्यान बरें स्किमी हाडलेली तेन्ना आमच्या टॅक्सी पात्रांव हे आमकां तेंच्यांनी ऑलरेडी 50 गाडयो दिल्ल्यो आसा आनी तेंच्यांनी प्रॉमीस केला कितें आनीक 450 म्हणजे 450 आनीक दिता म्हणून. आनी तेंच्यांनी बऱ्यान बरो हेल्प केल्लो आसा, कित्याक जे गरीब लोक आसा तेंच्या घरान सायकलूय ना, तशा लोकांक आमी सिलेक्ट करून तेंकां त्यो गाडयो दिल्ल्यो आसा आनी आयज ते आपल्या स्वताच्यो
धंदो आपूण स्वता ते गाडी चलयतात आनी त्या तेजेर ते पोट भरतात. ताका लागून हांव तांकां CM सराक आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक दोगांयको मना काळजांसून थँक्स म्हणटा आनी अशेंच तेंच्या CM सराक आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक दोगांयको मना काळजांसून थँक्स म्हणटा आनी अशेंच तेंच्यांनी काम आपलें दवरचें. कित्याक आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराच्यो तेजी तकली बरी आहा, कितें तेजे आयडियरी आसता कितें कितें तरी न्यू हाडचें. ताका लागून ही स्कीम तेजी बरी आहली आनी तशेंच तेणें आमकां ज्यो 450 गाडयो दिवपाच्यो आहा त्यो जाता तितले बेगीन त्योय दिवच्यो. तशेंच आमच्या पेडण्यान आतां तुमकां सराक खबर आहा कितें आतां जाता तितलें डिवेलप जाता आमच्या पेडण्यान चड आनी आमकां खऱ्यांनीच ट्रान्सपोर्टाची खूब गरज आसा. आनी आयज ना म्हटल्यार कदंबा सगळ्यांनीच उलयला कदंबा बसींचे खुबशे सगळेच म्हाका दिसता की गोंयानूच सगळ्यांकूच प्रॉब्लम आहा. तशेंच पेडण्यान आतां जाता तितलें पॉप्युलेशनूय वाडटा ताका लागून म्हाका दिसता खऱ्यांनीच पेडण्यान आमची म्हाका दिसता चड लक्ष दवरपाची गरज आसा. आनी आमकां सद्या ज्यो गाडयो आहा पत्रादेवीर टू म्हापसा, फ्रॉम म्हापसा टू आसापूर वाया नागझर टू हलार्णा, ही जाता तितली मातशी सर ही गाडी आमकां एवेलेबल करून दिवची. कित्याक मॉर्निंग आनी इवनिंग गाडयो आसता सर तेज्या मदें जो टायम आसता तेन्ना कोणायकू खंय आमच्या समज पेडण्यान येवंक जाय नाल्यार आनी खंयसरी वचोंक जाय जाल्यार मदें त्यो गाडयो खंयच्योच आसना तांकां टू व्हिलर नाल्यार आपली स्वताची गाडी घेवन वयचें पडटा. ताका लागून ह्यो ट्रान्सपोर्ट जेन्ना आनी ती बी बरी आयडिया आसा कित्याक म्हाजी बस ही प्रायवेट बस तुमी घेवपाच्यो आहा तेन्ना ह्यो बसी थिंगासर आमकां त्यो एवेलेबल करून दिवच्यो. तशेंच आमकां आमच्या स्कुलांक चडश्यो बशीच म्हाका दिसता ना सद्या तांकां स्वता म्हाज्या पॉकेटांतले पयशे घालून हांवें स्वता तांकां आतां सद्या गाडयो एवेलेबल करून दिल्ल्यो आसा. ताका लागून हो आमचो मातसो तकलेवेलो पेस कमी जावचो म्हणून सराक सांगूंक सोदता कितें तांकांय बशी एवेलेबल करून दिवच्यो जाता तितल्यो बेगीन. कित्याक लोकांक एक्चुली ट्रान्सपोर्ट आसात कदंबा बसी आसात सगल्यांक जाल्यार लोक वचोंक सोदता पूण तांकां स्वताची गाडी टू व्हिलर नाल्यार 4 व्हिलर भायर काडून तांकां स्वताचे पयशे खर्च करून तांकां वयचें पडटा. हे कमी जातलें ट्रान्सपोर्ट कमी जातलो रोडाचेर जाल्यार ह्यो बशी म्हाका दिसता तांकां एवेलेबल करून दिवपाची खूब गरज आसा. कित्याक पॉल्युशनूय कमी जातलें आनी तशें लोक बसीन वयतले जेन्ना वयताना. ताका लागून हे तांकां आमकां जाता तितले बेगीन ह्यो बशी आमकां एवेलेबल करून दिवच्यो. तशेंच म्हाका एक म्हणूंक जाय कितें आमच्या KTC बस स्टँड आमचो हांगासर पेडण्यान बऱ्यान बरो हांगासर आसा पूण तेजें मेंटेनन्स कांय जायना सर. ताका लागून हेजेर मातशें लक्ष दिवचें. तशेंच तितून शॉपां आहलीं खुबशीं शॉपां आहा पूण तीं शॉपां सद्या बंद आसा. ताका लागून ती कित्याक बंद दवरल्यात ताका लागून ती जाता तितली बेगीन शॉपां समज ती स्टार्ट जायत जाल्यार आमच्या मुन्सिपाल्टीकूय कितें तरी तेतून इनकम येतलो. ताका लागून ह्यो जाता तितले बेगीन ही शॉपां कशी तरी स्टार्ट करपाची आनी ते मेंटेनन्स मातशें आमच्या बस स्टँड आहा आनी बऱ्यान बरो बस स्टँड आहा तो मेंटेनन्स थिंगासर जाता तितलो बरो हें दवरचो. तशेंच हांव सांगूंक सोदता कितें जे कदंबा स्टाफ घेता ते कदंबा स्टाफ ड्रायव्हर आनी कंडक्टर घेता पळय तांकां घेतले काय तांकां रोखडेच फिक्स करिनात. तांकां 4 नाल्यार 5 वर्सांनी फिक्स करता. ताका लागून जाता तितले बेगीन ते बी मिनिस्टरान लक्षांत घेवचें आनी तांकां जाता तितले बेगीन तांकां फिक्स करचें. तशेंच हांव एक सांगूंक सोदता कितें रेंट बायक खूब वर्सां जालीं रेंट बायक हे लायसन म्हाका दिसता बंद आसा आनी खुबश्या भुरग्यांक युथाक ते घेवंक जाय जाल्यार खुबशे आदले हेंच्यांनी घेतलेले आहा तांकांच आनीक गाडयो घेवन ते हें घेता करतात. ताका लागून न्यू खंयसर तरी हे लायसनां ओपन करची आनी तेतून आमचे भुरग्यांक खुबशे रेडी आहात कितें बायक घेवपाक. ताका लागून
हो एक लक्षात दवरचो आनी ते बी लायसन जाता इतले बेगान तांकां न्यू भुरग्यांक दिवचे लायसनां. तशेंच पंचायत सगळ्यांक हे दिला कितें MRF शेड घालची म्हणून. पूण MRF शेड घालतलो जाल्यार पंचायतीक तेंच्या कडेन लँड आसना. पूण म्हाका दिसता लँड ना जाल्यार पंचायत शेड ना जाल्यार तांकां फायनूय दितात दिसता हांकां पंचायतीक 10,000 काय कितें. ही पळय लँड आसता ती गव्हर्मेंटान तांकां खंय तरी अवेलेबल करून दिवची म्हाका दिसता. कित्याक आमच्या पेडण्यान आहा पळय चडशे भाटकार आहा ते दिवंक सोदिनात लँड. ताका लागून गव्हर्मेंटाची खंयसर जागा आहा जाल्यार तांकां ती अवेलेबल करून दिवची आनी जाता तितले चड लक्ष म्हाका दिसता हेजेर घालपाची गरज आसा. आमच्या आतां गार्बेज आमच्या पेडण्यान आतां जशें हे वाडटली संख्या लोक वाडटले तशे गार्बेजीची हे वाडपाची खूब हे आहा. ताका लागून गार्बेजचे हेजेर चड लक्ष दिवपाची गरज आसा. थँक्यू सर. Deputy Speaker. Speaker, sir, I rise to speak on the demands in today's order, most importantly transport. Honorable Mantrin 4 वर्सां पयलीं म्हापशेकारांक आश्वासन दिल्लेलें on the floor of this house. I would like to remind him that the Mapsa bus stand is still pending. We have had multiple discussions on and off. I would highly recommend either the department considers the bus stand of Mapsa either through their own funds, through central funds, or a PPP model. Honorable Minister has been very active in terms of seeing this project through. And I'm sure and confident that it will see the light of day in his tenure. Speaker, sir, I also want to mention about the bus stand premises that is there in the city of Mapsa, wherein we have constructed an interim bus stand. We have constructed phase 1. Behind phase 1, there is a space that belongs to the Department of Transport, wherein there are multiple hutments that keep coming on and off in this property. If the Honorable Minister can use this space, as there is a road that is already constructed, we can see multiple buses being parked in the fields. Shatani, yo basi laitat Shatani. If this space behind the interim bus stand can be made into a parking space for these buses, I believe the department can also earn some kind of amount on this, as well as at the same time we'll be able to keep the hutments away. Speaker, sir, I want to mention regarding the movement of vehicles that are there on the roads with the new system implemented of CCTVs in various parts of Panjim and national highways. I'm sure that certain part of it also comes under transport. If the department can undertake this system in more prominent junctions across the state, it will also ensure that there is some kind of traffic discipline. At the same time, we can see a lot of tourists that come to our beautiful state. They rent vehicles, they do not know how to behave on the roads. They misuse their freedom and the feeling of being in Goa and cause a lot of inconvenience and difficulties to the rest of the citizens of this state. Speaker, sir, I would like to wind up by saying that the requirement of the city of Mapsa has been the bus stand for a very, very long time. And I urge the Minister, as it is my one and only demand from his portfolio. Thank you, Speaker, sir. Yes. Opposition Yuri Erema. Speaker, sir, I rise to speak in support of the cut motion and oppose the demands. And that's because speaking on the transport department, I believe that
your budget provision is 2.04% above the revised estimate of 22-23. And I request the Honorable Minister that he should state that what are the road safety measures in place, because a lot of people have spoken about road safety measures, and what are the schemes in your department. Now, Speaker sir, जे revenue collect जाता border जे आमगेले check post है, all the 5 check posts, how much revenue have you collected from April 2023 or till date, if you could give that, and how many malpractices of corruption and whatever have been detected in all these 5 borders. Ain to ye maga dista amka clarification dije. Accidental je death hai. Accidental death and the je to gale injury insurance scheme. Now a lot of people have spoken about je ek relaxation जावपाक जाय 6 म्हयन्या नंतर जेन्ना डेथ जाता जायते मेंबरान हिंगा सांगला a genuine case hai, they have died. I believe that you should look at this and relax or announce some relaxation. And how many cases are pending and what is the amount involved of this as well. I believe that you should put it on the floor of the House. Speaker sir, je road safety fund mo asta. And this road safety fund, it is collected through fines by the state. I believe that this road safety fund, 50% of this goes towards road safety measures. Now, how much fund has been collected through this road fines and the compounding fees till date, and how much have you credited to the road safety fund scheme? Speaker sir, jenna Kadamba Transportache Corporationache uletna, in your performance budget you have mentioned about the private bus hiring scheme. What is the status of the implementation of this scheme? You might kindly clarify on the same. Je Kadamba Transport is a loss, it is in a loss, and the reasons are frequent breakdowns of the Kadamba bus, timely departure of all internal buses. This has to be looked into. Signboards that has to be set up on all these buses giving details of timings. Speaker sir. Now, within your ministry, 2 best criteria for evaluation of your transport department is, Speaker sir, the ease and availability of dependable public transport in the state. That is the first thing. And the second one, Speaker sir, is the incidence of road traffic, accidents and deaths. Yeah, 2 points, this will give you the criteria to evaluate your transport department. Department, Speaker sir, it just cannot be reduced to tax collection and licensing authority. Anta sodia hogot ye tax collect korpak ani licensing authority ejeruch ye department ache lakshya ha. Speaker sir, for you to improve this, there has to be public transport. It has to be available in 3 stages, which is not available currently. One is intercity, second is city to peripheral villages, and third is intra-village clusters. Yes, it is very important. The department needs to work on this. This will reduce the deaths that is reported, Speaker sir. Speaker sir, public transport is very important, and this has to be given importance by the department. Road traffic management and road death je zata. Pratyek disak ek accident zata, Speaker sir. Why is the reason? And where is this department failing? Speaker sir, tuka solak khobara, and many of these members or MLAs have raised queries regarding this traffic police who proud to catch several people without helmets and without seat belts. But Speaker sir, ye kasa dora bashi raut hai sarke marpa attack. Ye maga dista hui na hui ejer mantri nui ek lakshya galpak zai or ek serious issue, Speaker sir. Speaker sir, speaking about, I would just like to highlight, some will be during your tenure, some will be not during your tenure. But these leakages, as pointed out by the CAG, need to be rectified. There was one raised with the, since Mapsa MLA raised about the bus stop in Mapsa, there is one which says that the KTC bus stand in Shiroda and Honda, without assessing the suitability of that place, the query is raised of
parking in 8 crores 10 lakhs. Speaker sir, your department has query high, some paras have been settled. Now if you look, Speaker sir, you have settled about 26 observations, coming to 2.37 crores. However, Speaker sir, there are about 98 paragraphs and 22 inspection reports. These are still pending. What is your role in this? And Speaker sir, this value, the amount is almost 350 crores as per this CAG report. And you have only involved 150 crores or 175.27 crores. You all have taken your case, it is only about 20% to 25% of the total amount received. And the pending balance amount high of 170 crores, how you would recover this? Maybe it is not during your tenure, but there is a leakage. Speaker sir, there is also, CAG has reported that there is a delay in implementation of government notification that has caused a loss of 1.5 crores. Speaker sir, this department has failed to provide public transport. Your government should provide ease of travel to the passengers, to Goans. You have failed. Your LAQ in that it is stated that you have failed in the public transport system. Now, Speaker sir, because of the faulty policies, and there are huge losses because of the faulty policies of the government, Kadamba, taxi operators, rickshaw, motorcycles, Speaker sir, they are facing challenges today because of the faulty policies. One issue is because taxi meteraचे उलयले सगळे आमदार तेजे हांव चड stress कोना, but this 4,600 rupees प्रत्येक वर्साक आमी भरपाक जाय. स्पीकर सर, GPS ना, panic button ना, हे चलना आसतना म्हाका दिसता आनी तेंगेले सर्विसिंग सार जायना. तुगेले गांवांत आमगे टॅक्सी भाव आहाय, हे टॅक्सी भावचे म्हाका दिसता हुंय ना हुंय मंत्रीन हे लक्ष घालपाक जाय की हे fees आहाय, when it is not working properly, the Honorable Minister needs to look at it very seriously. Now, as per your LAQ reply 127 on 21st July 2023 that I had put, you said that there are 338 buses plying on various routes across Goa. And there are 307 requests that are pending with the department, out of which 345 are for buses. Speaker sir, ek lakshan ami dorpak jay when we buy new buses. I think the Honorable Social Welfare Minister is aware of it, that ye bus get only 63 are accessible to persons with disability. I think you need to consider and look at this. 275 currently are not accessible to persons with disability. Speaker sir, out of 16 bus stands ache ulayta asthana 13 bus stands je ha, Speaker sir, drinking water facility is not available as per the reply. Speaker sir, जो waiting room म्हणून आसता, waiting room लोका वो waiting room म्हणटा bus stop नाच. Most of the bus stops, Speaker sir, are in bad shape. And Speaker sir, म्हाका माननीय मंत्री लक्षान नोंदरे मुखार हाडपाक जाय की जो कुंकोळेचो bus stop आसलो, it was award मेळ्ळो तेका best bus stop in the country, or Rahul Deshpande had designed this bus stop. आज परिस्थिती एक वर्स जालें ती फायल हांव ट्रेस करीत आनी फायनान्सा पावला. थिंग वयल्या ती चोयला आसतलें, थिंग वयल्या तालपोत्री गायल्या. ही परिस्थिती स्पीकर सर. स्पीकर सर, मडगांवची आनी पणजे जवळीचो बस स्टॉपाचेर उलयल्यार स्पीकर सर, जी परिस्थिती जाल्या तेजी आनी चड उलयना, आमदार उलयले. स्पीकर सर, नाव द कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन जे आहा, इट हॅज फेस्ड अ लॉस of 55 crores in the last 5 years. And what is the renewal plan that you have? Speaker sir, 5 वर्सां जरी तर expenditures, according to the reply that I have got, 83 lakhs have been spent on the chairman, vice chairman, staff, and in the last 5 years, and 30 lakhs have been spent on the chairman and director. Speaker sir, yetne लाखांनी जरी तर पैसे आमी हे मोठाय आनी किती लॉस जातलेंच तें, तितून आनी प्रॉफिटान जावपाक कित्याक प्रॉफिट जातलें. स्पीकर सर, दीस गव्हर्मेंट हो हे डिपार्टमेंटान तांकां रिकॉर्ड म्हणटा तें कांय ना, कित्याक प्रॉफिट जातली, रिकॉर्ड केसो ना. स्पीकर सर, डेली पॅसेंजर मुवमेंट पड जाता, खात्याक मुखार आय हॅव अ रिप्लाय, LAQ से दे डोंट हॅव एनी रिकॉर्ड.
your government does not have or maintain any revenue and loss je jata from various bus stops and bus stands. That also there is no reply. The government, Speaker sir, I believe with the current way, it doesn't look like that KTC could be in a profit. So you need to look into this. This is a very serious issue, Speaker sir. Speaker sir, signages ache olele. You have, the department has failed to create proper infrastructure. And I believe that this department is not serious when it comes to accidents relating, accident pro zone Mohani black spots. Now I have a LQ, and the Honorable Minister has stated that the accident prone zones and black spots are identified and conveyed to the PWD department for taking remedial measures. Now, Speaker sir, this seems to be a casual approach of the transport department. I think they need to follow up with the PWD department to take necessary action. This is a very serious issue of these accidents daily je jata hai, Speaker sir, day in, day out. Speaker sir, जे pollution free vehicle mu आमी उलयता आता, electric vehicle, e-vehicle, आमगेल्यो ज्यो गाडी सरकारान आमकां दिले, ते आमी म्हाका दिसता ह्यो e-vehicle जावपाक जाय. पयले आम स्टार्ट करूं जाय. Speaker sir, this government, I believe, has failed to promote these electric vehicles. There are no charging stations in Goa for electric vehicles. This government has failed to promote vehicles running on non-conventional energy. Ye म्हाका दिसता, this is the future. हुई ना हुई म्हाका दिसता, Speaker sir, ये failure जालेले आहा. Speaker sir, speaking on the safety and security of the passengers and students. ये safety, Speaker sir, म्हाका दिसता, first of all, there are no sufficient buses. The Honorable Minister is also aware for students at college and school level. Bus uni hai. There is no safety system in the sense, je detail diupak jai of the driver, cleaner, conductor, operating in the bus to a school or to the students, parents and teachers. There are complaints of that as well. Now, speaking on traffic signals in Goa. Anna, Speaker sir, you can look at, I have a reply, and I believe that the government is focused on issuing chalan diupak. Now, the data provided to me states that 11,286 chalans were issued from 1st June 2023 to 13th July. मुझे 45 days, 1.5 महीना, to an amount of 92.47 lakhs. And it was collected by government to the intelligence traffic management system. Because आज roste sark nahi, signage sark nahi, but this department, Speaker sir, has failed. Signal sark chal nahi. Speaker sir, you look, when I talk about signals, that one of your replies states that the department is not responsible for maintaining the signals and responsibilities on the smart city project. Now, another reply of yours regarding traffic signals of the question that I had put, you said that you gave me a list of 26 locations all over the state. However, you say that except Tata showroom of the Western Bypass, Goa Ceramic, Western Bypass in Nuve, Bele Junction in Avelim, yes, soon sogle signals chalta. That reply of yours doesn't mention of signals at Arlem, in Fatorda, Skolva Circle, Bolshe Circle, and various other traffic locations. So, Speaker sir, this shows that the department is not serious in the effective management. Ansara je amka dita te ansara chero ami ekoda. Speaker sir, with regards to the road accidents, there are 586 accidents that took place in last 5 years. Speaker sir, कौन ये effort घेतले? Who will take the efforts? Speaker sir, there is no roadmap to take Goan roads and to make them accident free जावपाक जाय. 586 deaths जाले, Speaker sir. Fatal death जाले. ये म्हाका दिसता हुई ना हुई हेजे लक्ष घालपाक जाय. Now, speaking on the scrapping of the vehicle policy, e.g. vehicle policy, yes, Speaker sir. Now, the reply on 28 July 2023, that is this session, you say that 2,19,921 vehicles, इतल्यो गाड़ियों 2,20,000 सुमार, 15 वर्षा has crossed the age of 15 years. Now, you have
announced that the tax concession of 25% for non-transport and 15% for transport with regards to transport vehicles. After you will give them an exemption. I had asked specifically a question regarding single vehicle owners and mining truck owners. जे मायनिंग धंद्यान आहले 10 वर्सां हेंगेले आज जाता फाल जात मु हे जे तयारी कोन आहले तेंगेले ट्रकास because there is no exemption. So this shows because that this government is not sensitive towards these truck owners. Because I would like to plug a few loss of revenues. Now very specifically I had tabled a question 126 dated 21st July. And it states on the information of revenue generated by the government from e-commerce companies such as Amazon, Flipkart, Swiggy, and so on, Zomato, Garakabi again. Because Pizza Hut, Domino's, ये सगळ्या गेलो कितलो revenue generate जाता state government. And to my surprise, I found that the reply given to me mentioned that only Jubilant Foods, means Domino's and Pizza Hut, only these two are registered with the transport department. एक दोनीच दुसरे कोण register ना, Amazon register ना, Flipkart register ना, दुसरे नाव गेले ती speaker sir Swiggy, Zomato हे register नाही. Now your list also that you have provided to me includes 77 two-wheelers that have been registered in your reply. Now speaker sir, what does this show? This shows that the department is in deep slumber. Why are they not registered, speaker sir? हे कोणा मेळ्ळे आतां एक मंत्रीन म्हाका दिसता आन्सर दिवपाक जाय because it is a revenue for the state. Let all of them be registered, no? Why is this registration not happen? Speaker sir, जे modification करपाक, now this government has said that modification करपाक allowed ना मो. आतां modification म्हणटा कितें? Sticker घालप, installation of carrier, हाटल्या ते येता Domino's pizza घेवन 30 minutes नाला free मो, गरम दवरपाक pizza, ह्यो सगळ्यो modification allowed ना. आनी violation आहा as per the honorable minister. Speaker sir, जेन्ना violation आहा तूं खबर आहा स्विगी तुगे घराक येयल्या ते घेवन ते डब्बो असो तेजे चालन कित्याक ना स्पीकर सर? स्पीकर सर म्हाका दिसता हो एक गंभीर इश्यू आहा. आतां मिनिस्टर बाब, this is another one very important issue that I would like to highlight. This speaker says of the loss that is of revenue through coal handling and the transportation of the through cess. Ata ho kaido allo speaker sir, the Goa Rural Improvement of Welfare Cess Act 2000 of the last 3 years. Now speaker sir, quota stay na quotant. हांव दाखयता स्पीकर सर. आतां जे ह्यो कंपनी आहाय, कंपनी म्हणजे कितको आहाय स्पीकर सर? From the revenue, from where this revenue is collected, I had asked, are there any companies from where the revenue is not collected? Give me the names of the companies and the reasons for not collecting. Speaker sir, the answer that is provided to me says that there are 29 companies from the period 2014, you were not there that time, I think you were not as transport minister, from 2014 onwards of rupees 230 crores. Speaker sir, these companies include Vedanta, JSW and Adani. Now, Speaker sir, जे आमकां माननीय चीफ मिनिस्टरान सांगला कोटा आहा मो, हांवें ती मागली कॉपी म्हाका स्पीकर सर हें रीट पेटिशन दिला. रीट पेटिशना नंबर ना, कांय ना, 5 पेजी रीट पेटिशन स्पीकर सर. This is provided to me by the reply. आतां हे कंपनी स्पीकर सर जोरी तर 230 करोडाचे, what stops you from taking the revenue from them? There is no stay. You please make sure, otherwise cancel, request the Honorable Environment Minister to cancel their pollution control board जे license दिलाय ते cancel कर मरे. हे एक व्हडले बघा स्पीकर सर 230 करोडाचो revenue state government can get. Push it. I require an reply from the Honorable Minister because I had raised the same issue about 8 months back. At that time, he was shown the same that it is pending in the order. But there is no stay. You can claim it. Kindly look into this. This is a very specific question, Speaker sir. Maga dista ki hai, you have to look and ask the Transport Department, ask the Goa State Pollution Control Board, ask them not to issue any permissions until the recovery is done. And I hope you will answer to this particular query.
जे स्पीकर सर एक म्हाका दिसता हांव माननीय मंत्रीच्या नोंदेन एक फोटो दाखोवपाक सोदता. दिस इज द स्टेट इन कुंकोलीम in the bus stop. Now these buses are just moving outside the bus stop, creating tendency of road accidents, and children are moving there. They are not moving in the bus stops because that bus stop was designed so that these buses move into the, I hope you will give instructions to these people that the buses are moving into the bus stop, Speaker sir. Speaker sir, speaking on industries, Anna Speaker sir, the budget provision of yours is, I mean, you've got 14.55% above the revised estimate compared to the last 22-23. Now, Speaker sir, this government, I believe, has failed to implement the industrial policy. The government has failed to set up non-polluting industries, high Speaker sir. They have failed. And the current industry units have become ticking bombs, and they are like gas chambers. Cashless mechanism now to control the disasters and accidents, Speaker sir, which will cause fatalities. Speaker sir, जे non-polluting industries आहे, this जे polluting industries आहे, यांचे लागून हे म्हाका दिसता the influx of a lot of migrants, Speaker sir, has increased. Speaker sir, I believe that there is a failure of the government to control these illegalities and irregularities. You have failed to appoint a nodal agency. I believe त्या दिसाक मुखेलमंत्री आसो ना, but I believe a nodal agency जावपाक जाय. जे आमचे I spotted to the Honorable Minister what is happening in Kunkolim, and I requested time and over again also to the Chief Minister. This is the question of the people there. As we are speaking here, every day they are tagging you also. They are tagging you through Twitter and several people there. Speaker sir, this is a very serious issue. I believe there has to be a nodal agency, one person you appointed under you, maybe with members of the Pollution Control Board, of Labor and Employment, all of them. But make sure this happens. Because there is vast amount of illegalities that is happening. As I alleged, there are thousands of square meters of land has been encroached. Paddy fields have been encroached. This is not as per law. And you agree that this is illegal. Why are we protecting if it is illegal? You don't have a policy in place. Kindly look into that. Speaker sir, जे म्हाका दिसता हिंगा accident जाता because no proper policy is in place. There, as per my LAQ, there was one death and 2 injuries due to the leakages जाता है, ammonia-ची, other fatal incidents that are happening. This, Speaker sir, is a very serious issue. माननीय मुख्यमंत्री बाब, जे म्हाका दिसता CM बाब, स्पीकर बाब, जे म्हाका दिसता की जे हेजेर तूं मातशें लक्ष घाल. इतले ते लोक थिंगा रावताले तुका ते हेका लागून चिफ्टना फंक्शनाक पासून सांगपाक एक मेमोरेंडम दिवपाक, आनी तुगे सिस्टर आहा मरे थिंगा, मागीर इतलो हें बी जाता मरे थिंगा, तूं कंट्रोल कर मरे तें. एक नोडल एजन्सी मातशें काड मरे. इतले आमी आतां हिंगा आमदार जाले आनी हो इश्यू आमी रेज करीत आहाय, and no one is taking interest. I request you, this is a very serious issue. The minister has said that illegalities are happening there. Kindly look at it seriously. Kindly form a nodal agency. Kindly bring it to the logical ending, Speaker sir. Speaker sir, there are several ways of loss of revenue. Now the loss of revenue of you to collect defaulter hai in the form of water and electricity bills in crores of rupees are pending. The outstanding amounts towards industrial estate, I would only like to point out of one from 2017 till date of towards electricity consumption is almost 9.5 crores for the reply that I have. The revenue loss due to overproduction, there is no mechanism there. Even the GST guys need to get there. Completely, I believe this is happening across all the spectrum, even the Verna industrial estate and all the states. You said you're coming with a survey. 18 reports you said have been completed. Kindly place them and kindly take us. We will tell you where what is happening, Speaker sir. Speaker sir, IDC due from 2017 to Kunkolim Municipal Council in crores of rupees. Several times they have written. They are still pending. Kindly look into this IDC dues, Speaker sir. Jobache ulele of the failure of this government to provide jobs, to give Goans jobs, the failure of the government to ensure local
Locals are given jobs. I believe Dr. Advocate Carlos Ferreira has spoken about ways where locals could get jobs. With those, I believe that you have to look at it very seriously. Speaker sir, je investment promotion boardache uloitna, this government, Speaker sir, has failed to take action against projects approved by IPB and not completed. Ata inga inki zala, Speaker sir, there are so many IPB has failed to achieve the proposed investment adpak jai. They failed there. The failure of the government, Speaker sir, against projects for not generating employment. You all need to hold them accountable. Accountability aspak jai. I had asked for a specific LEQ with regards to the number of industries approved by IPB. And Speaker sir, the reply given to me, LEQ 137, in that, Speaker sir, you have given me information from 2018. This proves that the government knows, you all know that all is not well in the IPB. Je project approved from 2018 June 2023 till date are 85 projects you all have approved. And Speaker sir, of these 85 projects, only 14 projects are completed. Je employment je जावपाक जाय, जे reservation जावपाक जाय, ते म्हाका दिसता गोंयकारांक हेजो फायदो जायना. जी सर्वे म्हाका दिसता माननीय मंत्रीन आमकां उतर दिलां. उतर कितें दिलां की he is collecting data. How long will you collect this data? Even this, you need to place this. You are collecting data on the amount of Goans, non-Goans. Kindly provide that to us, Speaker sir. Land je allot zala 12,91,247 square meters. Speaker sir, we have given 12,91,000 square meters of land. How many jobs have been given and how many are Goans? Speaker sir, no one knows. To summarize the whole thing of industries, I would draw the attention of the minister that there are 4 things that are important. One is that we prioritize the employment of locals. Number 2, effective monitoring to end these illegalities. Number 3, steps to avoid timely management of industrial accidents. And number 4, transparency in allotment of plots. I am not going into the details of the plots because Honorable MLA has cited several examples. Now, Speaker sir, just a few briefs of the CAG, and I believe that you need to look into this very seriously. It looks like it is observed, as stated by the CAG, that there were inconsistencies in the scrutiny of applications for plot allotments. There were cases under recovery of infrastructure development costing to amount of rupees 3 crore 12 lakhs from allottees. There is a query that says that corporation did not convert land use and develop infrastructure for allotted plots in Sangay Industrial Estate and Amona Naveli Industrial Estate. The corporation did not ask or did not act against defaulters, allottees identified by the task force. Ye je task force identify kelle because the committee has not worked. The area of the plot in question is almost 3,53,000 square meters. Speaker sir, a non-levy of penalty, they have raised the query of 20.36 crores. This is mentioned in the CAG report, Speaker sir. Speaker sir, under charging of transfer fee under that charging, there is a loss of 2.83 crores. The corporation, Speaker sir, has failed to revise the plot rate. A plot rate revised periodically, which resulted in a loss of 75 lakhs. The corporation had incurred a loss of 5 crores 25 lakhs due to underbilling of water charges. Underbilling is because of 5 crores 25 lakhs. Last, and don't query Sangta Duga. This is in 2018. Speaker sir, irregular utilization of the transport of land acquired for industrial purpose. Land has 2.42 lakhs square meters to the company for manufacturing. The company land utilized Kelna, they took a loan of 117 crores as collateral. And the balance land, Speaker sir, 15 varsa zali utilized Kelna. So Speaker sir, while executing the transfer fee, GIDC short recovered a transfer fee of 26.61 crores.
I'm not saying that it is during his tenure, but these are queries pointed out by the CAG. आणि एक आज स्पीकर सर, जे गोल्ड कॉइन मु दिले, बांगरा कॉइन दिले स्पीकर सर फॉर IDC. The corporation distributed gold coins worth rupees 19.84 lakhs to the staff of GIDC without adhering to the standards of the financial. तुम दिल ना रे CAG report of 2017. तुम दिल ना म्हणा तू आणता येईल मरे. तुगे ते ते कालुसा निकालते तुझ टाइमान. स्पीकर सर, लास्ट उलयता आसतना पंचायतीचे आता स्पीकर सर 10 मिनटान कामार. स्पीकर सर, ते बर्थडे तेकाय बेगीन वचपाक जाय. मागीर रात सो सेलिब्रेशन न्हू. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन पंचायत, स्पीकर सर, जे 73rd and 74th amendment to empower local self-help bodies, जे self body empower करपाक जाय. This was the vision of Bab Rajiv Gandhi. आणि म्हाका उगडास हा आमचे युथाचे प्रेसिडेंट आशिल्ले काँग्रेसाचे त्या वेळार, and he also was attached to Rajiv Gandhi. आतां स्पीकर सर, हे जे they are governing bodies, and under Article 243 they are fully autonomous under the constitution scheme of Article 243. But म्हाका दिसता स्पीकर सर, are we heading from democracy to dictatorship? हेजो एक प्रयत्न चल्ला. स्पीकर सर, we need to protect the rights of these panchayat members. आज स्पीकर सर, जे सॅलरीचो हिंगा मुद्दो आयलो, एक प्रयत्न चल्ला आमगेले सॅलरी वाडपा जाय म्हणून. स्पीकर सर, हेंगे पयलीं वाडपा जाय. हे आज जे सरपंच आहा, नो डावट यू हॅव इनक्रीज्ड इट इन दीस बजेट, बट हे 6,000 सरपंचाक, 5,250 डेप्युटी सरपंचाक आनी 4,500 पंचाक हे पावताय. स्पीकर सर, हे पावनाय. सो म्हाका दिसता एक यू हॅव टू लूक इन टू दीस. दीस इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग टू सॅलरीज हेंगेल्यो इनक्रीज जावपाक जाय. नाव स्पीकर सर, I had asked LAQ 133 dated 21st July. And Titu, I had asked about resolutions passed by various panchayats. And Speaker sir, what I have found is that 50% of the resolutions passed by various panchayats have remained unattended. Speaker sir, they are still waiting for nod from various government departments. I would like to highlight this to the Honorable Minister. Now, Speaker sir, Zilla Panchayatik power diupak jay, and Zilla Panchayat should be, ye soda election at time aru jata, ye 20 वर्षां जाली आयकून येते. But Speaker sir, the Honorable Chief Minister has said that there should be fully equipped Zilla Bhavans in both North and South. And there, every member will be given 50 lakhs per Zilla Parishad member. If I was looking at the provisions, there is no budgetary provisions for 25 crores जाय Speaker sir. 25 Northaचे, 25 Southaचे जाल्यार 50 Zilla Parishad member into 50 lakh. 25 crores provision is not made. Secondly, there is no provision also for the Zilla Bhavan. So where will the finance come from? There is a shortage of the technical staff in the panchayats. You are well aware about it. I believe you need to look into that with the number of engineer shortage hai, talati shortage hai, ye soglen gorjeche chopak for this panchayat to be self-governing, self-governing the way they have. Now, there are garbage issues and garbage disposal issues. I will not go into the brief, but Speaker sir, MRF facility, they have no lands. It is difficult for them to identify lands. So somehow the government needs to give them that financial help, give them that financial backing so that these things are taken very seriously, Speaker sir. Speaker sir, je Panchayat Mahila Evam Shakti Abhiyan mu je yahan to gele scheme. This scheme, Speaker sir, only 12.50 lakhs, 12.5 lakh provision kela. 293 panchayats are there. I believe that you need to increase the provision if this is successful. Speaker sir, je State Finance Commission manon form kela, and it has been constituted in 2022. What are the findings of this State Commission after its formation? You could kindly place it on in this house. Speaker sir, last tuna. Speaker sir, je community parks, playground, panchayat ghar, they are in dilapidated conditions all over. How will their
जे condition is going from bad to worse. Somehow this ना येता तेजे येता ओलो म्हणजे हे पार्क हाय जायत कोणी जे दुसरे कम्युनिटी पार्क हाय सगळे पंचायत प्लेग्राउंड म्हणा पंचायत घर कम्युनिटी पार्क यू नीड टू लुक एट दीस अँड टेक दीस एज प्रायोरिटी बिकॉज जे आम्ही मांडला माननीय मुख्यमंत्रीने हॅज बीन कायंड इनफ जे आमगेले पंचायत घर पारोडाच्या गांवांत आनी गिरदोलीच्या गांवांत इफ यू कुड look at it with priority, I believe several others also have. This आमगेले जी पारोडा पंचायत हा एक दाखलो गुडेस हा because काय ना थिंगा इतली वर्स जाली and same with गिरदोलीम पंचायत. I would request you to look at these things because जे Gram Sabha, I would just bring it to your notice. Gram Sabha sometimes are not held regularly and I believe that what is the essence of Gram Sabha so that people could participate. Now that AOB, any other business that Carlos Ferreira pointed how IDC people in the past have bought AOB, that they want plots. I believe that sometimes if the Sarpanch doesn't want an issue to be taken by the people, this AOB should be allowed. Any other business should be allowed in the Gram Sabhas. Rather than if the Sarpanch are nak zala mai to muddo na. Lokage, the whole idea of Gram Sabha is defeated with this because and last speaker sir GI funds hai that you should make provision that it should be given in time. Ani last ek query hai CAG chi. Speaker sir, while the report ending 31st March 2020 says that the director of Panchayat shifted the office from Junta House to Miles High. At the rate of 9.44 lakhs per month plus GST. Other speakers, the possession was taken in October 2018. The agreement was executed in April 2019 and the lock-in period 3 orsa lock-in period ahle. Because the hired premises could not be used and hence for 25 months you all have ended up paying 2 crores 95 lakhs. So Speaker sir, such type of wasteful expenditure should be curtailed. I request the Honorable Minister that there are several queries of CAG that I've raised. Some could be in your tenure, some will not be in your tenure. Kindly look into it. It is a serious matter and especially the matter with that revenue loss through cess. Thank you, Speaker sir. Yes, Mantri. Speaker sir, I rise here to support the demands, very important demands, and of course oppose the cut motion. Speaker sir, these are three very important subjects that are there today: transport, industries, trade and commerce, and Panchayati Raj. The way every member has participated and placed points for the consideration of the government, I think itself shows the importance of these particular subjects. Now, starting with transport, most of the members, honorable members, have made out a case where there is shortage of buses, where on important routes, where for the general public, where for the students, there are no buses available. And I think it is a stated fact. You all know that we went through a COVID period. At that time, except Kadamba, which rose to the occasion to help the general public, carrying men, equipment and everything, reaching out to the people, also brings out a fact that it is not only a profit-making organization, it is service to the people. And I think COVID period proved that. Now, having said that, more than, I think, 250 buses, private buses, which were on various routes, since they had closed shop, in spite of Maji bus scheme, which we are trying to hire through Kadamba, they are not forthcoming to come and join us, where we tried to get a system or trying to get a system. Initially, we had chosen 3 routes. Now we have decided we will get it in entire Goa, though the decision is going to be taken in a subsequent cabinet because it involves financial implication. What is the purpose, Speaker sir? Purpose is only that improve the transportation system,
particularly in the rural areas, particularly where no other transport is available, where only previously Kadamba buses have had to go. As far as this particular scheme is concerned, it is going to see the light of the day. We are trying to do it as soon as possible. Nevertheless, whether that happens or not, I realize the need for immediately having more buses on different routes, whether it is for the students, for the people in rural areas, for the general public. And I have requested the Honorable Chief Minister, and I request him in this August House as well, to meet this shortfall, though we are short by about 250 buses. We are going to get electrical buses, we have got about 50. Another 99 buses, only one came, which were supposed to be delivered about a month ago. By come December, we will have 99 electrical buses being delivered to us. Speaker sir, having said that, we would still be short of more than 200 buses to the minimum. And my earnest request to the Honorable Chief Minister, make some provision, give the Kadamba Transport Corporation at least 100 buses. With the new regulation that has come from the center, which is right now applicable only to the government corporations, to the government and various other government organizations, we have to scrap these buses, which are more than 15 years old. Having said that, another 100 buses are likely to go off the road. There will be a total chaotic situation where transportation for the common man would totally collapse. Therefore, I beg the indulgence of the Finance Department and the Honorable Chief Minister that we need these 100 buses on an emergency basis if we are going to get some semblance of transportation being there for the common man, for the common people, as has been raised rightly so by all the honorable members. Now, Speaker sir, most of it has been due to the buses or the transportation that is there. The other issue which they raised, and time and again everybody stressed because that sort of support seeking happened from the taxi people. Just because they have to pay for the meter, the renewal that they have to do. Now, when they put those meters, it is the digital meter with VLTD device, Vehicle Location Training Device, which is mandatory under Rule 125H of Central Motor Vehicle Rules 1989. Even 2 days ago, MOT, Ministry of Road and Surface Transport, has asked for implementation of the status of VLTD device on taxis and buses. That means even the central government is monitoring that. And meter is compulsory by order of High Court of Bombay. If the taxi persons so desire, they could go to the court and ask for relaxation. We have no power, the state government has no power to relax this particular rule, Speaker sir. And I remember giving these people huge relaxations during the COVID period, whether it was in terms of road tax, whether it was paying their taxes, all concessions were given to them. They knew very well that this particular amount will have to be paid. And this particular amount which has to be paid, I will give you the breakup. Annual maintenance charges are 2,894. Yearly data charges are 1,050 and 710 other charges, which totally come to 4,654. These are charges which they have to pay, Speaker sir. If they don't pay these charges, if data is not renewed, their SIM cards which are inside the meter will become inactive. If the SIM card becomes inactive, then it creates complication for them. To get a new SIM card, they will have to send it to Delhi. And then we can't go further because it is on an electronic system. One has to realize this.
Speaker sir, meters were mandated by an order of the High Court. We only implemented that. By putting a towel over the meter, many a times they don't use it. This is another attempt by the taxi people not to use the meters at all. This is a new excuse which they are seeking. And this would, in effect, amount to contempt of court going against the order of the court if they don't renew and if they don't ply with the meters. We'll have no alternative except to cancel the taxi permit. Speaker sir, we are in a digital age. We are in an age where other states are adopting technology in a big way. App-based taxis, where on a single platform, you'll have the different operators being known, their location being known, safety being known. Yes, honorable members brought it to our notice and I realize even the panic button is not working. Why is it not working? We are not able to install the command and control center. Just 3 days ago, we have been allotted the premises in the housing board, one full floor, where we are going to shift part of our road transport office. And it is there that we are going to have this center. And within less than 6 months, I was just telling my officers, less than 6 months, they said it will take, I said within 4 months, I want it fully operational. These are technology related things. It does take time to set up because we did not have the premises itself. And I think one has to move to an app-based taxi. I am surprised, Speaker sir, I have requests from many of the MLAs, whether it is in his own Benaulim in Varka, at certain resorts, whether it is at Kolwa, whether it is at Margaon railway station, whether it is at Kandoli, whether it is at Kalangut, which are hotspots of tourism, they don't allow another taxi to come. What is this islanding taking place in a small state like Goa, Speaker sir? Had the taxis all been app-based, then automatic connectivity would have been there. The problem what the common man faces, he would not have faced this problem because if you go on your app, you would have had a nearby taxi coming and reaching you out. Speaker sir, I know this has happened in Delhi. There was a lot of resistance in the beginning itself. But today, I remember one of my friends used to come to see me every day with his car. Today he goes in a cab. He says, initially whenever I took a cab, when I did not want to bring my car, even as of today, it used to cost him around 800 rupees. With the app-based taxis, and I don't want to say I'm getting Ola or Uber here. Either Ola or Uber he goes, the charges are hardly 300 rupees or 350 rupees to the maximum, even at night time. This is the difference. Are we moving to the future to give cheap transport to the people of Goa? Or are we going to be swayed by 6,000 or 8,000 taxi owners who have contributed a lot? I call them ambassadors of tourism. They are also stakeholders. To whatever extent we have to protect them, help them, we will help them. But not to an extent that we kill the goose which lays the golden egg. Tourism is our mainstay. What is the common complaint of the tourists which come here? What is the complaint, whether it is in social media, whether it is in various other forums? Everything is good about Goa. Transportation is one of the worst. And is it not my responsibility when I sit in this chair to try to bring about changes? बदल जो आम्ही हाडपा जाय ट्रान्सपोर्टान वो माझे कर्तव्य न्हू. हांव घडी हाश दिसतलो, तांकां घडी इल्ले वगत वायट दिसत. म्हाज्या हितून चड टॅक्सी आसा. दाबोलीम एअरपोर्ट म्हाजी कॉन्स्टिट्युएन्सी. इलेक्शन टायमा सुद्दां हांवें थोडे निर्णय घेयले. गोवा मायल्स हांवें तेन्ना हाडली. इलेक्शन आसतना सुद्दां. आनी आज सुद्दां हांव सांगपाक सोदतां, म्हाजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा म्हूण तशें तुमचे थोड्यांचे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, हांव बँड जावपाक सोदना. हांव जेन्ना आसा मंत्री म्हूण आख्खे गोंयचो मंत्री आसा, दाबोलींचो मंत्री न्हू. म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे सुद्दां आसल्यार तेणी शिस्त पाळपा जाय. जे आख्खे टुरिजमा ट्रान्सपोर्टेशन इम्प्रूव करपाक जे म्हाका हे निर्णय घेवपा जाय, हे स्टेप्स घेवपा जाय, आय वील टेक इट with all the might. I may be called bad,
but I cannot help it. In the name of Goinkaran Samadpada, yeah, Goinkaran business, no competition. You don't need a choice to give to the tourists to come. Do you know, don't need a choice to give the people of Goa? If transport prices of traveling, प्रवास करपाक कमी जाता जाल्यार हे आमी लोकांक हे दिवपाचें आमचें कर्तव्य न्हू. हांव मुद्दम मान्य MLA विचारता, तुमी जशे तेंकडे उलोवणी करता, तुमी तेंकडे उलयता तशे ते वागतले. नाजाल्यार तांकां दिसतलें आमी सदांच तांकां प्रोटेक्शनिजम तो कार्ड गेलो, खूब पयलीं गेलो. I had given an example in this August House, Speaker sir. थोड्यांची शॉपां आसता, म्हणजे बरे बरे वस्तू दवरता त्या शॉपान. आज Amazon आसा, फ्लिपकार्ट आसा, स्नॅपडील आसा. एपाचेर तूं एप्लाय कर, तुज्या घरा कडेन तें सामान घेवन येता. म्हणजे ते शोरुमान कंप्लेन करून ना एपाचेर येवपा जायना. हो आर्ग्युमेंट हांव परत विचारता. डू वी वॉन्ट टू मूव इन द फ्युचर युजींग टेक्नॉलॉजी ऑर वी वॉन्ट टू बी स्टक वेर वी आर? हे हांव मुद्दम हांगा विचारपाक सोदतां. तेच भाशेन ट्रान्सपोर्टाचें उलयता आसतना एक मॅटर जो ट्रान्सपोर्टान काडला तोय हांव हिंगा जबाब दिवपाक सोदतां. वेलफेअर सेस हिंगा रेज केले आमचे मान्य ओपोजिशन लिडरान. This matter is in the court. We cannot proceed to recover that money. Do they have a stay? They may not. But it is sub judice. Once it is, nothing stops you from recovering it. Now it is pending for so long, Honorable Minister. You can recover it. You kindly recover it. Nothing. Speaker, Just because it is matter, there is no Speaker, stay. There is no stay. we even went to the extent of at one time asking them to deposit the money in the court. But Honorable Court at that time, I think, did not listen to that request. Because and when they have they no did not stay request to the keep the amount in the court, how can we proceed with the recovery? In what way? Honorable Minister, Let the court decide. Let the court decide, but nothing stops you from getting this revenue. There is absolutely nothing that is binding. You can recover it. You kindly recover it. It is almost 230 crores. You please recover it. Speaker sir, I would be happy if I have those 300 crores in my kitty. I'll be more happy than him. But since he is again mentioning whether we can recover it or not, certainly I will make a fresh attempt sitting with my officials, sitting with my lawyers, including the Advocate General. Since you are saying it, I am also equally keen, but I think it cannot be done. I have done an assessment, but I will make a reassessment. Why not? Because you are bringing it in this August House. Speaker sir, another thing came about levying fines which should be used for road safety. Whatever fines that we levy, Speaker sir, are only 5% of the total revenue what we get. It is not our pleasure to fine the people. Yes, I know sometimes there are no signages, excessive rains pouring everywhere, bad road condition. Does it mean that we should not do any enforcement? They are complaining of lot of accidents taking place. Does it mean absolutely because roads are bad, no enforcement at all and have double the accidents of what are taking place? I don't think that should be the argument at all. 5% of the total revenue we get out of the fines. This is about 7.39 crores. And out of this, I want to inform this August House. Recently, we gave alcometers, speed radars to the police department. We have been very proactive in having the Road Safety Council meeting where all stakeholders come, all the departments are involved. The black spots, in order that they are corrected so that no accident takes place. We have been requesting the PWD department to do it as soon as possible. Just minutes ago, I was speaking with the Honorable PWD Minister. Being roads, the signals in entire Goa are going to undergo a sea change. He is in the process of installing new signals wherever required or improving the existing signaling system, even using artificial intelligence. We are moving to that. I think in next 6 months, we will have this as a reality, as he tells me. I am telling on his word. And I will also be pressing for it. These are issues which we keep discussing every time in the Road Safety Council meeting. There is no reason why we should not have people safe. In fact, it pains me that literally almost on an average every day there is a death. But you must realize one thing.
Today our roads have improved. Our roads are very broad. People speed up. Today the cameras are capturing that. We have as many as 29 more locations where we are going to install these cameras so that this sort of enforcement takes place. But after the enforcement that has taken place, Speaker Sir, I want to say that there is some semblance of lessening of the accident taking place. And as far as electrical buses are concerned, under the smart city scheme, I think 39 buses are coming. All of them, we want to use those buses in Panjim. Panjim being the capital city under smart city, have you seen the condition of those buses? They are 15 years old, 20 years old. The real owners are not running it. Some different person only is running it. We will accommodate them under Maji bus scheme. The present owners who are there, who are actually not the owners. We intend to take over these routes and ply these electrical buses so that at least in the capital city, you'll have comfort traveling, you'll have these new buses. Otherwise, even to look at these buses, not only are they polluting, it is a real eyesore to look at such old buses. Which age are we living? So this is the way we intend to improve the transport. As far as one point which was made by the Honorable Member, Shri Vijay Sardesai, fees charged by dealers for new vehicle registration, dealer level registration. Dealers charge an amount for this service since they employ a staff to carry out paperwork, scanning, uploading, MV tax payment. Amount is charged by private dealers and billed as RTO charges. These are not RTO charges. Yes, Alex Siqueira, I'm sorry. We have asked the association, the dealers association, call it convenience fee, otherwise RTO fees. We don't collect it. It's they who collect, the dealers who collect. And most of the people who buy the cars prefer to pay that amount and not come to the RTO office where they don't have to pay anything. So this is what is happening. Because they don't want to come to the RTO office. Everything is happening at the dealer end only. RTO after. Simple thing is that. Why somebody would want to just Because pay sir, for 1,000 matter of rupees? convenience, he does not want to visit Tingache Tinga Zata, dealer akode tori gadi gyopa meta, most of them, that is our experience. No, tashe nahi rahe. You have no option. It is part of the cost of the vehicle. And if you think what I'm saying is wrong, please ensure that they stop charging this amount. I will see that they don't charge it. Are we sir, allowed, Speaker sir, are we allowed to go and register the vehicle directly? No. We have to go through the company. Government should file a case under the consumer forum. If they are just charging for something which cannot be charged, fees will then not somebody be has to charged be taken as to task. RTO, and I will see that it is further streamlined. Very good. I will see that it is further streamlined, Speaker sir. No inconvenience to person registering, as well as they don't have to the hassle of coming to the RTO department. I will see that it happens. This problem is created because it is called RTO fee. That is the problem here. Speaker sir, then Vijay Sardesai. एकूय सांगू ना तुवें म्हजो सांगला तुझे एकूय not even single. only one. I have made a synopsis of it. If you want me to. No, I'm talking of only Only transport. the issue. Transport. After Transport that, was right. Transport was first. I brought about the thing about the Goa University. The students of Goa University finding Because sir, I difficult- have said very clearly, wherever buses No, are wherever you give me a pointed assurance on this. I raised this issue specifically. They are students. Speaker They sir, travel I give 3 assurance kilometers. for mere sake of assurance. I have requested Honorable Chief Then why we are Minister, sitting here? give If me another assurance 100 can't be buses, given on I will give such you one thing, of- we are wasting our time here. Let the Honorable Minister complete. Speaker sir, Assurance किने तरी जाय ना रे तो भाषण दिता assurance 1-3 किलोमीटराच्या एरियेचेर तूं जर बस दिवंक शकना कित्या खातीर बसले आमी हांगा Speaker sir, precisely because we want to make transport available everywhere, तेकाच लागून आमी ती माझी बस स्किमूय केला प्रायव्हेट बस हायर करपा आता ते तरी मुखार सरोन व्हडले संख्येन तरी येयना बस नाका रे दुसरो ऑल्टरनेटिव्ह आमकां This is the temple of education, Goa University. I am asking for, I am not going to the Goa University, neither is my daughter going there. I am asking for lay students.
And this is their issue. 3 kilometers they have to travel. 45 minutes it takes. The next bus comes 45 minutes. Nobody takes up issues of such students. I'm taking them up, and I want an assurance. Speaker, sir, as I said, under the smart city, 48 buses are coming. So I will ensure that it also connects the Goa University. Okay, thank you. Zale, तुझे problem solve झाले. Speaker, the second thing. Yeah. Second thing, I'll just remind you, Speaker sir, last year's assurance, I'm going with a pointed issue. The 150 EV buses were supposed to be there. Last year's assurance. वजून man तू आता म्हणता 99 येता म्हणून. आत्ता तुवें म्हणला 99. Second एक कितें जाता पळय. KTC, you are coming out with scrapping for 15 years. If you go for scrapping, 62% of your KTC buses are getting scrapped. 62%, which is 323 out of 520. These buses have exceeded 15 years. So, Speaker sir, if the law is applicable to me as a truck driver, how it is not applicable to the KTC? Secondly, what is the safety of the commuter? The commuter is traveling in a coffin. That is what I'm trying to say. So, Maka Ajer ek uttar di. Second, on transport, I had said, the tankers that are registered with you are 795. The tankers that are registered with WRD are 857. There is a gap. And there is a complaint that these tankers carry sewage as well as carry water. So somewhere there is a gap. So please look into that also. Third thing, when you are making that VLTD mandatory, you said that MORTH has made it mandatory. Speaker sir, on what basis are you charging 4,654 without giving the service? You don't have command and control center. How you are charging them? If you don't have that command control, you can't charge them. So they are right. They may be taxi drivers coming and meeting us and whatever. But the demand सारको आहा न्ही तांचो. तूं जर ताका सर्विसूच दिना, पयशे कित्याक लायता? म्हाका हाजेर उत्तर दिवचें. Because sir, पहिले ताका हांवें सांगला बसीचे प्रॉब्लेम तेजे सॉल्व केले. आता तूं हेजे सांगला. I can only assure you that I will consider it and see that something is definitely done. Because I am sincere about it. हांव हिंगा सांगपा जाय म्हूण सांगना स्पीकर सर. हें जालें. दुसरें, he had made another point which he has forgotten now to ask. I have not forgotten. In transport. Never tiles. Never teas. That is in industries, I think. Industries. Yeah, okay. So transport you have transport you have anything else? Main म्हणते मडगाव रे. Transport you have. मडगावचं बस स्टँड रे. तुवें सगळे Speaker sir, assurance I'm coming to केला. that. I'm coming to that. Speaker sir, bus standaचे सगळे खबर आसा. What is the condition? Your MAPSA also, you are aware yourself how much I have tried. PPP, that will not work. I went to the Honorable Union Minister, Mr. Nitin Gadkari. तेणे म्हाका सांगलें, don't do anything. We will do a PPP between government to government, Goa government and the central government. He assured me, I will convert all your bus stands into bus ports. It will look like a lounge. And it is in the final stages, that particular scheme. And I am going to give priority first for the main bus stand. That is Vasco, Margao, Panjim and Mapsa. Not that I am not going to do the other bus stands. I am going to do the other bus stand. He told me, the Honorable Minister Gadkari ji told me, no, you do all. But he said there has to be a revenue model. And the scheme is that though that is on a revenue sharing basis for a limited time, and afterwards it comes back to the state. It is between two governments, central government and local government. He said if you lose money on some of the bus stand, after I renovate, you have no liability. That is going to be the scheme. So it is going to be a win-win scheme for us. एकूच स्पीकर सर, बस पोर्ट जो म्हणटा पळय तूं, तो एक स्टँडर्ड आसतलो. मडगांवच्या आमदारांनी रेफरन्स केला, is about a bus terminal, multi-purpose bus terminal. Yes, that there is, where it is not a small, just a bus stand. No. It is a, and see, understand the real estate value. Let me 60,000 complete. square meters of central commercial land. You are not allowing me. 66,000 of central commercial, 300 FAR केला दिसता आमी थंय. आनी ताजेर तूं काडून तर एक येदोसो बस पोर्ट केलो, तो कोणाक जाय? Because sir, ताजे सारकें how will it work as a commercial proposition where it will run on a commercial basis where Goa government also will get part of the revenue which will become owned by Goa government later on. Only if it is a commercial proposition. There is no question of only it being like a small bus stop.
It is with all the other amenities what you are talking about. That is what I am trying to tell you. You have not understood that. I So- have understood, Yeah, but I so- just wanted clarification. Yeah. And I think when the plans are drawn, they will be coming to Goa. I will discuss with them also. Certainly, they will also have some say, or if they have some good suggestion, we will No, incorporate I am them. the local MLA. I have to be discussed with. Understand? Of course, that You is what need I'm me telling to you. build it. That It is is what I'm land telling you. Speaker, sir. acquired for a song by you. Speaker, I'm sir, not going to just so allow also you to do Ulayat anything. Ravliar, my flow of thoughts will go. What I want to say next, he is making me forget. Because I normally don't refer to anything because I know my subject. You are making me forget. When I finish, you talk, no? So, Speaker, sir, so I am very much concerned about the transportation in Goa. What should happen? Now, coming to the Goincho Taxi Patrao scheme, Mukhyamantri Goinchi Taxi Patrao scheme. Honorable Chief Minister had launched this particular thing, which was by Goa Miles. Incidentally, I want to remind Goa Miles, it was not my baby. It was the baby of the Tourism Development Corporation. So it is not a private thing per se. It was like in tie-up with Goa Tourism Development Corporation. Now, having said that, what was my request to them? There are so many unemployed youths. There is requirement of huge number of cars that are necessary. I have seen in season what happens. Means private people are being forced to part with their cars and some people become optional drivers. So much is the demand. But, and now with two airports at Mopa and Dabolim, I thought a scheme should be there. And very readily they agreed, Goa Miles agreed. Honorable Chief Minister had launched that scheme. I am happy to inform this August House that tomorrow more than 100 more such Goincho Taxi Patrao scheme, we are giving 100 youth from all over Goa. In Dabolim, we will be handing over the cars. Not only that, Speaker, sir, Goa Miles is going certain steps ahead. Several drivers they are sending to, just for them to have knowledge, to Dubai. Certain of them they are sending who have been good performers to Singapore to see how the taxi business runs, how people are courteous, how good is the system. And tomorrow they are going to be there. More than 20 people are going to be awarded by them. And various other awards are being given just to show that you are not a driver, because आमी मातशे लसता गोंयकार म्हणल्यार टॅक्सी चलोवपाक. You are a taxi patrao. It is a business what you are doing. If you don't have a job, and I am happy to also inform this August House, some of the people which I have myself verified, they did not even have the capacity to have, forget a motorbike, a cycle in front of their house. They used to only go by bus. Today a car stands in front of their house and they are making money. My earnest request to all the honorable members of this house, let us have digitization, let us have app-based taxis being encouraged in Goa. Stop the islanding, stop your support. Na inga taxi yopa medpa, na warka yopa med, na eilyar tire puncture kortale. Margaon railway station eilyar ami marun dattale. Kalangut eilyar ami tenkam bodaitle. Ashe जावपा जायना, Speaker sir. We all have to be one. Ultimately, we work for the people of Goa. We want tourists to come. We want good transport to be there. By the time all buses come, we have that streamlining. It will take some time. And not only that, Speaker sir, the same Goa Miles, I had requested them, we are in the advanced stage. In the next 1 month or less than 1 month, a multimodal transportation also would be available. Not only will you have on the same app your Kadamba bus being available to you when you land at the airport. Not only there will be a taxi available, thereafter a rickshaw will be available, thereafter a two-wheeler electrical bike also will be available. And this is the way I propose to launch the multimodal transport in Goa. So people have a choice on the app. Today everyone is well versed with the app. Some sort of revolution-like thing should take place. Otherwise, how we will solve this transportation problem, Speaker sir? And those are my efforts. At one time when we were grappling what to do, I went to Delhi, I got help even for the bus ports and a modern bus terminal which is going to be there, which is going to be a commercial proposition, which Goa government also has a stake. So this is the way I propose to move forward, Speaker sir. I think as far as transport is concerned, Speaker sir, just 2-3 things I would like to ask the Honourable Minister. One, I raised about the accessibility issue for persons with disability when you get your electric vehicle buses. Second,
is of the loss of revenue through the e-commerce. You talk about, as I pointed out to you, that except Pizza Hut and Domino's, the others, Flipkart, Yes, I will- all of them, Speaker, sir. they are not registered. Honorable Leader of the Opposition, I have taken that suggestion of yours very seriously. Whatever that revenue has to come to us from there, we will see that it comes. Yeah, because I they will are plug that loophole. Zomato I am and happy all you of brought this. it to the notice of our notice. We will take the necessary steps. Honorable members, And that honorable Kunkole members. bus stop issue, that bus is entering in, Honorable Chairman is also aware. Talpotri Ganting bus stop shita dead or zali. And the file finance are pending, it will be tender. Because sir, these are but- small local issues. He should himself solve this issue. No, but Why you you want my request, you intervention? I will support you in that. Yeah, okay. Yeah. Let the honorable minister complete, finish speaking. Yeah, transport will, then I'll go to. Let him finish speaking. You can ask those questions later. He will answer. Otherwise, we'll be here till 11 o'clock in the night. Just two assurances. One is the private buses, तांची जी subsidy pending आहा, ती पैसे तांकां दिवपाक आनी ती subsidy परत continue करपाक. Private buses ज्यो आहे, transportaच्यो. And the taxi driver subsidy, last time which you have given me, just to clarify that it will happen. Speaker sir, बसीची सबसिडी जी इतले वर्सां पेंडिंग आशिल्ली, हांवेंच क्लियर करून दिली सगळ्यांक. आतां क्लियर करून दिले म्हूण पयले फायल केल्लो कोण ना, आतां फायल करता एप्लिकेशन. It just cannot go on indefinitely like that. All those who had filed the application, they were given the subsidy. It cannot be an endless thing, and finance department will not agree. From where they'll give the money? These are not the new ones. These are the ones with the receipt. We will see if there is 18, any- 19 and 20. If there is pending. any old case pending, I think a few are pending. Few are pending. I'll agree with you Yes. that I will see that they are cleared. Okay. And the Okay, subsidy as for the well. taxi drivers, which Then last Speaker time. sir, one point about the accident scheme. This scheme was very much there. And what happened was somehow it was not implemented. When I came, I implemented it. But since the time limit was 6 months, I asked for relaxation and I got the relaxation in some cases. But I believe, as Honorable Alex Sequeira is saying, some cases are still left. I want to settle it once for all so that all the people get. There is also one person from my constituency, Simran, one girl who died, one very young girl died. Even she did not get because of problem like you. So along with that, I'll see that your people also get. I'm requesting the minister to come out with us, instead of 6 months, increase the time limit. So we don't have to go to the minister with a case, on a case-to-case basis. Have a blanket, you say 1 year, 2 years, say 9 months, but tell us what is the time period within which we can apply. Number one. Number two, I have another issue which I also mentioned, if I may disturb you. Konkan Railway, Margaon Station, passengers have to cross the railway tracks. My humble request to you, please sir, take it up with Konkan I Railway. take his first suggestion that instead of 6 months, we can say you have to apply within 1 year. We will change that. If I have to bring an amendment also, I will bring that because it is very much necessary. Because when you lose a member of your family, it is a real sad thing what happens. We have to reach out to the people. That suggestion I accept. Now, as far as Konkan Railway is concerned, we may be having shares in Konkan Railway, but it is under Central Authorities Railway Ministry. But since he has brought out this issue in the House, I will certainly take it up with them at the highest level. Speaker sir, I have... एक platform है तो No, one sec. Udi maro apna. Shunting को तस्तना तो गाड़ी पड़ना Boss, believe me, you literally have to cross the tracks. But coming to that... Honorable Minister. 1 minute. Dicamber 1 minute. Coming... No, he's talking of pending cases. I'm talking of a case where 3 days ago, the family has received a letter from the Director of Transport saying your claim has been rejected. So my humble submission is, you should reconsider all the applications that you have also rejected. Have a one-time amnesty or whatever you want to call it and finish it. Speaker, sir, Honorable Minister, if you can give me this assurance on the subsidy of the taxi drivers, which we have already spoken earlier, but that order what you had said, so till the notification expired, till 2020, थोडे जाण आहा इथे टॅक्सी सबसिडी दिवपाचे जे कोण एप्लाय केल्ले तितल्यांकू मेळपा जाय
last time there was a little bit of misunderstanding of what assurance you had given. Because, sir, I got it very clear what the honorable member is saying. In last assembly, I had given a very clear assurance where sanction orders are issued, but where details such as bank account and pre-receipt were not provided. Once they provided that, listen to me, please, I'm on my feet. Once that is provided, obviously you will get your subsidy, but now they are saying, no, we did not even move that fast and we did not complete the formalities. It's like taking new cases. This scheme has already ended. No, Honorable Minister, Speaker sir, so sanction order konakui diung na. Hardly 1 or 2 guys got the sanction order. But based on the scheme, when the scheme was valid, everybody has applied and there was communication between the department and they have received those letters. And त्यो letter मेळ म्हूण हांवें गाडी घेवपाक लायल्यो verbally आणि आमी गाडी घेयल्यो चड जाण नाय ते. त्याच्या फाटल्यान स्कीम बंद जाली. Sir, 19 आणि I 18 and cannot 19. specifically assure the member, but since he has brought it up, I will re-examine with the endeavor and with the intent to help. But I don't assure that 100% I'll do it. Members I are will there, consider 12 it. No, I will consider because I cannot do something which is against the law, against the rules. Tomorrow, next session, you will come up how this was done if it is not to your Speaker, convenience. So I have to look at both the things. Speaker, sir, I just want to know regarding the IRC standards which have not been followed all over Goa. So whether the department will do some inspection or entirely and get a resolution on this. Solution, we want a solution of IRC standards like marking, road marking, it has not been done properly. Speed breakers, road marking, signages. Speaker, sir, signage is actually, to be very frank, it is a collective responsibility. At every road safety meeting, I have been telling the PWD engineers to do it. But now, they are in the process of doing it. But I said I will not wait any longer. I have, through Handicrafts Corporation, the tender is floated and it will be given to one particular party who has assured that within a month or 2, all signages will be put up. Because I want to move that fast. Because due to lack of signages, really people are facing a problem. So, ते करपा माझे प्रयत्न चालू आसा. Okay, one more thing, Speaker sir. एक बस आमी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सांगलेली ती अजून पर्यंत येवंक ना. सो म्हाका एश्युरन्स जाय की बेगांचे बेगान मेळटली म्हणून. तशेंच एक लाटंबरसे विलेजीन थंय तांकां खूब त्रास जाता. ऑलमोस्ट तांकां 500 किलोमीटर चलत वयचें पडटा सकाळीं 4 उठचें पडटा. सो हें ऑलरेडी हांवें डिपार्टमेंटान सांगलेलें आसा आनी कामाक वयचें पडटा, भुरगे आसा. सो हे तांकां बस जाता तितले बेगान दिवची. आतां हो सांगता डिसेंबर पर्यंत उरतले. डिसेंबर पर्यंत उरले नाल्यार कांयच फायदो ना स्पीकर सर. सो एश्युरन्स जाय म्हाका मिनिस्टरा कडल्यान की हांकां दोनूय बसी आमकां बेगांच्या बेगान मेळटल्यो म्हणून. बिकॉज सर हांवें सांगलां जाता तितले कडेन हांव दितलो. स्पेसिफिकली आतां तेका एश्युरन्स दिला हांव इतल्यो बसी हांव खूंय हाडटलो. इट्स नॉट अ रॅबीट आउट ऑफ द हेड म्हणटा ते. बसी येता तेन्ना दिता न्हू. स्पीकर सर, चालू आसा बेगीन हाडपा. स्पीकर सर, आतां कितलो तेंप जालो आमी परत फॉलोअप करता. लास्ट 1.5 वर्स जाले आमी तेच सांगता बस जाय म्हणून. एवरी टायम तशें जालें. आतां फुडें डिसेंबर जालें, एप्रील जालो आनी एक्शन टेकन रिपोर्टान क्लियर कट सांगलेलें की 100 बसी जाय म्हणून. म्हाका एश्युरन्स जाय स्पीकर सर की आमकां बसी मेळटल्यो म्हणून. That is, Minister have to 2 बसी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. Sir, it will be my endeavor to give and consider everybody's request. हांवें सगळे एकान एक बरयला एक मेंबरान सजेशन कितें दिला ते. I will pass it on to my officers. As I said, as and when buses come, I will ply them from different routes according to the demand. तुमचो डिमांड आसा, I will try to fulfill it. स्पीकर सर एश्युरन्स जाय की केन्ना म्हटल्यार मेळटल्यो. एवरी टायम तेच सांगता. आतां आमकां सांगलेलें जुलायान दितले म्हणून. म्हटल्यार परत सेम जालें. आतां परत डिसेंबर गेले. सो एश्युरन्स जाय, कितें तर एश्युरन्स जाय. एश्युरन्स दित ना. फाल्यां इतल्यो बसी येता, हे येता, ते येता म्हणून ब्लँक जाला सगळो स्पीकर सर. सो कितें तो एश्युरन्स दिवचो आमकां. बिकॉज सर आतां स्मार्ट सिटी बस येता. आतां ऑनरेबल विजय सरदेसाय तेजो प्रॉब्लेम आसलो. आय कॅन सेंड इट टू युनिवर्सिटी अँड मेक इट गो देर. बट आय कॅनॉट सेंड इट स्मार्ट सिटी बस. आय कॅनॉट सेंड देर नो. So he should realize. So when the दोन आसा. one is in my बाकीचे दुसरे constituency. बसीस येता तेन्ना हांव दिता मरे सांगा मरे. But तुम्ही डिसेंबरान येतले म्हणटा. By that time what will? No, they can come before that also. No, and we are trying to get 100 more buses. We want it soon as possible. December म्हटल्यार कितलो तेंप आसा आतां न्ही. हुंयसन म्हूण हाडू. More 6 months are there. This is completely wrong speaker sir. December म्हटल्यार आनी 6 म्हयने आसा. I am not saying December. We are also No, getting. you have said it in the floor of the house. I have said very clearly. I am getting 100 more buses. Also, we are trying to get. Out of that, I'll give him.
No, Because of those buses, Rita there, म्हटला you मग तो. didn't tell me about that person with disability. Are they equipped with that, or there's no buses are not equipped with that? Rita म्हटला Speaker, होता. I speaker think sir, in this आम्ही house also there was Because, sir, we have got a committee monitoring all that, and even means they are insisting that we have these particular things on the bus. We will see that it is there. स्पीकर सर आम्ही जेन्ना गेल्ले डिपार्टमेंटात तेन्ना आमकां एश्युरन्स दिल्ले की आमकां बसीस तेणे बाय जुलय दितले म्हणून तुका assurance आतां दिला मरे. एश्युरन्स मेळना स्पीकर सर आत्ता सांगला मग तुका. ना स्पीकर सर ते एश्युरन्स सगळ्यांक आमी मेळटले म्हणून तशें जाय न्हू स्पीकर सर आमकां एश्युरन्स जाय ऑन द फ्लोर ऑफ हावस की तो आमकां प्रोवायड करतलो केन्ना प्रोवायड करतलो तो एवरी टायम तशेंच जाता डिसेंबर जातले मागीर परत जानेवारी जातलो नेक्स्ट तेणे इयर तुका स्पश्ट सांगला तेजे कडेन बसी ना सद्याक जेन्ना बसी येतले तेन्ना दितलो म्हणून जाता केन्ना तितले बेगीन येतल्यो येतले. केन्ना येतल्यो बसी Honorable Minister, you kindly Because, finish sir, your demand. I am telling very clearly, I cannot assure more than what I have assured. Number one. Number two, ट्रान्सपोर्टाचे उलयतना एक लास्ट पॉयंट उरला म्हणल्यार ते खूब जाणांनी रिक्वेस्ट केले रेंट अ बायक. माननीय मांद्रेचे आमदारूय केन्ना सोन सांगता अनएम्प्लॉयड यूथ आहा तांकां मेळपा जाय. That also, I am only saying, electrical two-wheelers we will consider and using app for that multimodal thing. If I open the whole thing, it will opening floodgates from entire Goa, and there will be a big problem. 20 minutes? कितलो टाइम लागलो? 1 hour, you say 1 hour. अरे दोन उरला मरे सब्जेक्ट. 10 झाले अरे दोन सब्जेक्ट उरला मरे एकूच जाला मरे ट्रान्सपोर्ट मागीर विचारीत रावलो हांव कितें Speaker sir, under Rule 16 of the Rules and Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of House by 1 hour. 1 hour म्हणटा तूं. अरे I'll finish. 45 minutes. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 45 minutes. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 45 minutes. Honorable Minister, please you conclude and let them ask the questions at the end. Speaker, Otherwise sir- you will not end up. स्पीकर सर Keeping म्हाका on एश्युरन्स asking मेळोंक ना speaker, sir, स्पीकर what am सर I to do? Assurance दिला मग तो स्पीकर सर घुवणोन एश्युरन्स दिता ते एश्युरन्स म्हटल्यार केन्ना मेळटली दॅट इज द एश्युरन्स तो घुवणोन एश्युरन्स दिवन कितें फायदो स्पीकर सर बसी आयले की दितलो म्हणून सांगला. स्पीकर सर अशें जाल्यार ते कळटा की डबल इंजीन सरकार फेल जाल्लो आसा आनी गोंयकारांक भिवपाची गरज आसा Speaker sir, next I will go to Panchayati Raj. ना स्पीकर सर अशें That is हितून important. क्लियर कट कळटा की Because, डबल sir, इंजीन सरकार तो वयर आसा सकयल आसा तेंचे कडेन फंड ना जावं कितें ना पंचायती म्हणून फेल जाल्लो राज इतलेंच आसा सांगपा सोदता. एश्युरन्स दितना स्पीकर सर कशें जातलें स्पीकर सर Assurance दिले ताणे. एश्युरन्स दिवंक ना घुवणोन सांगता Sir, घुवणोन आमकां उपकार म्हाका खोटे एक्झॅक्ट assurance डेट केन्ना दिवपाची सवय मेळटले ना आनी दिवपाकूय सोदना. केन्ना मेळटले स्पीकर सर तूं सांगला मरे हांवें. एक्झॅक्ट केन्ना मेळटले खंयच्या म्हयन्यात बेगीन दिता म्हूण सांगला तेका. बेगीन डिपार्टमेंटान सांगला स्पीकर सर एक काम कर मंत्र्याक ताजे कंप्लीट करून दी तुझे कितें आसा ते मागीर सांग तुका. स्पीकर सर डिपार्टमेंटान आमकां सांगलेलें की जुलयान कंप्लीट करा कंप्लीट करा जुलय जालो मागीर अजून मेळोंक ना बसून घे Speaker sir, आता पंचायती राज येता. येस आमचे माननीय विजय सरदेसायन सुरू करतानाच काढले जॉगर्स पार्काचे आनी जॉगर्स पार्काचे कितें म्हूण काडले पयली एस्टिमेट इतली आसली मागीर ती इतली वाडली ताका हांव मुद्दम सांगपा सोदतां आमचे स्वर्गीय आदले आमचे मुख्यमंत्री बाब मनोहर पर्रीकर आसले तेन्ना हांव तेजे पार्टीन सुद्दां नासलो पूण तेणें म्हाका हो तेन्ना प्रोजेक्ट दिल्लो आनी तो प्रोजेक्ट चड व्हडलो जालो. इनफॅक्ट लँड वीच वॉज एक्वायर्ड बाय एअरपोर्ट ऑथॉरिटी हांवें ड्रॉप केलें तेन्ना मान्य आमचे दिगंबर कामत चीफ मिनिस्टर आसले ताका याद आहा जाल्यार हांवें तेजे कडेन झगडी करून आय सेड वी नीड अ लंग टू ब्रीथ म्हणजे कितें सगळें कॉन्क्रीट जंगल हांवें थिंगा तें जमीन परती घेयली आनी जॉगर्स पार्क म्हाका हांवें मान्य मनोहर पर्रीकराक सांगलें म्हाका थिंगा जॉगर्स पार्क जाय कित्याक माय डबोलीम नीड सम ग्रीनरी म्हणून तो पार्क येयलो. तेणेंच म्हाका सजेशन कितें दिलें तो पळय उल्लेख करतालो लेटर बरयलें हांवें इलेक्शना लागून इलेक्शन तेन्ना म्हाजें येवना तेन्ना दुसरें कितें म्हाका दिसता पार्लिमेंटी कितें इलेक्शन येवपा आसलें कोड येतलो म्हूण हांवें तें बरयलें तें कोड येतलो म्हूण इलेक्शन कोड येतलो आनी ते पारात उरतले. लेट मी कंप्लीट करपा बसून घेयात स्पीकर सर लेट मी फिनिश बसून घेयात एवरीथिंग व्हॉट आय स्पीक येस कंप्लीट करा तुम्ही स्पीकर सर म्हणून हे 2 फेज केले एक फेज 6 करोडां जाले आनी ते सेकंड फेज मागीर घे म्हणून सांगलें इलेक्शन जातोगोच आनी मागीर सेकंड फेज घेतले.
हाल्ली ते सँक्शन घेवन आमचे मान्य न्यू मुख्यमंत्री यंग एंड डायनॅमीक डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हाका रोखडी परवानगी दिली सेकंड फेज करपाक. पूण हांव तेजे कडेन आजूनय झगडटा, म्हाका एकूय प्रोजेक्ट दिवना, ओल्ड प्रोजेक्ट म्हूण. पूण म्हाका दिलें आनी आतां तो इतलो बरो जाला प्रोजेक्ट. हांव इनफॅक्ट आमंत्रण करता फाल्यां म्हाज्या वाडदिवसा बाब विजय सर यो आनी पळय तूं पळय हिंगा उलयला तें सगळें म्हणटलो आपूण बेश्टोच उलयलो म्हणून मुद्दम यो आनी पळय. आनी हेजी खासियत एक सांगता, हो जॉगर्स पार्क जो येता 80,000 लिटर ऑफ वॉटर इज रिक्वायर्ड एवरी डे. हुंयसून उदीक येतलें, हिंगा पिवपा उदीक ना म्हणून लास्ट टायम थोडी झाडां मेली. फाल्यां मान्य मुखेलमंत्री उद्घाटन करतले द वाव प्लांट. वाव म्हणल्यार वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट. म्हणजे थिंगा जे सुएज ट्रिटमेंट STP प्लांट आसा, सुएज ट्रिटमेंट प्लांट, FSTP आसा, फिकल्स सुएज ट्रिटमेंट प्लांट, हेय म्हणजे जे आमी म्हणटा सेप्टीक वॉटर वो फोसाचें उदीक थिंगा हाडून घालतले, प्रोसेस जावन तें उदीक येतलें, पिवपाचें सोडून कित्याकूय तें वापर करपा जाता आनी चड करून शिंपपा बरें. सो आउट ऑफ वेस्ट वी आर टेकिंग वॉटर, सो वी आर सेवींग ड्रिंकींग वॉटर नंबर 1. हांवें थिंगा पायपलायन लेन केला त्या प्लांटासून आनी सो नो वॉटर इज वेस्टेड. Then out of the methane, out of the wet garbage, we are going to generate power by running a turbine on the methane gas. म्हणजे electricity जाली. So this is wealth out of waste. ते हांव तेका सांगपा सोदतां, तेका मुद्दम हांव आमंत्रण करता. फुडें कंटिन्यू करात. So this is his point. He raised it. That's why I have to answer, Speaker sir. ताजे लेटराचे जे हांवें उल्लेख केलो, ना एक मिनिट, तें म्हजें चुकलें. हांव म्हजें चुकलें म्हूण सांगूंक उबो रावलो. कितें चुकलें? तें लेटर मनोहर पर्रीकाराक नाशिल्लें, तें लेटर ह्याच मुखेलमंत्र्याक आशिल्लें. लेटर आशिल्लें 21 आनी एक हांव मागूंक सोदतां, तो तेन्नाय बर्थडेचेर ताणें रिफरन्स केला हे लेटरान की तो बर्थडेक आयिल्लो आनी ताणें पयली फेज पळयली आनी सेकंड फेज ताणें दिवची म्हणून. आतां फाल्यां बर्थडे आहा, आतां फाल्यां तो सांगता मिथेन गॅस हें तें सगळें बरें आहा. एक सिनियर मेंबराक म्हजी एडवायस, अशें इलेक्शनाच्यान तुज्यान लिंक करूं जायना खंयचोच डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट. स्पीकर सर, इलेक्शन इट वील बेनिफीट मी इन द नेक्स्ट इलेक्शन. यू बाय ओवरसायट कंप्लीट करपाक जालें. स्पीकर सर, आय एम जस्ट ऑब्जर्व. हांव ताच्या आतां प्रोजेक्टाचेर कांयच उलयना. हांव उलयना प्रोजेक्टाचेर 1 रुपयाचे 25 लाख जाले ते बी हांव कांयच वयर काडना. कंप्लीट करात. स्पीकर सर, ताजो बर्थडे फाल्यां आहा, हांव बर्थडेक तो हांगाच करता. त्या बर्थडेचेर म्हाका ताजेर हें हाडूंक नाका, कितें ते पेसांव हाडपाक नाका. पुणून अशी लेटरां बरोवची न्ही म्हणून तूं मातशें एडवायस कर. तूं आनी सायन कितें मारता थंय एप्रूव्ड म्हणून, पुट इट इन द नेक्स्ट GSIDC मिटींग म्हणून. स्पीकर सर, तेका इतलें दुखता इलेक्शनाच्या कशें दुखलें रे? हांव नको आनी तो बसून घेत. स्पीकर सर, म्हाका कंप्लीट करा तुमी. म्हाका एकूच ल्हान प्रश्न विचारपा जाय. तो जे कॉन्स्टिट्युन्सीन काम करपा सोदता, हांगा इतले आवाज केलो म्हणटच मागीर हे सायडीन आहा ते थोडे तरी आयकता न्हू आनी आपलें काम वेवस्थीत करून घेता. पयर ते तो गेलो आनी एका आपयलो आमचे मान्य नितीन गडकरी, ते इलेक्शन रिलेटेड न्हू, ताका इलेक्ट्रोल बेनिफीट मेळपा ना, इलेक्शन जिखपा जाय म्हूण करना. तो कित्याक उलयता तो? हांवें तरी ओपनली बरयलें, लिखीत बरयलें. सो वॉट इज रॉंग? यू आर मेकिंग वॉट इज रॉंग इन दॅट? मुखेलमंत्री मातशें एडवायस कर. बसून घेयात. चला कंप्लीट करा सर. आयज सूचना 45 जाली. फाल्यां बर्थडे तुजो, मातसो तूं फाल्यां तो प्रोजेक्ट पळय वचोन. अरे प्रोजेक्टाक कांयच ओपोज करना, बरोव नाका म्हणटा. फाल्यां 20 कर बर्थडे मान्य मंत्री कंप्लीट करा तुम्ही. स्पीकर सर, आता तुझा बर्थडे बेगीन करा म्हणे. स्पीकर सर, आता कमिंग टू पंचायती राज, आमी पंचायती राजान खुबसो बदल हाडलेलो आसा. बदल म्हणल्यार एक व्हडली चेंज जे हांव सदांच सांगता, टेक्निकल सेल, फास्ट क्लियरन्स सगळें जाता म्हणून इतली फास्ट सगळी कडेन कामां जाता. आतां सगळे उलयता तांकां मातशे चड फंड्स जाय. इनफॅक्ट आमकांय चड फंड्स जाय. जे एलोकेशन आसा तेजेर जायना. गार्बेज ट्रिटमेंट तरी आमी सारके मॅनेज करतले. प्रत्येक ते गरीब पंचायती पयशे जाय पडटा. 9 lakhs आमी सांगिल्लें इन एंड अरावंड द एअरपोर्ट, 7 lakhs बाजार बीन जाता थिंगा, 5 लाख सगळ्यांक दिता म्हूण सांगिल्लें. आमी फर्स्ट इन्स्टॉलमेंट दिवन तांकां पयशेच दिवना, कित्याक तेन्ना कोवीड पिरियड येयलो
आतां स्लोली म्हाले मायनींग स्टार्ट जालें बाकी स्टार्ट जालें आमकां चड फंड्स मेळटले पंचायतीकूय चड मेळटले वेवस्थीतपणे सगळे आपली गार्बेजी सारके मॅनेज करतले दुसरें लेवल ऑफ पे खूब जाणांनी तें वयर काडलें सेक्रेटरी हँडल्स ऑल कॉम्प्लिकेटेड मॅटर्स इन द पंचायत A to Z कितेंय जाल्यार डिजास्टर मॅनेजमेंट नॉर्मल फंक्शनींग ऑफ द पंचायत इन्स्पेक्शन सेक्रेटरी करता LDC स्केल आहा तेन्ना तेंचें क्वॉलिफिकेशन 12th स्टँडर्ड आशिल्लें 12th स्टँडर्ड आसले कारणान तेंचे दे ओवरलूक द फॅक्ट दॅट ग्रॅज्युएट जेन्ना RR चेंज करता तेणी ते ऑल्सो पे स्केल लेवल 5 वाडपाची 3चेर उरले सो हें करपा जाय दिस इज अ व्हेरी जेन्युइन थिंग आय जस्ट requested Honorable Chief Minister and also the Finance Secretary, I was talking to him, please put up that file. बाकीच्यांचेंय करपा जाय हांव मान्यता हांव समजता वेदर इट इज तलाटी म्हण नाका बाकी ते कोण ग्रामसेवक ते आपले कर म्हणटा EVOP म्हणटा तेंचेय करया पूण हेंचे पयले करा दिस वॉज इनजस्टीस डन टू देम दॅट इज माय ओनली रिक्वेस्ट एंड इट वील बी डन वीच यू हॅव रेज दुसरें तेणी काडलें 7th पे कमिशनाचें 7th पे कमिशन लागू करपाक सरकाराची इच्छा आसा बट लुकिंग एट द फायनान्शियल कंडिशन वी वील टेक अ डिसिजन आय थिंक दीस आर द मेन पॉयंट्स वीच दे मेड एज फार एज पंचायत्स आर कन्सर्न बसून घ्यात नो ना ना ती कंप्लीट करू दे कंप्लीट जाऊ दी नाही प्रत्येकान प्रत्येक सभासदान जर क्रॉस केले जर जायत न्ही आम्ही फाल्यां पावतले ना ना हांव अलाव करचोच ना मंत्री तुम्ही कंप्लीट करा तुमचे स्पीकर सर तशें म्हणना की प्रत्येकाची क्रॉस करपाक लागले स्पीकर सर as far as GIA funds are concerned we are streamlining the whole thing so that in a time bound manner it will go directly to the panchayat we are trying to streamline it as much as possible तेणे काळजी करपाची गरज ना समजलो न्हू तोय मंत्री आशिल्लो टावन प्लॅनिंगान तेणे बरें स्ट्रीमलायन केल्लें सगळे गोंयकारांक खबर आहा स्पीकर सर इंडस्ट्री राव बोस तूं आनास आता बोस बसून फाल्यां वतले ताजें उत्तर मेळ्ळें तुका GI तोंड घेवपाक कोणा भिवना बिकॉज जर GI फंडाचेर टॅक्स घेता हें दिलें न्ही तो टॅक्स घेवं नाका म्हणटा फुडलें सांगलें वयर काडू बसून घ्या वयर काडू बरें दिसतलें तुका वयर काडू मुगडे 100 रस्तो आसा कितें सांगता चल काड पळया उलया चल स्पीकर सर उलया मेक इट पर्सनल वयर काड बसून घ्या मेकिंग इट पर्सनल विदाउट एनी सबस्टन्स कितें उलयता कितें उलयता तूं आन्सर कर आनी मुख्यमंत्री मंत्री तुम्ही आन्सर करा स्पीकर सर द अदर डिमांड इज ऑन इंडस्ट्रीज ट्रेड एंड कॉमर्स म्हाका चडशे प्रश्न येयला ते म्हणजे इंडस्ट्रीज येता लोकल्सांक एम्प्लॉयमेंट दिना हांव एक सांगपाक सोदतां हांगा पयलीं सद्या इंडस्ट्री कोणूच येयनासले न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी केला तेन्नासून इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डा तर्फे जे मान्य मुखेलमंत्री जे चेअरमॅन आसा आनी हांव थिंगा वायस आसा थिंगासून हांव सांगपाक सोदतां बऱ्यांतले बरे प्रपोजल येता पूण आमी तेच प्रपोजल ओके करता वीच वील जनरेट एम्प्लॉयमेंट एंड पर्टिक्युलरली लोकल यूथ हेजेर लास्ट टायम कॉलिंग एटेन्शन गायलें म्हणून इंडस्ट्रीचेर सगळेच आन्सर केले म्हण तरी आसतना हांव इतलें सांगपाक सोदतां म्हाजो आंकडो ते दिसा हांवें सांगला तो आय स्टँड बाय इट प्रोजेक्टेड out of those projects which IPB till date 2023 okay केला ते projected it shows about 45,000 employment only 14 project implement झाला बाकीचे सगळे work in progress maybe there are few which have not even started the work पण more than 10,000 employment generate झाला आमी तोय आंकडो पयलो गोंयकारांक मातशें पूण घेयना कोणाकूच घेयना म्हणटा म्हूण आमी आंकडो जो पयलो तो 45% गोवन्स आसले I said we will devise a mechanism, evolve ways wherein they feel happy to take more locals. म्हणजे at least 60% local आसपा जाय 40% दुसरे आसले जाता. So this is going to be our policy. दुसरी पॉलिसी हे वर्सा जी आमी हाडला 2023 warehousing, logistics and warehousing policy where it is being considered as an industry because I personally believe and we are working, Honorable Chief Minister also is working very hard. With Mopa Airport coming up, with capacity increase in Dabolim, forget about closure, capacity increase in Dabolim, more 4 aero bridges are being added,
tomorrow morning also I am inaugurating or launching underground cabling right from the substation to Dabolim Airport, where they are spending 20 crores or more than that. What it shows that that airport is going to stay. So as against this, amchi logistics and warehousing policy where trading can take place from Goa, as rightly pointed out by Honorable Member amcho Murmungaon MLA Sankalp, he pointed out that Murmungaon port lagi asa. We want to increase the logistics in Goa. That industry has to be built up, and the day will not be far, Speaker sir, where locals will be happy doing this job. What is happening in Dubai, in Singapore? They are just logistic hubs. Everything is being traded from there. Or the production always जायना. It is गोंयान तरी खूब industry किते किते बरे produce करता. So एकदा ही policy launch केली, आमचे local youthांक कामा मेळटली. लातम पार्शे आमचे मान्य डॉक्टर शेट्येन मांडले. तेकाय खबर आसा तिंगा हांव कितले इंटरेस्ट घेता ते. आमी जाता तितले बेगीन ती इंडस्ट्री आमी बऱ्यांतली बरी करतली. Verna, make it the most ideal industrial estate. Yes, for the first time, we are plus in IDC, which will develop roads, other infrastructure, firefighting equipment, water pipes, putting up a transformer center, which is happening at Verna. Why we are able to do it? For the first time, we are 70 crore plus. Speaker sir, एक time आमी minus 450 crore असले. हे हिंगा बारीक बारीक गोष्टींचेर उलयतात ते कोणूच उलोवना. ते कशे 450 कित्याक लॉस केले, कशें केलें, कोणें केलें ते कोणूच उलयना. व्हडले म्हणजे स्कॅम आहा तिंगा स्कॅम म्हणप ना, स्कॅम ना तिंगा स्कॅम म्हणप, ती संवय अशी जाला. सो तें उलोवना. पूण टुडे आय एम हॅपी टू इन्फॉर्म दीस ऑगस्ट हाऊस वी आर plus 70 crore. We will redeploy that money to make Verna Industrial Estate one of the best modern industrial estate, as well as Latam Parshe in the north, and also improve the infrastructure in entire Goa. So we have more eco-friendly industry coming to Goa. We have more people coming to invest in Goa. Ata Kunkolim Industrial Estate, मान्य आमचे leader of opposition सदांच मांडटा ते point. म्हाकाय खबर आसा, जशें हांवें ताका सांगलां, डिजिटल सर्वे, ड्रोन सर्वे चालू आसा. 80% work complete जाला. हांवें ताका सांगलां. When we have all the data, then I will certainly take him in confidence. What is it, what action we can take, how we can proceed as a government in a functional democracy, taking their opinion also. We will evolve ways to see that everything is streamlined. It is in the process, work in progress. Don't expect everything to happen overnight. It will not happen that way, Speaker sir. So we will do what is necessary. Those dues that are due from the IDC to the Kunkolim Municipal Council in crores of rupees from 2017 it is pending. Speaker sir, morally, Speaker sir, there is in fact a calling attention by Honorable Alex Siqueira, similar dues which are due to be given to the panchayats. Actually, आमी जेन्ना notify केल्ले, आमी तेन्ना सांगिल्लें 5 वर्सां तकून जे dues येता, we used to call it house tax. Even today it is called house tax. We will give it back to the panchayat. IDC कडेन कांय पयशे नासले, आतां थोडे आहा. आतां इल्ले करून we will try to clear those dues. Number one. Number two, henceforth it was only for 5 years, so it will be only for those 5 years, not continuously. Otherwise you will be bleeding IDC and giving money to the panchayats or the municipalities. I am minister for both, so I have to balance both the things, see that even IDC is healthy and see that panchayats get what they actually had deserved. Octroyचोय point इंगा तेणी मांडलो, petrol pump आसा आमकां काय income मेळना. Octroy got subsumed in GST, so question of getting from Octroy as of now does not arise because that got subsumed in GST. Everybody knows the facts, Speaker sir. दुसरे तेणी सांगले ते सेसाचे. As I said, that matter is in, what is due from Vedanta, they pointed out. Several companies are there, more than 350 crores. Matter is in court. It will be my endeavor to see that I get that money so that it can be used by us. We badly need that money. I said that there is nothing that is stopping you from getting it. There is no stay. It is pending for so long. You kindly look into it. Then you can get it. Then you kindly look into that aspect. Speaker sir, therefore I said I will get the whole issue re-examined since it has been brought in this August House. That's why I call it August House.
So therefore, you all also should realize and give enough importance whatever issues are raised here. Not every time go in the well of the house and make it like a different place altogether. Issues are there to be discussed, resolved and taken forward. So that is what I want, Speaker, sir. Yes. एक स्पेसिफीक केस सांगिल्ली 17 IDCच्या एम्प्लॉयनी सोयऱ्यां खातीर जमीन घेतल्यो तांचेर चार्जशीट जाली आनी सडनली IDCन तोमी नवेच केलें बदल जालो हें मन बदललें आतां हांव ताका एक सांगूंक सोदतां मंत्र्याक एक अशीच केस नोयडा जाल्या नीरा यादव वर्सीस CBI ती जी MD आशिल्ली ती 3 वर्सां जेलान पडली सुप्रीम कोर्टाची सिमिलर हें अलॉटमेंट ऑफ प्लॉट्स स्पीकर सर रिलेटिवांक दिलें आनी चलयेक दिल्लें हांगा सोयऱ्यांक दिला आनी बदलना तो नाजाल्यार हो पडटलो त्रासान हो आतां जायला हाका कांय खबर ना पळय तें पळयता ही अशीच सुप्रीम कोर्टाची मॅटर आहा आनी दीस इज अ सिरियस मॅटर ही हॅज टू टेक नोट एंड क्लॅरिफाय वॉट इज स्टँड ऑन दीस चार्जशीट जाल्ली आतां कशें बदललें मदींच कितें जालें स्पीकर सर हांवें ही आख्खी फायल वाचलाय बीन दोनदा एडवोकेट